जमिल्ल्या सगळ्यांक म्हजो माये मोगाचो नमस्कार आनी काळजा बरी येवकार. म्हाका हांगा सगळेच कोंकणी मोगी दिसतात, जे कोंकणी भाशेच्या मोगान आनी साहित्याच्या मोगान हांगा एकठांय आयल्यात. आज हांगा अखिल भारतीय कोंकणी चारोळी साहित्य परिशद मंगळूर आनी उक्ते मळब संस्था तशेंच कला आनी संस्कृती संचालनालय पणजे हांच्या जोड पालवान कला आनी संस्कृती संचालनाच्याच म्हणजे त्याच खात्याच्याच सभाघरांत हे तिसरे चारोळी संमेलन संपन्न जाता. हाचो आमकां मना कायद्यांतल्यान आनंद जाला. सर्गेस्त मनोहरराय सरदेसाय हांच्या जन्मशताब्दी निमतान अंदू वर्सा अशी कितलीशीच संमेलनां गोंयभर चलतात. तेन्ना हे चारोळी संमेलन आमी तांच्या यादीक समर्पित करतात. हे चारोळी संमेलन संपन्न करपा खातीर मंगळूर, कारवार, कोची बी साकून कोंकणी मोगी म्हणजे अखिल भारतीय परिशदेच्या निमतान भारतांतले वेगळ्या वेगळ्या वाठारांतले लोक हांगा जमल्यात आनी तांचो आमकां हांगा अभिमान आसा. आयच्या कार्यावळीची सुरवात आमी दिवली पेटोवन करूया. काळखांतल्यान उजवाडा कडेन आनी अज्ञानांतल्यान ज्ञाना कडेन वचपाची ही वाट आमी परजळीत करूया. त्या खातीर आयच्या कार्यावळीचे मुखेल सोयरे बा प्रकाश पर्येकार, कला आनी संस्कृती खात्याचे निर्देशक डायरेक्टर बाब सगूण वेळीप, अखिल भारतीय कोंकणी चारोळी साहित्य परिशदेचे अध्यक्ष बाब रेमंड दिकुन्ना ताकोडे, साहित्यिक, उद्योजक आनी समाजसेवक बाब गुरदास नाटेकर, उक्ते मळब संस्थेचे बाब विवेक पिसुर्लेकर, तशेंच वेगवेगळ्या संस्थांचे अध्यक्ष आमचे गौरीश बाब वेर्णेकार हांकां दिवली परजळीत करपाक हांव बाब निर्भा खांडेकार हांकां सगळ्यांक घेवन येवपाक विनंती करता. देवा गणपती बाप्पा आमच्या उल्याक पाव, आमच्या सगळ्या वांगडा सदांच तूं राव, सदांच तूं राव. असतो मा सद्गमय तमसो मा ज्योतिर्गमय मृत्योर्मा अमृतं गमय. मातसो सायड देव बरें करूं.
सगळ्यांनी माचयेर आपलो आपलो जागो घेवचो. उतरांनी येवकार जाल्लोच आसा सगळ्यांचो. आता मानेस्तांक फुलां दिवन येवकार पुराय करूया. हांव मागता बाब नामदेव सुर्लीकार हांचे कडेन की तांणी आमच्या मानेस्तांक फुलां भेटोवची. ही फुलां आमच्या मोगाचें प्रतीक आसा. हनुमानान राम सीतेचो मोग उक्तो केलो काळीज आडवें चिरून. हनुमानान राम सीतेचो मोग उक्तो केलो काळीज आडवें चिरून. नामदेवान मानेस्तांक मोग दाखयलो गुलाबाचें सुंदर फूल दिवन. नामदेवान मानेस्तांक मोग दाखयलो गुलाबाचें सुंदर फूल दिवन. देव बरें करूं नामदेव बाब. आणि अपर्णाबाई आणि नामदेव बाब देव बरें करूं. देव बरें करूं. परत एकदा निमाणचें देव बरें करूं म्हणटा. आता हांव उक्ते मळब हे संस्थेचे अध्यक्ष भौमानेस्त बाब विवेक पिसुर्लेकार हांणी आपले प्रास्ताविक करचे अशी विनंती करता. माचयेवयले मानेस्त प्रोफेसर प्रकाश पर्येकार, दोतोर प्रकाश पर्येकार, डायरेक्टर ऑफ आर्ट एंड कल्चर कला आणि संस्कृती संचालनालय, जांच्या खरेच आदारान आमी आज ही कार्यावळ इतल्या सगळी सभाघरान करून हाडटात ते आमचे मानादीक सगळे माचयेवयले दिलबाग बाब साहित्य अकादमी अवॉर्ड विनर दिलबाग बाब खाणेकार, गौरीश आणि मंगळूरचे ताकोडे, तसेच आमचे सदांच मोग दाखोवपी आमचे नाट्यकार गुरदास नाटेकार बाब हांचे हांव मना बसून हांगासर स्वागत करता. तशेंच तुमी सगळी जी मँगलोर, कोची, कारवार आनी खंयच्यान खंयच्या ह्या वाठारान हांगा आयल्या एक चारोळी संमेलन तिसरे जे अखिल भारतीय साहित्य कोंकणी चारोळी साहित्य परिशदेचे एक भोव म्हणजे मानादीक फूल जे ते तिसरी कळी फुलता तांची आज हांगासर ताचें फूल जातलें. त्या फुलाक तुम्ही सुगंध घेवपाक तुम्ही सगळे आयले आपआपल्यो कविता चारोळी घेवन. त्या खातीर तुमचे सगळ्यांचे हांव मना पासून स्वागत करता. म्हाका चड वेळ घेवपाचो ना कारण हांगासर जायते जाण आसात. तुमी आसा तुमकां उमळशीक लागले आसतली तुमच्यो चारोळ्यो सादर करपाच्यो. म्हणटकच तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणून आनी उनुनीत येवकार दिवन म्हजी ही दोन उतरां हांव हांगा चुकयता. देव बरें करूं विवेक बाब. प्रकृती बरी नासतनाय तुम्ही हांगा आयले आणि आमच्या फाटल्यान खांबो कशे रावले ह्या खातीर तुमचे चड आनी चड देव बरें करूं. बाब रेमंड डिकुन्ना एक तरी चारोळी दिसाक बरयतातच सगळ्यांक तुमकां खबर आसतलें. तांणी तो नेमच केला. फाटल्या दिसांनी 1000 चारोळ्यो हो कार्यक्रम मंगळुरांत जाल्लो. आमच्या सगळ्यांच्या मनान आशिल्लें पूण दुसरो कार्यक्रम आशिल्ल्या कारणान सगळीं जाणां वचूंक पावलीं ना. थोडीं जाणां गेलीं. तर हांव आपयतां अखिल भारतीय कोंकणी चारोळी साहित्य परिशदेचे अध्यक्ष भौमानेस्त बाब रेमंड डिकुन्ना तुमी आपले विचार परगटावचे. देव बरें करूं बाई. म्हाका खूब धदोसकाय आसा. सर्गेस मनोहरराय सरदेश हांच्या शताब्दी वर्सा आमी चारोळीचे 33वे संमेलन उक्ते मळब हांगासर आमी आशा करता. चारोळी पूण ताणें बरोवना बट चारोळी म्हूण कितें प्रकार आसा
मनोहरराय सरदेसान केलो. कोंकणीत बेस्ट प्रयोग आणि बेस्ट सावळी कितें आसात मनोहरराय सरदेसान बरयले. आणि ताचे ते साहित्य वाचल्या नंतर ताचे कितें कितें आसा तें तिकडी वाचल्यानंतर हांवें सारोळी मंगळुरान सारोळी 4 वळी म्हळ्यार सारोळी जाता त्या देखून तशें बरोवप आराम केलो. आणि आज गरूर कशें आयले तिसरें संमेलन ताच्या ह्या शताब्दी वर्सांत आमी गोवान आचरण करचें पडलें. आणि हे बाग हे ददोसकाय म्हाका आसा तुमकां समजता. आणि स्पेशल आमच्या उक्ते मळब सर सदस्यांक आणि अनागाबाई आणि ताच्या तुमच्या समेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आणि हे हांगासर आचरण करूंक आणि हांगा हे राष्ट्रीय संमेलन करूंक अवकाश दिल्याक तुमकां काळजा मनान दिवस. आमच्या ह्या सगळ्या कार्यात आमकां हात पाय तकलो आणि कूड दिल्ले आसात आमचे विवेक पिसुर्लेकर. तांणी आदल्या दुसऱ्या संमेलनात वेदीक आयले आणि म्हळें मुखले संमेलन आमी करता. मागीर त्याच्या सगळ्यांक तांणी कन्विन्स केले आणि हे आसा करून भोव ददोसकायेन एक हात दिलो. आज ते आमच्या मध्ये हांगासर तांचो हांसो दिसता म्हाका सक्सेस जाले म्हणलो हांसो दिसता. आणि तांकां आमी एक अखिल भारतीय चारोळी साहित्य परिशदेंतून संदेशान आमचो एक कन्वीनर तो तांणी येवचे शॉल ट्रस्टी कडेन आसा तांणी घेवन येवचे. आणि आमी आमचो सांगत्य आसा बळवंत आमचो कुटुंब सदस्य नांव सांगचे नाका न्ही गौरीश पा. आणि येवचे नाका तो तुमचा कुटुंबाचो आणि आमचोय कुटुंबाचो. ती म्हाका पळयता ताची दिसत म्हाका पळयता कुटुंबाचो कसो जाता आमचे. आमी विवेक पिसुर्लेकराक एक शॉल घालूंक मन करतात. आणि या आमचो पिलर म्हळ्यार हांवें आमचो कुटुंब सदस्य अखिल भारतीय चारोळी साहित्य परिशदेचो आमचे पयलो सन्मान घेतलेलो गौरीश वर्णेकर. आमी वर्साक 2 जाणांक सन्मान करतात सारोळीचो. आणि पयलो सन्मान आमी RS भास्कर केरळ एक आणि गौरीश वर्णेकराक केलो आसा. आणि आज गौरीश आमच्या सारोळींत इतलो सांगत दिता त्याचे सांगत पण नासता आमकां बारीक कश्ट जाता. पुराय ऑर्गनायज करता. आमच्या फाटी एक हॉड कमोसर होता त्या देखून आमकां आमी ताकाय एक शॉल वाडला. तो 1000 चारोळी येवंक पावना. ताका लेखक संघाचे कार्यक्रम आशिल्ले त्या देखून तो येवंक पावना. ताका हॉट शॉल हाडला ताणें घेवचो. आमच्या मध्ये आनंदाबाई आसा 1000 चारोळी या संदेश आणि एक शॉल आसता. आमच्या आनंदाबाई आसा ती कारणांतर 1000 चारोळी मंगळूर प्रोग्रामाक येवच्याक जावना. म्हाका उर्गा आसा त्या खातीर आमी प्रिंट केल्लो त्या कार्यक्रमाचो शॉल आशिल्लो. तिच्या खातीर आमी विशेष हाडून आयल्यात. तिने घेवचो संदेश घेवचो. सर ओके
आणि तुम्ही सकट आसात. तुमच्या तोंडार एक हांसो आसा. सारोळी म्हळ्यार एक हांसो, एक पंच, जस्ट पंच. पहिले 2 लाईन, फर्स्ट 2 लाईन म्हटला, ताका जॉईन जावच्या 3rd लाईन आणि कडेक एक हांसो. अरे अशें तें अशें जाता म्हणून एक जस्ट पंच. अँड दॅट काउंट्स फॉर मिलियन थिंग्स. आणि सारोळी तशी म्हणून मनोहरराय सरदेसाच्या तिकलीन हांवें वाचिल्लें आसा. आणि ते कंटिन्यू करून, ते प्रेरण कंटिन्यू करून हांवें एक घेतलें आसा. बरयता 2000 चारोळी जाल्यो. देखून आमी कितें केलें, मंगळुरा 1000 चारोळी म्हणून एक कार्यक्रम दवरले आणि 1000 चारोळीचे फोटोज आमी ओटो गेले आणि ते गेले, पोस्टर्स केले, गुगलांत खंय गेले आनी सारोळी म्हळ्यार आमचे पोस्टर्स येतात. तुम्ही तसे पोस्टर करा, कॅनवांत पोस्टर करा, तुम्ही गुड मॉर्निंग करा आणि ते सारोळी बरया. ते एक फेस्ट जावं, स्पॉट फेस्ट जावं. आणि सारोळी म्हळ्यार एक संवसारांत ह्या 20th सेंच्युरींत एक सारोळीचे फेस्त जाले. कितें फेस्त? सारोळीचे फेस्त जाले म्हणून जावं. आणि गुगल, युट्यूब रिमाइंड्स यू एव्हरी इयर. तुम्ही एक सारोळी अपलोड केले नाही जाल्यार 1 वर्सा फुडें हांगा आसा म्हणटा ते. सो लेट इट बी कंटिन्यू. साबन तुम्ही समेस्त येयल्यात परत देव बरें म्हणून विवेक पिसोलेकाराच्या दैराक आणि गौरीचो चलो एक इश्ट म्हाका ह्या सारोळीन दिल्ल्या खातीर देव बरें करूं म्हणून तुमकां समेस्त देव बरें करता. रेमंड बाब, तुमच्या शाली खातीर, तुमच्या मोगा खातीर तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं. दोनूय अध्यक्षांचे, दोनूय संस्थांच्या अध्यक्षांचे भाशण जाल्लें आसा, प्रस्तावीत जाल्लें आसा. आतां आमी हांगा जे जमल्यात, सगळे एकठांयल्यात, ते कला आनी संस्कृती संचालनालयाचे सभाघर आसा. त्या सभाघराचो आमकां डायरेक्टर बाब सगून वेळीत एक 4 उतरांनी गिरेस्त करतलो. तर तांचे लागीं मागता तांणी 4 उतरां हांगा येवन सांगची. सगळ्यांक नमस्कार. अ व्हेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू. अखिल भारतीय चारोळी साहित्य परिषद मंगळूर आणि उक्ते मळब गोंय हांच्या जोड पालवान आमी हांगा घडून हाडिल्ल्या अखिल भारतीय 3रे साहित्य संमेलन भौमानिस्त बाब सरदेसाय हांच्या जन्मशताब्दी निमित्तान आमी हांगा हजर आसात. ह्या कार्यक्रमाक आमच्या मदीं हजर आसात बाबाध्यक्ष चे स्थान बुजयताना डॉक्टर प्रकाश पर्येकर, त्याचबरोबर ह्या दोन्ही संस्थेचे अध्यक्ष, त्याचे वांगडी, त्याचबरोबर नाव येता दीस म्हणटा वेर्णेकर बाब, त्याचबरोबर हेर वांगडी नाटेकर बाब. नाव कशें येयलें तर आमी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की रस्त्याच्या सायडीन जे होर्डिंग्स आसा सो ते आमकां ब्लॉक करतात आयच्या ट्रॅफिक वयता आसतना. सो आनी ह्या काम आमी पयलीं करताले. सो कितल्याशा वर्सां पयलीं साकून हे काम आमी करताले की बाबा हो होर्डिंग असो आसा सो हेका काडपाक जाय. सो ही याद जाली म्हाका सराक पळयतकीर. सो हे आमचे नाटेकर बाब. त्याच बरोबर हांगा सगळे जमिल्ले कोंकणी चारोळी परिशद
चारोळी लेखक, सगळे भावांनो आणि भयणांनो, आम्ही कार्य करतात ते लोकांक दाखोवपाक आणि कार्यांतल्यान हर एक मनशाक ची वळख जावपाक जाय. म्हणून म्हाका दिसता आयज हांव ह्या परिशदेन घडोवन हाडलेले ह्या उद्घाटन सोहळ्याक हांवें माझे जे कार्य कितें आसा ते हांव दिवपाक पावलो ना आनी हांवें दिलेय ना. आनी हे दिले ना म्हणून आयज हांगा हांव उबो रावन तुमकां कितें तरी सांगपाक शकतलो. हांव जे कितें करता ते तुमी पळोवन मनशाक वळखोवपाक जाय अशी माझी म्हणणी आसा. सो आनीक जे कोण आमच्या सहवासात येयल्यात सो तेंच्यांनी म्हाका दिसता माझ्या कार्याची फळां पळयलेली आसा. आमी 100वी शताब्दी महोत्सव मनयता आसतना खरेंच उक्ते मळब ही संस्था कितले कार्य उक्ते करता, आमची मनां कितली उक्ती करतात. आणि हे मनां उक्ती करता आसतना चारोळी हो शब्द आमी एकटेन करतात आणि हे चारोळींतल्यान आमी कितें तरी शिकतात. आणि मंगळूर साकून येयल्ले अखिल भारतीय साहित्य परिशदेचे अध्यक्ष त्यांनी तुमची सगळ्यांची मनां उक्ती केल्ली आसा. आणि हितूंतल्यान आपलो हॅपीनेस इंडेक्स कसो वाडोवपाचो. आमी आयज जरी हांगा आसा आनी घरा कडेन कितेंय प्रॉब्लेम आसा पूण तेणी आपले तुमच्या सगळ्याच्या चेहऱ्याचेर हास्य दाखयल्ले आसा. म्हणजेच आयज आमी हांगा पार्टिसिपेट जाता आसतना 100% पार्टिसिपेशन जाता आणि ह्या पार्टिसिपेशनांतल्यान आमी कितें तरी शिकून वयतली अशी हांव तुमच्या सगळ्यां कडल्यान अपेक्षा दवरता. आणि हो चारोळी हो एक विषय आसा सो तो तितलो सहज आणि सोपो न्हू. तर ह्या शब्दाक आमी जेन्ना खंयचीय चारोळी बरयतात, कविता बरयतात, पयलो शब्द खंयचो येवपाक जाय आणि लास्ट शब्द खंयचो येवपाक जाय, सिरियल नंबर 1 खंयच्या एका दिवपाक जाय, प्रायोरिटी खंयच्या दिवपाक जाय. सो हेजे आमकां ज्ञान आसचे पडटा. सो आनी ह्या ज्ञानांतल्यान आमी ह्यो चारोळी म्हणटा त्यो बरोवपाक शकतले. कविता ही हितूंतल्यानच जाता. आणि आमी हे चारोळी आमकां विचार करपाक शिकयतात. बाब जॉन आगियार आसा सो होय आमकां अशेंच विचार करपाक शिकयता जेणे करून त्याच्या विचारांतल्यान आणि त्याच्या सहकार्यान जे ते कार्य करतात सो ते खरेंच कौतुकास्पद आसा. सो ते म्हाका ह्या उक्ते मळबाचे अध्यक्षाक घेवन येयल्ले आणि तितूंतल्यान आयज हे सफल जाले अशें दिसता म्हाका हांगा घडोवपाचो प्रोग्राम. सरकारान ही वास्तू दिल्ली आसा ही सगळी तुम्ही कशी उपयोगाक हाडपाची. सेन्स ऑफ बिलॉंगिंगनेस हांगा जी आसा ती आमी आपली पर्यंत कशी मानून घेवपाक शकता, आपली पर्यंत कशी तेजी देखणाय करपाक शकता हेय आमी सगळ्यांनी दवरप. आणि समाजा खातीर लोकां खातीर जे आयचे कितें ज्ञान आसा सो ते फुडें व्हरप आणि लोकांक एक शिस्त दाखोवप हेय आमकां बाब जॉन आगियारान आपले सिव्हिल सर्व्हिस एज वेल एज सोशल सर्व्हिस हितूंतल्यानय दाखयल्ले आसा. कित्याक फाटली आमी अशीच एक फ्लॅग रॅली तेंच्यांनी काडलेली. म्हणजेच आमची जी बरी कितें मेसेज आसा सो ती पावोवपाचे ते प्रयत्न करतात. सो त्याच बरोबर म्हाका तितली इन्फॉर्मेशन ना पूण उक्ते मळपाच्या आदारान आमी जे कितें आसा सो ते आमी सगळे सफल करपाचे, सक्सेसफुल करपाचे हे आमी ह्या दिसाच्या निमित्तान एक ध्येय दवरया. आणि तरणाटी पिळगी जी भुरगीं आसात सो तांकां भुरग्यांक आमी एक बरो धडो दिवन जे फुडले पिलर्स आसात जी फुडले सोसायटी आमची आसा सिटीजन्स आसात हे सिटीजन्स
आपले परेन कशे आनंदीत रावतले आणि प्रॉब्लेम सॉल्विंग सोल्युशन्स स्वतः तयार करतले, जेणे करून ह्या उक्ते मळबांतल्यान आमी तरणाट्यांक ज्ञान दिवपाक शकतले आणि जे कितें आसा खंयचोय प्रसंगाक आमी तोंड दिवपाक शकतले अशी हांव ह्या दिसाक अपेक्षा दवरता. म्हाका हांगा आपूण 2 उतरां उलोवपाक दिले आणि तुम्ही सगळ्यांनी शांतपणान आयकले, ह्या बद्दल हांव आयोजकाचे आभार मानता आणि म्हाजे हांगा शब्द आटोपतात घेता. घेतल्यात आमकां पुरायेन खबर आसा की हे सभाघर मेळपाक तुमचो शिवाचो वांटो आसा. तुम्हीच आमकां मदत केल्या आणि हांगा बाब जॉन आगियाराचे एक पैलू हांगा उगडे जातात. बाब जॉन आगियार तुमचें कौतुक जाल्लें आसा, देव बरें करूं. आतां फुडलें उलोवप करपाक चड न्हय, 1-2 मिनटांनी हांव बाब गुरुदास नाटेकाराक आपयतां. ते एक महान उद्योजक, साहित्यप्रेमी, कोंकणी मराठी बरयतात, नाट्य कलाकार, अष्टतासी कलाकार म्हणटात ते. तांचे लागीं 1-2 मिनटांचें भाशण मागता, कित्याक तांकां मागीर आमी समारोप सुवाळ्याक उलोवपाक परती सांगतलीं. गुड मॉर्निंग. अखिल भारतीय सारोळी साहित्य संमेलन जे भरले, हे 3रे अखिल गोमंतक भारतीय साहित्य संमेलन भरलेले चारोळीचे, त्याबद्दल पहिले हांव त्यांचे सगळ्यांचे कौतुक करता. आणि माझ्या पहिले ज्या स्पिकरांनी सगळ्यांनी बॅकग्राऊंड सांगलेलो आसा, पिसलेकारांनी सांगलेलो आसा, गौरीश्वर म्हणा गौरीश्वर येतलो तेणी पण सांगलेलो आसा. आणि म्हाका हांगा अशें सडनली चान्स दिलो की हांगासर ह्या उद्घाटनाच्या ह्या टायमाक भितर भाग घेवपा खातीर, त्या बद्दल हांव सगळ्यांचे हांव आभार मानता. आतां वेळीपान सांगलें की म्हाज्यान तेजे होर्डिंगा खातीर कॉन्टेक्ट आहा. बरोबर म्हाजे सगळे कडेन आसा. हांव सामाजीक क्षेत्रांत जवळ जवळ 170 संस्था म्हाज्या कडेन आसल्यो. हांव शिक्षण क्षेत्रांत आसा, ते तांकां खबर नासतलें. आनी सगळे राजकारणान आसा, हांव कॅन्डिडेट म्हणून आसलो, बँकेन आसलो, बँकेचो चेअरमॅन म्हणून काम केल्ल्या. म्हाजी आमचे कॉलेज आहा, BMC कॉलेज आहा, तेजो चेअरमॅन जाल्लो. अशा निरनिराळ्या क्षेत्रांत काम केल्लो आसा. जे आता अखिल भारतीय चारोळी साहित्य परिषद मंगूर आणि हांगा गोंयचे दुसरी त्यांची संस्था कोंकणी यांच्या संयुक्तपणे जी हे चारोळी संमेलन भरता, त्याबद्दल हांव म्हाजी शुभेच्छा दिता. कित्याक हांव सांजचो हांगा आसतलो ह्या समारंभान म्हाका हांगा आपयल्या बद्दल. आनी म्हाका साहित्या बद्दल या म्हाजी इंग्लिशीन आहा, कोंकणीन, मराठीन सगळे 4 भाशेन म्हाजी पुस्तकां पब्लीश जाल्ली आसा. हांव जरी सायन्स ग्रुपाचो आसलो आनी चारोळी म्हणजे इन शॉर्ट म्हाका जेन्ना तुमी धाडून दिले काल 4 वळींची कविता आसा म्हणून. आनी हांव कॉम्प्युटर सेक्शनान म्हाजी इन्स्टिट्यूट आसली. आमी कॉम्प्युटरान चडशे किंवा आतां आमी जेन्ना हे वापरतात आमी मोबायल फोन, त्या वेळार आमी शॉर्ट लँग्वेज शॉर्ट वापरतात. त्याच प्रमाणे आता हे कवितेन येयले चारोळी. आणि हे कवितेक आता सांगल्या प्रमाणे तो मिस्टर कुन्ना दिसाक एक तरी चारोळी बरयता. आणि हांगा सरदेसायांच्या जन्मशताब्दी बद्दल हे साहित्य संमेलन भरल्या बद्दल त्यांच्या सगळ्यांचे अभिनंदन करता. तुमचं जास्त वेळ न घेता, कारण हांव ह्या संस्थेक जरी हांव मेंबर नासलो तरी माझी सपोर्ट आसता. आणि केन्ना कितें हांगाक आपयता तेन्ना हांव हांगा हजर आसता. आनी म्हाका ही संदी दिल्या बद्दल हांव तेंचे संस्थेचे दोन्ही संस्थेचे वापरता. तुमचेय म्हाजे 2 शब्द आयकल्या बद्दल हांव तुमकां धन्यवाद देऊन म्हजे
दोनशे रुपये. देव बरें करूं सर. एका फोनाचेर ते हांगा आयले. अतिशय नम्रायेन नम्र स्वभावाचे वागणारे नम्रायेन वागणारे असे आमचे गुरुदासबाब नाटेकार एका फोनार हांगा आयले. काल फक्त तांकां हांवें इन्विटेशन धाडलां आनी तांणी सांगलें बाय भिवू नाका आपूण येता सकाळीं येता दनपारां येता. आज तांकां मदीं वचचें पडटलें कित्याक तांचे महानिवेद्य आसा गणपतीचो आनी गणपती तांच्या वाठारांतलो तांकां लागींच आसा. त्या खातीर ते थंय वचून परत येतले. सर तुमकां देव चड आनी चड बरें करूं. आतां आमचे वेगळ्या वेगळ्या संस्थांचे नांवां घेना वेगळ्या वेगळ्या संस्थांचे अध्यक्ष सचिव असे आमचे अष्टतासी कलाकार म्हणल्यार गौरीशबाब वेर्णेकार हांकां हांव एक 2 उतरां उलोवपाक आपयतां. सगळ्यांक नमस्कार. हांगा माचेर आशिल्ले सगळे मानेस्त पुरस्कारी मानकरी आणि वारकरी. हांव कित्याक म्हणटा हांगा वारकरी म्हाका खूब दिसले जे कोंकणी खातीर वावर करतात. रेमंड बाब हो एक असोच पुरस्कारी न्ही, तो वारकरी कोंकणी खातीर. आणि आयज आमी म्हाका दिसता ह्या इतल्या हॉलांतले जवळ जवळ जे मंगळूरच्यान कारवारच्यान केरळाच्यान जे आयलात ते त्याच्या सातत्या लागून त्याच्या त्या एका चारोळीच्या परिशदेंतल्यान जो पळय सकाळ फुडें एक स्पर्श करून वता आमकां. रेमंड बाबाची चारोळी कितली जाण वाचतात आणि कितली जाण तेजो अर्थ समजून घेतात ते हांव नकळो, पण एक सकाळ फुडें एक चारोळी येता आणि ती टच करून वता आणि ती इतली पॉवरफुल असता की ते लोक जे असतात जे हांगा म्हाका दिसतात. हांव त्या प्रसन्न मुद्राच्या मनशाक हांगा येवकार दिता कित्याक गोंयाक तेका खूब मान आसा आणि आमचे भितर तेका खूब आमकां आमचो सन्मान दिता आमी तेका. हो एक असो मनीस. हांव चड रेमंडाचेर उलयता कित्याक रेमंडाची वळख एक वेगळे पद्दतीन म्हाका सांगपाक जाय जे रेमंड केन्ना सांगपाना आनी बाकी कोणाक कांय खबर उरचें ना, मंगळूरकारांक खबर उरचें ना. एक संस्था टोटल डेड जाल्ली कर्नाटका कोंकणी भाशा मंडळ कर्नाटकाची. कसलेच सरकारी पालव ना कांय ना. कर्नाटका कोंकणी अकादमी विश्व कोंकणी केंद्र ही सामकी दिग्गज संस्था आणि अशा वेळाचेर त्या संस्थेक गेल्ली 3 वर्सां जीव हाडून तेजी 25 वर्सां सेलिब्रेशन का 50 रे 50 वर्सांची सेलिब्रेशन करून त्या संस्थेक ताणें एक बलाढ्य रूप हाडलें आणि त्या खातीर ताका सामको तोखणायेक पात्र आसा. ही एक गव्हर्नमेंट एफिलिएटेड संस्था आमगेल्या परिशदेची. आणीक असो हो वारकरी जेणे ह्या 3-4 वर्सां कोंकणीत म्हळ्यार न्ही तर सगळे कडेन वचून आपले मनीस जोडपाचें काम केलां. साहित्य कितले बरें कितले वायट, कोणाली पुरस्कारी कोणाली कमी दर्जाचे हे पळोवचे पेक्षा आमी सगळे एक आंदोलनां आसतात. कोंकणीच्या आंदोलनां आसतना आमी सगळे वारकर आमी आमचे पद्दतीन सगळे सेवा दितात आणि सेवा दित आसतना थोड्याक तेजी सिंहासनां मेळटा थोड्या मेळनात. हांव ती घेवन बसना, पूण हो एक असो मनीस तो केन्ना सिंहासनाची अपेक्षाच करना. तो काम करता. आता उदाहरण सुगुण गावडे सरान सांगलें की जॉनाचें एक्झाम्पल घेतलें. जॉन बाब तसोच आपले कार्य करत उरतो. केन्ना गाणी बरयता केन्ना गीत बरयता केन्ना गणपती पुजता गणपतीची आरती हेची म्हळ्यार सातत्यान काम करपी अशी थोडे लोक आसात जेतूंतलो आमचो हांव नांव घेना कित्या खातीर एकाक घेतल्या कितलीशीं नांवां आसात. आमचो पोएटिका चलोवपी आमचो नवीन आसा. सातत्यान पोएटिका चलयतात. म्हयन्याक गोंयच्यान लोकांक व्हरता थंय पोएटिका करता आणि तांकां मानधन हें तें दिवन सगळें हें करता. म्हटल्यार अशें करून सातत्यान काम करपी लोक आसात म्हूण कोंकणीचें कार्य बरे तरेन चलता अशें म्हाका दिसता. हे वारकरी लोक आसात म्हूण कोंकणी खरेंच मुखार सरता. आज चारोळी संमेलना बद्दल हांव इतलेंच सांगन की ह्या मनशान 3 वर्सां पयलीं एक चारोळी संमेलन केलें. 1 वर्सभर चारोळी हें चलयलें ग्रूप चलयलो आणि आफ्टर कोविड न्ही तें आफ्टर कोविड ताणें त्या 4 वर्सां ना 4 वर्स म्हळ्यार पयलीं वर्स चलयलें आणि संमेलन म्हूण घेतलें आणि त्या संमेलनाचो साक्षीदार हांव आसा. इतले लोक त्या संमेलनाक आयले
फक्त रेमंडाच्या उल्यान आणि त्याने त्या संमेलनांतल्यान 2 पुरस्कार दिवपाक सुरवात केले. आनीक म्हागे नशीब बरें आसा की म्हाका स्टेटी सोडून भायर खंयचो पुरस्कार मेळ्ळो जाल्यार तेजो मेळ्ळा. म्हणटकीर RS भास्कर सर आनी म्हाका पयलो मान मेळ्ळो. आनीक म्हाका बरें दिसलें तेंचो तो वातावरण पळयन. खरें पळोवपाक गेल्यार मंगळुरा आयोजन करप सामकें सोंपें, कित्याक वाठार तेजो, घराबो तेजो, लोक तेजे, आनी आमची तर सेवा तो इतले पद्दतीन करता की सगळी गजाल सामकी सुरळीत जाता. पूण गोंयांत आपले राज्य सोडून दुसरे राज्यां येवन गेल्ले खेपेक आमी तेजे कोंकणी लेखक संघान केलें. कोंकणी लेखक संघांचे बी बरें जालें, हांव म्हणना बरें जालें म्हणा, बाकी सगळे ऑडियन्स आसा हांगा. आनीक सगळो भार तेणें सांबाळ्ळो. थंय आमी राजय पवार, मागीर जॉयसी पळय हांगा आसा, तेजोय बी एक सन्मान केलो. आनी ह्या वर्साक तर तेणें विवेक पिसुर्लेकरान ऑडियन्सांतल्यान उबो रावल्यार फुडल्या वर्सा संमेलन म्हाका करपाक जाय म्हणटकीर तेणें सामकें नेटान तेन्ना म्हणलें. आनी तेणें बी हयकार दिलो की फुडल्या वर्साक आमी परत गोंयांकच करता. आनी गोंयांत केलें. ह्या वर्साक आमचो ज्येश्ठ लेखक आमचे उदय भांबऱ्याक तेणी ह्या खेपेचो सन्मान फावो केला. तशेंच आमच्या नवीन पेरेराकय हो सन्मान फावो केला. हांव तेंचे दोगांचे रेमंडा वतीन स्वागत करता. रेमंड तें नांव घेवपाक विसरलो म्हणटालो म्हाका, म्हणटा तुमी सगळ्यांनी तांकां ताळ्यांनी येवकार दिवचो. तेणे दर्जो राखला. दर्जो राखचे पेक्षा तेणे त्या चारोळीक न्याय दिवपाचो प्रयत्न केला बरो. आनी चारोळी हो जरी प्रकार जरी कोंकणी भितर पावरफुल पद्दतीन आतां जल्मा येता, तेतूंत रेमंडाचो निश्चितच खंय ना खंय हात आसा, सातत्य आसा. आनी त्या आंदोलनाक तो एक तरेचो एक वारकरी जावन आसा. हांव चड वेळ उलयना कित्याक म्हाका मागीर उलोवपाक हें दिलां. हांव फक्त इतलें सांगन की शेवटा चारोळी संमेलन कित्याक जाय हो एक प्रश्न येता. साहित्य संमेलन जाता, प्रकाश सर आसा हांगा, तो सांगता इतली संमेलनां अधिवेशनाक पळयल्ली प्रकाश सर पळयला साहित्य अकादमी पुरस्कार ह्या वर्साचे. पूण चारोळी संमेलन जाय कित्या खातीर? संमेलन म्हणलें की मेळावो, मनोमिलन आमचें. त्या निमित्यान जर एक वेगवेगळे वाठारांतले 4 वळी बरोवपी सातत्य राखपी जर एक कडेन एक माटवा हाडपाची कापस्ताद करता रेमंड बाब, जाल्यार हें चारोळी संमेलन वर्सा जायीच प्रत्येक वाठारांत. कित्याक आयज लोकां कडेन वेळ ना, व्हडली व्हडली दीर्घ कविता हे ते करपाक मेळना. पूण 4 वळींतल्यान जर तो पुराय गुळार्थ आनी गाभार्थ जर दिता जिवनाचो, जाल्यार तें संमेलन आमकां खूब इम्पॉर्टंट आसा अशें दिसता. आनी म्हाका दिसता रेमंड बाब ह्या आंदोलनाक आमी सक्रीय जितले वेळ आमी ताकद आसतली. हांव विवेक बाब जर तुमचे जे सगळे लोक जे आसात ते सतत तुजे बरोबर आसतले अशें म्हाका दिसता. हांव हें उलयना, फक्त इतलें सांगता की रेमंड बाबा परबी भेटयता की चारोळी संमेलनासाठी एक गजाल तुवें संमेलनाक घेवची. सातत्यान गव्हर्मेंटाचो तेंको तुका मेळत रावचो. तूं प्रपोजलय घाल ह्या संमेलन परिशदेच्या नांवान. अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य परिशद मंगळूर आसा, तशें गोंयाकय एक ब्रँच ओपन करून तूं एक तेजें गोंयचे सरकाराचे आमकां खबर आसा सुगुण सर. हांव सुगुण सरा बद्दल एकच गजाल सांगता. सुगुण सरा कडेन आमी कितेंय प्रपोजल घेवन वचूं, सुगुण सरान ताका दिश दिलाच. सादें गोंयच्यान दिल्ली हिमाचलाक धाडपाक आमी कितलेशेच पंगड घेवन येता, पूण ताणें थंयच्यान रिकाम्या हातीन धाडली ना. सादें पयरूच एग्जाम्पल, आमी एक गणपतीचेर एक्झिबिशन करता म्हूण सांगपा आयलें आनी 3-4 दिसां खातीर न्ही, 1 आठवड्या खातीर आमकां हॉल ताणें फ्री दिलो सगळ्या आर्टिस्टांक, चित्रकारांक. म्हणटकीर असो पद्दतीचो डायरेक्टर जो गजावजा करना आपल्या गजालीचो, पूण सातत्यान तो कला, संगीत, साहित्य क्षेत्रांतल्यान प्रत्येक हितूंतल्यान कला आनी संस्कृती खातें कितली कार्यरत आसा हें दाखयता. आयज हांव सुगुण गावडे सराक तोखणाय करता की आमकां जर फुडाराक अखिल भारतीय चारोळी परिशद गोंय रजिस्ट्रेशन करून जर तर कितें तरी आमकां फंड किंवा तुमची ग्रँट दिवपाक जाता जाल्यार तुमी अवश्य आमी फुडल्या वर्सा प्रयत्न करतले. आनी आज हे सगळे जे आयला न्ही सर, हे खर्चार आयला. आमी फक्त विवेक बाबान तेंचे थळावे आयोजन केला जेवणाचे बिवणाचे सगळे, पूण स्वखर्चान येवन रावन आपली चारोळी हांगा सादर करून वता हें खूब कमी पळोवपाक मेळटा गोंयांत तरी.
गोंयाक आमी आज सरकार आमकां प्रत्येक गोष्ट न्ही तेका दिता, पूण आयज अखिल भारतीय कोंकणी चारोळी परिशद मंगळूर म्हण आसा म्हटल्यार आमी गोंय सरकाराक एप्लाय करपाक शकले ना. पूण तेच जर गोंय जर एक शाखा जर उरता जाल्यार ताका 100% गोंय सरकार सपोर्ट करता. सुगुण बाबांक तितल्यान हांवूच उत्तर दिता, कित्याक म्हाका खबर आसा सुगुण बाबा कडेन गेला कोणी मनीस ना म्हणना. सगळ्यांक मना काळजांतल्यान येवकार दिता आनी चारोळी संमेलनाक सुरवात करची. गौरीश बाबान थोडीशी सिक्रेटां थोडीशी गुपितां जी आमकां खबर नाशिल्ली ते आमच्या मुखार दवरली. गौरीश बाब मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आतां आमचे निलबा बाब साहित्य अकादमी पुरस्कार जैतिवंत अशे मनीस आमच्या मुखार येवन एक 2 उतरां उलयतले, चड न्हय, वेळ जाल्लो आसा त्या खातीर एक 4 उतरां उलयतले. माचे वयले मनीस आनी माचे मुखा वयले मनीस. चारोळी हो कवितेचोच एक प्रकार. कविता 4 ओळींची आसून वा 20 ओळींची, जी कायम समकालीन दिसता, वर्तमानाक वांगडा घेवन फुडाराक जी कायम आपले बोट धरपाक फोर्सा करता अशी कलाकृती. मागीर तिचें माध्यम खंयचेंय आसूं म्हाका स्वताक तरी म्हत्वाचें दिसता. मुळात कविता ही चिंतनशील कृती आशिल्ल्यान कवितेंत आत्मभान आनी वस्तुभान ह्यो 2 घटक आसतातच. बरोवप्याचें आत्मभान आनी ताचें वस्तुभान हाच्यांतलो संघर्श आनी संवाद हे सदांच अस्तित्व सापेक्ष आसतात. दरेक अणभवांची एक वेगळीच उमळशीक आपल्याक अणभवचीशी दिसता आनी कवितेचें बरोवप हो ताचेर आदारिल्लो विधी अशें हांव मानतां. म्हणूनच बऱ्या आशयाची रचनाच बरे कवितेक जागो दिता. आमचो काळ हो कवितेचो काळ न्हय, कित्याक खंयचीच वेळ कवितेची नासना. दरेक खिणाक कविता आसता. कांय कवितांचें बीज खूब कमी शब्दांनी मांडपाची कला खूब थोडे कवींक जमल्या. नांव घेवचें जाल्यार सर्गेस्त मनोहर बाब सरदेसाय. तांची कवितेंतले शब्द जरी कमी आसले, तांतले विचार खूब व्हड आशिल्ले. याद जाता अय्यप्पा पणीकर हांची एक फामाद कविता. वह मर गया वह रोई नहीं, वह मर गया फिर भी वह रोई नहीं, वह मर गया लेकिन वह रोई नहीं. ही कविता वयलेवर पळयत जाल्यार सामकी सोपी दिसता, पूण ती तितली सोपी ना. ही कविता अन्याय अत्याचाराचो आलेख कोरायता. पुरुष प्रधान समाजाचेर बडी मारता. हय, हे सगळें ह्या 4 ओळींनी आसा. आता कवितेचो पुराय अर्थ कळप वा ना कळप आपल्या दृश्टीन बिन महत्वाचें ठरता. कांय गजाली समजतात, कांय ना, कांय फक्त समजाल्या भशेन दिसतात. निमणे कांय समजिल्ल्या आनी कांय न समजिल्ल्या उखाण्याची बेरीज म्हणजेच आपले भावनीक जीवन असता. तशें पळोवंक गेल्यार कविता ही मूळ स्वरुपांत एक विचारधारा असता. म्हणूनच तें समाज परिवर्तनाचें सशक्त माध्यम जावंक शकता हें जगभरातल्या परिवर्तनशील साहित्य प्रवाहान सिद्ध केलां. कविता भाशेंत उक्ती जाता, खुबदां थंयच बोलता भाशे बगर कविता संभव जावंक शकना आनी कविताय भाशेच्या सहवासा बगर संभव जायना. कविता हे मानूंक शकता की जे शब्दांत येता तेच सत्य, पूण हें खरें न्हय. खुबशें खरें कविता वा भाशेंत येवनूच खरें जाता, पूण तितलेंच हेंवूय खरें की सगळेंच सत्य कवितेंत येना आनी येवंकूय शकना. दरेक कविता हें अर्धसत्याचोच आलेख. म्हूण कविता आपल्याक आनी दुसऱ्याक आपल्याक जाणून घेवपाची लागणूक. कविता हेर साहित्य प्रकारा परस गोंयांत वा कोंकणीत तरी कविता तितली पसंतीची वा आवडीची केन्नाच नाशिल्ली. म्हण आता कविता ही कोंकणी संमेलनां आनी परिशदांनी बंद जाल्या आनी ताची सुरवात मंगळूरच्या संमेलनासान सुरू जाल्या. ह्या संमेलनात कवी संमेलन नाशिल्लें. जें कितें आशिल्लें तें सुकी भाजी, पातळ भाजी, मिक्स भाजी अशेंच कितें तरी, आनी ताका एक विचित्रशें नांव दिल्लें.
लिटररी प्रेझेंटेशन, साहित्य सादरीकरण. आता आमकां कवी संमेलन म्हणपाक जर लज दिसपाक लागल्या, म्हण आता सध्या तरी उक्ते मळबा शिवाय उगवत्या कवींक आनी पर्याय उरूंक ना. म्हाका 2 शब्द उलोवंक दिल्या बद्दल हांव उक्ते मळबाचे आभार. आता हांव मुखेल सोयऱ्यांक मागीर उलोवपाक सांगता. पयलीं आमचो सत्कार सुवाळो घडोवन हाडया. नीलबाबाक तुमच्या आमकां सांगणें कळ्ळें, मनात भितर वचून रिगलें. आयच्या कार्यावळीचे भोवमान मुर्ती भोवमानेस्त बाब उदय मामरो आनी भोवमानेस्त बाब नवीन पेरेरा आमच्या मदीं हांगा हाजीर आसात. हांव बाब एंथनी वाज हांचे कडेन मागता की तांणी आयच्यो भोवमान मुर्ती भोवमानेस्त बाब उदय मामरो हांकां माचयेर घेवन येवचें. आता हांव मागता बाय अपर्णा गारुडी हांचे लागीं की तांणी मानपत्राचें वाचप करचें. वाचे पयलीं सगळ्यांक एक विनवणी आसा, सगळ्यांनी आपले फोन मातशे सायलेंटार दवरचे. देव बरें करूं. अखिल भारतीय कोंकणी चारोळी साहित्य परिषद मंगळूर आनी उक्ते मळब हे संस्थेचे सगळे वांगडी आयच्या चारोळी साहित्य संमेलना दिसा आयोजित भोवमान सुवाळ्या वेळार सन्माननीय भोवमानेस्त उदय नरसिंह मामरो हांणी साहित्य मेळार केल्ल्या भरीव सेवेची दखल घेतात. तुमचो जल्म पणजे शारांत जाल्लो. हांगाच तुमचे महाविद्यालयीन शिक्षण जाले. कोंकणी भाशे खातीर वावर करपाची तुमकां प्रचंड ओढ. तुम्ही साधे जीवन आणि उच्च विचार तुमच्या व्यक्तिमत्वात भर घालतात. तुम्ही लहान वयातच कविता बरोवपाक सुरुवात केली. तुम्ही आकाशवाणी आणि दूरदर्शनाचेर कविता वाचपाच्यो खूप कार्यावळी केल्यात. तुमच्यो कविता नेमाळ्यांनी आणि मासिकांनी प्रसिद्ध जाल्यात. तुम्ही लेख आणि निबंधय बरयतात. हाचे भायर तुम्ही माचयेवेले कलाकारय आसात. हय साहेबा, मनशाच्या शोधात, इंद्रधनु उदेव हे तुमचे कविता संग्रह प्रसिद्ध आसात. तसेच काळीज उसवला हो निबंध संग्रह प्रसिद्ध झाला. इंद्रधनु उदेव ह्या कविता झेल्याक 2021 वर्सा गोवा कोंकणी अकादमीचो सर्वोत्कृष्ट साहित्य पुरस्कार मेळ्ळा. तसोच त्याच वर्सा टी.व्ही. विमला पै विश्व कोंकणी कविता कृती पुरस्कार या संग्रहाक फावो जाला. 2022 विश्व कोंकणी केंद्राचो उत्कृष्ट कविता संग्रह पुरस्कार मेळ्ळा. काळीज उसवला ह्या निबंध संग्रहाक कोंकणी भाषा मंडळाचो रमेश भगवंत वेळुस्कार यादस्तीक साहित्य पुरस्कार मेळ्ळा. भुरगेपणान शिकता आसतना कोंकणी भाषा मंडळ, गोमंतक विद्या निकेतन आणि सरस्वती मंदिर वाचनालयाकडच्यान कविता बरोवपाक इनामां मेळ्ळ्यात. 1984 ते श्रम एव जयते हाका आकाशवाणी पुरस्कार मेळ्ळा. अशा सात्विक वृत्तीन केल्ल्या वावरा खातीर अखिल भारतीय कोंकणी चारोळी साहित्य परिषद मंगळूर आणि उक्ते मळब गोंय आयच्या दिसा आयोजित केल्ल्या अखिल भारतीय कोंकणीच्या 3ऱ्या चारोळी संमेलनात तुमका शाल, श्रीफळ, मानचिन्ह आणि मानपत्र दिवन भोवमानित करतात. भोवमानेस्त बाब रेमंड, भोवमानेस्त विवेक बाब पिसुलेकार, आयचे मुखेल सोयरे प्रकाश बाब पर्येकार, गुरुदास बाब नाटेकार, गौरीश बाब वेर्णेकार, नीलबाग खांडेकार हांचे लागीं सगळ्या कडेन विनंती करता आनी भोवमान मुर्तीचो सत्कार करचो.
अपर्णा बाय देव बरें करूं. सर मातसो भितर यो. संदेश यो यो एक सन्मान करता. मैडम ओके. उदय बाब मामरो, तुमकां कितें उलोवंक जाय जाल्यार 4 उतरां हांगा जरूर उलोवची. नमस्कार. आज या 3ऱ्या अखिल भारतीय चारोळी संमेलनात जो म्हजो भोवमान केला तो हांव म्हजो भोवमान न मानता, तुमचो सगळ्यांचो भोवमान अशें मानता. हांव चड उलयना, पण फक्त 1-2 उतरां सांगता. चारोळी म्हणून हांवें बरोवपाक केन्नाच केलें ना, म्हणजे प्रयत्न केलो ना. पण आमी जेन्ना सुरवातीक बरोवपाक लागले तेन्ना मनोहरराय सरदेसाय, रवी पंडित, बाकीबाब बोरकार अशा व्हड आनी म्हान कवींचो आमकां आशिर्वाद मेळ्ळो आनी तांचे बरोबरूच कविता सादर करपाचोय मान मेळ्ळो. त्या वेळार जायो जुयो, पिसोळी अशे मनोहररायांचे कविता संग्रह आमी लागीं अक्षरशः पाठूच जाल्ले आमकां. आनी हे दोन्ही कविता संग्रह म्हळ्यार तातूंत ह्यो 4 ओळींच्योच कविता आसात. आनी खंय ना खंय मनाच्या भितरल्या पड्ड्यात मनोहररायांचो येदो व्हडलो प्रभाव आसा की केन्ना केन्नाय आमचे कडल्यान आतां 4 ओळी बरोवन जाता आनी ती 4 ओळी अशें म्हणून आमकां आतां रेमंड बाबान आमच्या तकलेन भरला आनी आतां हाजे मुखार आमी ती 4 ओळी म्हणूनच बरयता. देव बरें करूं उदय बाब. खरेंच म्हाका दिसता हे 4 ओळी रेमंड बाबाक लागूनच हांगा ताका चड फुलोर आयिल्लो आसा. ह्या 2-3 वर्सांनीच 4 ओळी बरोवप लोकांचे चड जाल्ले कडेन आसा. खरेंच 4 ओळी बरोवप्यानो यू आर ग्रेट. आतां हांव आपयतां आमचे दुसरे सत्कार मूर्ती भोमानेस बाब नवीन पेरेरा. तुम्ही फुडें येवचे आनी हांव आपयतां बाब संदेश बांदेकर तांकां आनी फुडें घेवन येवचें. फुडें हांव आतां आपयतां बाब सुनील पालकार. तांणी तांची नवीन पेरेराची वळख करून दिवची. सन्माननीय नवीन पेरेरा आणि साहित्य मळार केल्ल्या बरीव कार्याची आमी दखल घेतात. तुमचो जल्म सुरतकाल शारांतलो. मुळावें शिकप थंयच करून तुम्ही फुडें सिव्हिल इंजिनियरिंगची पदवी घेतली. साहित्याची तुमकां प्रचंड ओड, तातूंतल्यानच तुमचे भितरलो कवी वयर सरलो. तुम्ही भुरगेपणांतल्यानच कविता बरोवपाक सुरवात केली. तशेंच लेख, काणयो आनी नाटकांय तुम्ही बरयल्यात. तुम्ही 4 भासांनी कविता बरयतात.
तुम्ही पोएटिका पंगड तयार करून दर महिन्यात कवी गोष्टी आयोजित करतात आणि अशे तरेन तुम्ही नव्या बरोवप्यांक उर्बा दितात. शाळेत शिकतल्या गरीब भुरग्यांविशीं तुमकां मोग आणि कळवळ आसा. देखून ह्या वर्सा तुम्ही 3 स्कुलांतल्या भुरग्यांक पुस्तकां आणि गणवेश भेटयल्या. तुम्ही आंतरराष्ट्रीय पावंड्या वयले एक नामवंत बुद्धिबळपटू. शालेय जिवितांतले खेळाचे मोल तुमकां खबर आसा. देखून शाळेंतल्या भुरग्यांक तुम्ही माय मोगान खेळा वस्तू भेटयल्यात. फुडले पिळगे खातीर तुम्ही एक आदर्श घालून दिला. अशा सात्विक वृत्तीन केल्ल्या वावरा खातीर अखिल भारतीय चारोळी साहित्य परिषद मंगळूर आणि उक्ते मळब पणजी गोंय आयच्या दिसा आयोजित केल्ल्या अखिल भारतीय कोंकणीच्या 3ऱ्या चारोळी संमेलनात तुमकां शाल, श्रीफळ, मानचिन्ह आणि मानपत्र दिवन भोवमानीत करतात. सन्माननीय भाऊ नवीन पेरेरा. विवेक बाब, नीलबा बाब, रेमन बाब, संदेश बाब, गौरीश बाब हांकां सगळ्यांक पाचारता. आमचे मुखेल सोयरे आयचे गुरदास बाब नाटेकार हांच्यांनी सगळ्यांनी तांचो भोवमान करचो. ही तांच्या कार्याची पावती, तांची कार्याची स्थिती. 4 भासांनी कविता बरयणारे कसलीच अपेक्षा न दवरता, कसलेच पुस्तक न करता हांव नवीन बाबाक नमळायेन विनंती करता तांणी एक 4 उतरां आमच्या मुखार दवरची. देव बरो दीस दिवं. म्हजी एक कविता अशी आसा. कवीक मेळोंक येताना हांव फुलां व्हरून गेलो. कवीक मेळोंक येताना हांव फुलां व्हरून गेलो. तो म्हजे खातीर संवसार ताण आयलो. कवीक मेळोंक येताना हांव फुलां व्हरून गेलो. तो म्हजे खातीर संवसार ताण आयलो. चारोळी साहित्य संमेलनांत हांवें काली कविता वाचूंक 4 वाचूंक नांव दिल्लें आनी तुमी म्हाका आज येदो व्हडलो मान केला. तशें जाल्यार तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. अखिल भारतीय कोंकणी चारोळी साहित्य परिषद असो अध्यक्ष बाब रेबन डिकुन्ना आनी उक्ते मळब हाचे मुखेली आसात बाब विवेक पिसुर्लेकर. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. रेमंड बाबा विशयांत सांगचें जाल्यार म्हाका ताचे थोडे गूण बारी पसंदीचे. काले म्हळ्यार तांकां राग ना. कोणें काले उलयले ते मोगानंत सांबाळटात. आनी एक काले म्हळ्यार तांकां मुसोर ना. आमचे पोएटिकाचे कार्य आसा ते तुमचे तो येनासतना रावना. तो येता, आमचे कितें सहकार जाय तो दिता. आनी कोणाचें कार्य आसा थंय येता, तांकांय सहकार दिता. आनी एक तांचे महत्वाचो गूण म्हळ्यार तांकां अहंकार ना. ताच्यो व्हडल्यो व्हडल्यो डिग्री आहात पूण साद्या लोकां वट्ट तो साद्या रितीन बसता. ते राग, मोसोर, अहंकार या पुराका गुड्डोन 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 तो वयर उक्त्या मळबा पावला. ती निसळ आनी
बाब विवेक पिसुर्लेकर हांच्या विशयी सांगचे जाल्यार ते उक्ते मळब म्हणल्या नांवार कविता कवी गोष्टी चलयतात. ती कवी गोष्टी चलयचे जाल्यार कितले कश्ट आसात म्हणून ते चलयल्ल्याक मात्र कळी. ते चलयचे तर तातूंत खंडीचो निस्वार्थ जायचे, साहित्याचो मोग जायचे. बाप विवेक पिसुर्लेकर तुमकां हांव अभिनंदन पठयता. आनी उक्ते मळबा विशयी म्हजी एक कविता अशी आसा. पाकाटे फुटोन येवच्या पिलाक, पाकाटे फुटोन येवच्या पिलाक कवींच्या पंगडाक दाखोवन आवय कविता म्हणाली. पाकाटे फुटोन येवच्या पिलाक कवीच्या पंगडाक दाखोवन आवय कविता म्हणाली. पुता हे तुझे उक्ते मळब, पुता हे तुझे उक्ते मळब. अखिल भारतीय कोंकणी चारोळी साहित्य परिषद आणि उक्ते मळब तुम्ही म्हाका मान केल्ल्याक हांव तुमकां धन्यवाद पठयता. तशेंच तुमची कविता तुमचे साहित्य संवसारभर पसरूं दी म्हण आशेता. देव बरें. देव बरें करूं. नवीन बाब चड आनी चड देव बरें करूं. तुमच्यो चारोळी आयकल्यो आतांच. आतां फुडल्या सुवातेर हांव बाब नामदेव सुर्लेकार हांचे कडेन मागता की तांणी एक मोगाचें प्रतीक आमचें म्हणून बाब सगूण वेळीक हांकां भेटोवचें. बाब सगूण वेळीक हें आमचें ल्हानशेंच खरें पूण हें मोगाचें प्रतीक आसा. हाजेर सर्गेस्त मनोहरराय सरदेसाय जे शताब्दी वर्स ऑल ओव्हर गोवा म्हणजे गोंयभर आमी जे आतां मनयतात साजरे करतात ताची ही एक याद आनी त्या यादीक तांच्या आमी हें समर्पीत केल्लें आसा. तें थ्रू आउट उरतलें अशें हें मोगाचें प्रतीक तुमकां दिल्लें आसा. बरें मानून गोड मानून घेवचें. आतां म्हाका दिसता आमच्या मुखेल सोयरे हांगा येवपाची तुमी वाट पळयतात आसतले उत्कंठेन. तांकां मुखेल सोयऱ्याक डॉक्टर प्रकाश बाब पर्येकार तांकां हांव हांगा माचयेर आपयतां. हे गोवा युनिवर्सिटीन शिकयतात. PhD तांणी कोंकणी भाशेन केल्या आनी पुरस्कार जर वाचत तांचे सगळे पुरस्कार बरोवन काडल्यात हांगा सगळो आदेश भरतलो. कितलेशेच पुरस्कार आनी फक्त एकूच पुरस्काराचे मेन्शन करता. वर्सर आनी पुरण हांचे दोन हांचे हे करता. साहित्य अकादमी पुरस्कार जैतिवंत हे आमचे आनी 2023 हे पुरस्कार हो मेळिल्लो आसा साहित्य अकादमीचो. अशे हे पुरस्कार जैतिवंत आज आमकां मुखेल सोयरे म्हणून लाभिल्ले आसात. तर त्या खातीर तांची चड वळख करिनासतना तांणी चारोळी ह्या विशयाचेर जडण आनी घडण हाचेर आमकां मार्गदर्शन करचें. हांव शीतलबाय आमकां आपयता की तांणी उपकाराचें उलोवप करचें थोडे भितर. विधी वयले मनीस आनी तुमी समेस्त सगळे ज्यांच्या सगळ्यांनी मेळून आपल्या भुजाचो आदार दिवन हो सुंदर असो माटो जो आमकां आयज हांगा दिसता तो घातला असो म्हणुया. तांकां सगळ्यांक हांव उक्त्या मळबाच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटा आनी हें सत्र हांगाच थारयता आनी फुडले कार्यावळी कडेन आमी आतां वचुया. उक्त्या मळबाच्या वतीन हांव तुमच्या सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. सगळ्या मानेस्तांक हांव सकयल वचपाची वचून बसपाची म्हणून हांवें विनंती करता. प्रकाश बाब पर्येकार थोडे भितरूच एकाच मिनटान हिंदी हातूंतल्यान अनुवाद आसा. वळेरी खूबच मोठी आसा. तांचे विशीं सांगपाक चड वेळ घेना. तांणी
चड वेळ तुमच्या खातीर येवचो ना। प्रकाश बाब, तुम्ही चारोळी ह्या विशयाचेर तुमचे रसाळ आनी ओगवते वाणी हांगा लोकांक उपस्थितांक सांगचे। मी अखिल भारतीय चारोळी साहित्य परिषद मंगळूर हांच्या जोड पालवान हांगा तिसरे चारोळी संमेलन घडून येता। या दोन्ही संस्थाचे अध्यक्ष माणिक पिसुलेकर आणि रेमंड गवडीश आसा आणि बाकी सगळे मानेस जे माचेर आशिल्ले सगळ्यांक म्हजो नमस्कार। खूब एक बरी गजाल ह्या सभागृहांत घडटा ती म्हळ्यार खूप महत्वाच्या एका काव्य प्रकाराचेर येदे व्हडले साहित्य संमेलन हांगा घडून येता। रेमंड बाब जशी आयज म्हाका माहिती मेळ्ळा तशी फाटली 3-4 वर्सां फक्त चारोळीच्या फाटल्यान आसा आणि दिसाक एक चारोळी ते बरयतात आणि सगळ्या मुखार पावयतात। ही खूप महत्वाची गजाल। दिसता तांच्यांनी म्हाका एक फावटी अपील केल्लो की तुमी एक तुमची ही चारोळी रेकॉर्ड करून धाडात म्हणून, व्हिडिओ रेकॉर्डिंग करून। आमी केलें ना तें म्हणटकच बरी गजाल मंगोलांतल्यान खूप गजाली बऱ्यो घडटात। त्यो म्हणल्यार कविता ट्रस्ट आपले पद्दतीन कोंकणी कवितेक फक्त भारतीय पावंड्यार जागतीक पावंड्याचेर व्हरपाचो प्रयत्न करता आणि तुमचो हो प्रयत्न तर आनी ताज्या मुखा वयलो आसा की चारोळी सारख्या एका काव्य प्रकाराक तुमी जागतीक पावंड्याचेर पावोवपाचो प्रयत्न करता। एकंदर जर पळयलें जाल्यार आयज बरी गजाली घडटात आमच्या कोंकणी साहित्याचे मळार। ते म्हणल्यार आमचे कडेन कथा साहित्य संमेलनय घडटा। आमी गोंय विद्यापीठान फाटली 2 वर्सां घडोवन हाडल्यान तिसरें जातलें आसा। आमी 70 ग्रामीण साहित्य संमेलन 3 गेले, आतां 4थें अंदू जावपाचें आसा आणि तुमचे कडेन तिसरें परत एकदा संमेलन जातून फक्त कवितेचेर तुमी भर दिवन ते मुखार व्हरता। अश्यो गजाली खंयच्या भाशीक मळाचेर घडप हे खूप लाभदायक आसा आणि खूप एक महत्वाचे आसा, जेणे करून ताची वृद्धी जावपाक बऱ्याक पडटा, ताचे चर्चा जावपाक बऱ्याक पडटा आणि तातूंतल्यान एक आमकां नवी वाट आमकां दिश्टी पडटा। ताका लागून तुमकां खूप परबी भेटयता। तशें पळोवपाक गेल्यार भारतांत वा भारता भायर बसून की मनीस अभिव्यक्त जातना काव्यातूनच अभिव्यक्त जाता। जे कितें आमकां सांगपाक जाय ते आमी कवितेंतल्यान सांगलां वा काव्यांतल्यान सांगलां। हाचे पुरावे आमकां खूब मेळटात, भरपूर मेळटात, सगळ्या तरांचेर पुरावे मेळटात। धनगर समाजाचो मनीस काव्यांतल्यान रडटा, कोणाक खूब कमी लोकांक खबर आसतली। रडवत तेजे काव्यांत असो हात करता तो आनी तो रडपाचो असो रडटा। केन्नाय तुमी पळयात, घडये भुरगे रडचे ना म्हणून जाणटेले अजूनय रडटात, काव्यांतल्यान सूर काढून रडटा। खूप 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 म्हणजे तुम्ही जर पळयलात खूप तुमकां वेगळें दिसतलें आणि तुमकां दिसतलें रडपय काव्यांत आसा म्हणून। कोणी मरतकच गांवांतल्यो बायलो सुरानूच अभिव्यक्त करतात तेज्या मनशा विशीं जे सुखदुख्खां जे आसा तें आयकलां आसपाक जाय। हाजोच अर्थ असो वा आवय जी आसा ती आल्लय आपल्या भुरग्याक सुरानूच म्हणजे काव्यानूच गायता, हाजो अर्थ असो की काव्याचो आनी मनशाचो खूप लागींचो संबंध आसा आनी तो अभिव्यक्त जातनाच काव्यांतल्यान जाता। एकंदर आमी इतिहासाचेर नदर मारून पळयलें जाल्यार आमचे कडेन महाकाव्यां आसात, जागतीक पावंड्यार खूब आसात। आमच्या भारतीय काव्यां हितून भारतीय साहित्य मळारूय आसात, रामायण आसा, महाभारत आसा, खूब खंड म्हाका दिसता असंख्य खंडकाव्यां आसात, भरपूर बरयल्लीं आसात। ती सगळीं काव्यां सगळें जे बरयलां ते पद्यान न्ही, सगळे गद्यान न्ही तर पद्यान आसा सगळें।
मुखार वचून आमचे ज्ञानेश्वरी, भगवद्गीता, बाकी सगळे जे धार्मीक आमचे ग्रंथ जे आमी मानल्यात ते सगळे पासून आमकां पळोवपाक मेळटा जे काव्यान बरयल्ले आसा. म्हणजे मनीस हे सगळे करता आसतात असो दीर्घ पद्दतीन काव्यानच अभिव्यक्त जाला आणि सर्जनशील कविमनाची अभिव्यक्ती आमकां या सगळ्या हातूंतल्यान आमकां पळोवपाक मेळटा. लिखीत सोडूच आमच्या अलिखीत मौखिक रूपातले गोंयांतली लोकवेदूय पळया तुम्ही. आमचे कडेन सोकारती आसा सत्तरीन. साधारण सोकारत जी आसा न्ही शोकारत 5-6 वरां गायतात. पद्धत आसा आमच्या शिगम्याक गायता आमी सोकारती म्हणून आमचे कडेन एक पद्धत आसा गावपाची पद्धत. सोकारत शोकारत ती ताका सोकारत म्हणटात आमी. गावपाची पद्धत आसा आनी ताका वाजोवन गायतात सगळे. ताका धोल आनी तासो आसा ताका. जती आमचे कडेन आसात. आमचे कडेन रणमाले जाता लोकनाट्य. एक धांग सुरू केल्ली जच फातोडे 4 सोंपता. काव्यानूच आसा. इतली दीर्घ जाली. रामायणातली जत म्हणजे रामायणातली असो बाकीची खंयची जत आसा. ती चंदनाच्या झाडाचो असो रुमडाच्या झाडाची आसा. ती सगळी जी अभिव्यक्ती आसा ती काव्यान जाता. आमचे कडेन फुगडी गितां 3-3, 4-4 वरां फुगडी गितां जाता आमचे कडेन. ही आशिल्ली म्हणची पडटा आतां कारण ती दीर्घ परंपरा. म्हजी आवय 2-2 वरां गायताली. 3-3 वरां फुगडी गीत म्हणजे क्लॅप मारी नासतना घालता तो फुगडी गीत. हो पूर्ण रामायण वा पूर्ण अशें चिल्लय बाळाची कथा 2-2 वरां 3-3 वरां गावपाची पद्दत आमचे कडेन आशिल्ली आनी अजून गायता आसतले आमचे. हे देवळे दीर्घ स्वरूपाचे आमचे काव्य अशें आमच्या जिवनान भरिल्ले आसा. जन्म ते मरण मेरेन बनवडे आसा आमचे कडेन. बनवडे गावपाची पद्दत आसा आमचे कडेन. बरोबर न्ही? आसा. आणि अशें आसतना लेगीत आमी मुखार आमची अभिव्यक्ती अल्पाक्षरी रूपान आमी आतां म्हणजे ताजे नमुने मेळटात. अल्पाक्षरी म्हणल्यार खूब ल्हान अशी काव्यातल्यान आमी अभिव्यक्त जावपाक जाय. हे लिखीत स्वरूपानूय मेळटा आनी मौखिक स्वरूपानूय मेळटा आमकां. लिखीत स्वरूपानूय मेळटा हातूनय मेळटा. दोनूय हातून मेळटा. जपानची जैन कविता आसूं तातून म्हाका दिसता एक पुस्तक आमचे कडेन आनी केल्लें आसा. आमचो कवी आमचे सर्गेस्त वेळुस्कारांनी केला. वो हायकू सारको 3 वळींचो कविता प्रकारय आसूं जो सामको खूब 3 वळींनीच अभिव्यक्ती जाल्यान खूब फामाद आसा. फामस आसा. खूब हें आसा. ह्या अनुशंगान हांव उलोवप करपाच्या अनुशंगान हांव गुगलाचेर काय सर्च करतालो. बाबा 4 वळींची कविता भारतांत सोडून जागतीक फावंडेचेर केन्ना जाली काय म्हणून केन्ना रेफरन्सीस मेळटा. ग्रीक हितून मेळटा म्हाका. ग्रीकान 4 वळींच्यो कविता मेळटा. म्हणजे साधारण अशें मेळटा की 3रो 4थो 5वो 6वो शेकड्यांनी ह्यो कविता अश्यो जाल्यात तेंचे कडेन आमकां हें मेळटा. हांगा एग्जाम्पल दिना तेजी. वेगळ्या भाशेनी जाल्ल्यो पळोवपाक मेळटा. भारतांत आमकां सुभाषितां आसात ती खूब अल्पाक्षरीन आमकां आसा. ती खूब फामस आसा आमचे कडेन. तिरुकुळर आसा आमचे कडेन जे खूब अल्पाक्षरी हितून जाल्यार कितले फेमस आसा. म्हणजे थंय एक बरो तत्वगिन्यानीक विचार त्या हातून मांडिल्लो आसा. आनी गुंडू सीताराम म्हणजे आमच्या आनी सॉरी ताजे 2 ताजे हें जाला अणकार जाल्यात. एक आमच्या आमोणकर सरान केला आनी सकयल म्हाका दिसता पीजी कामत न्ही दुसरे आमचे नांव येना बघा ताणें केल्लें आसा. ताचे मुखार वचून आमच्या मनाचे श्लोक मेळटा जे खूब अल्पाक्षरी कितली फेमस आसा. आनी ताका आतां लोक ताका चालीन म्हणपाची पद्दत आसा आनी ते कितलेशेच आमकां वेगळ्या पद्दतीन गायिल्ले पळोवपाक मेळटा वा ते वेगळ्या पद्दतीन ते गावन सादर केल्ले आमकां पळोवपाक एका धर्तरीचे. आनी कितले फेमस आसा. आनी तो आमकां सदां काळ आमी म्हणटात आमच्या घरांनी म्हणपाची ती चाल आसा. तेज्या भायर खूब फेमस अशी शायरी आसा आमचे कडेन जी अल्पाक्षरी आसा. रुबाई आसा. अशें अनेक लेखन भारतीय आनी भारतांतल्या भायल्या भाशांनी आमकां अल्पाक्षरी काव्य बरयल्ले आमकां पळोवपाक मेळटा. खूब कडेन आसा. शायरी जर कितलीशीच फेमस आसा आनी ताजी कितलेशेच लोकांनी पारायणां केल्यां आनी तेमकां आयकन आमकां दिसता.
आमची लागीची भास आसा मराठी, तातूंत प्रकय अत्रेचें एक पुस्तक मेळटा झेंडूची फुले. ते थोडेशें हास्यात्मक आसा, म्हणजे विडंबनात्मक आनी हास्यात्मक ताणें तें मांडलां. विडंबन तशें आसा. ताचो एक नमुनो आमकां मेळटा मराठीन. ताच्या मुखार चंद्रशेखर गोखले जाणें मी माझा आणि पुन्हा मी माझा अशे 2 कविता सांगितल्या. आणि ताणें ही चारोळी चड पॉप्युलर केली महाराष्ट्रात. म्हाका दिसता म्हाका मेळटा तसो 7-8 हजार मी माझा ह्या पुस्तकाचीच हे जालां, कितें प्रती खपल्यात तेजे. म्हाका दिसता इट इज वन ऑफ द असो कवितेन जाल्लो एक रेकॉर्ड आसा. मी माझा हितून फक्त 110 कविता आसा आनी चड व्हडल्यो नाता. 110 कवितांचो संग्रह तो आनी येदोसो आसा. म्हजे कडेन दोनूय संग्रह आसात म्हणजे. आनी एक सिरियस कविता ती, म्हणजे अत्रेच्या उपरांत दिल्ली ताणें एक कविता जी आसा खूब सिरियस अशी फिलॉसॉफिकल दिल्ली आसा कविता. जिवना कडेन खूब ती टच जाता. वा जिवनांतले कितलेशेच जिवनान जे विसंगती आसा ते विसंगतीक धरून ताणें कितल्योश्योच अश्यो गजाली अश्यो सांगल्यात ज्यो आमकां अश्यो मना कडेन लागता. हें म्हजें अशें दिसता. हें कितें मांडलां कवीन तें म्हजेच सेंटिमेंट्स, म्हजोच विचार, हांवें जगलां तें अशें मांडलां अशें दिसता. म्हणून त्यो चडश्यो तरुणा कडेन तांकां उखलून धरल्या आनी तरुणांनी खूब वाचली कविता. वाचली, पचयली, सादर केली, शेअर केली अशी कविता महाराष्ट्रात म्हाका पळोवपाक मेळटा, जी चंद्रशेखर गोखले जी दिली आमकां. म्हणजे हांव कोंकणी कडेन येयला म्हणजे पयलें की कोंकणीन हें कितें घडलां आनी केन्ना घडलां, कोणें चड बरयलां वा ह्या संदर्भात कोणें बाबा ती मराठींतलो प्रभाव काय कोंकणींतल्यान ते हे चारोळी मुखार येयल्यो. 4 वळी, चारोळी म्हणल्यार 4 वळींची कविता. म्हजे कडेन आशिल्ले सादारण एक 70-80 कविता संग्रह तातूंत सगळ्यात चडशे चाळून पळयले आनी तातूंत म्हाका दिसता 50-55 पुस्तकांनी म्हाका ही 4 वळींची कविता मेळ्ळी. खूब जाणांनी बरयल्या ती. म्हाका दिसता अप्रकाशीत खूब आसतली तेच्या भायर, तांची कोणें आपल्या पुस्तकांत घालूंक ना अशें आसतलें खूब जाण, पूण तांचे बरयल्या. हाचो अर्थ असो जाता की सादारण 70 ते 80% आमचे जे कवी आसात तांचेर हो ह्या प्रकाराक हात लायला वा त्या प्रकारात तो बरयल्लो दिश्टी पडटा. कांय जाणांची स्वतंत्र पुस्तकां आसा. पिसोळ्याचो उल्लेख जालो, आमचो दयाजुयांचो उल्लेख जालो. आणि पिटकोळे सारखे पुस्तक आसा, आमचे आसा न्ही कवित्री, गुंजो सारखे पुस्तक, पिपळा पानां सारखे पुस्तक, फक्त 4 वळींचे कविता आसता काडिल्ले लोक आनी चड आसता. आनीक म्हाका नांव याद जायना तें ल्हान एक पुस्तक काडिल्लें कवित्री आसा आमच्या कोंकणीन, जशें मी माझा काडला तशेंच आसा पुस्तक. हय पण एक्चुअली म्हाका म्हाजे कडेन पुस्तक आशिल्लें, म्हाजे कडेन पुस्तक आतां ना, म्हणजे हांव सोदतालो तें. दयामित्र कोंकणीतलें पुस्तक ना, कोंकणीन आसा. हय म्हणजे हांव म्हणलें कितें की बाकीचे जाणे 50 लोकांनी ज्यो कविता आपल्या पुस्तकांत प्रकाशीत केल्या पळय त्यो फाटल्यान गेल्या. पयलीं आपल्या दीर्घ कविता बरयले घातल्या तर मागीर फाटल्यान घातल्या. चडश्यो कविता आमकां घातिल्ल्यो पळोवपाक फाटल्यान घातल्या. म्हणजे सादारण एक ताचो आंकडो एका कवीन सादारण पळयला की 25, 30, 20, 10 असो आंकडो आसा. असो कविता तातूंत घातला. म्हणजे हेचो अर्थ असो की हो जो प्रकार जो आसा न्ही, चारोळे प्रकार, 4 वळीचो प्रकार, हे सगळ्यांत चडशान सवकळीचो आसा. आणि मजा दिसता की ह्या सगळ्या कवीने आपले परीन ताका नांव दिलां. मजेशीर गजाल उदय बाब, आपले पद्दतीन नांव दिलां. रवी पंडित मग कवित्रा म्हणटा तेका, कोण तेका उजाकीट म्हटली. पण हांव नको कित्याक लागून तांच्या मनात त्या कविता प्रकाराक नांव दिन दिसलें. त्याच्या फाटल्यान हें संशोधन जावपाक जाय म्हाका दिसता. म्हणजे जेन्ना आमी 4 वळीच्या कवितेच्या संदर्भात विचार करता तेन्ना तो विचार घडये ह्या असल्या संमेलन जावपाक जाय. कवित्रा म्हटली, उजाकिटी म्हटल्यो, कोणी कवना म्हटली, कोणी कणयो म्हटल्यो. बरें न्ही, कणयो म्हणजे एक आकृती बंद दिसता ह्या सगळ्यांनी नांवांनी पळयत. कवित्रा, उजाकीट टक्कली बारीकशी येता न्ही, उजो काय नसता, बारीकशी येता. कवना म्हटली, कणयो म्हटल्यो, काजुले म्हटले, लिक पिकता ते. सदाफुलां म्हटली, शिरपुटा म्हटली,
लाराय अशें नांव तिका दिल्लें आसा. चौरा म्हटली, चौरा जाली, चिरपुटा जाली, काटमुयो म्हटल्या त्यो चावता त्यो बारीकश्यो. उमले म्हटले, उमला पिसुंद्रे म्हटल्यो, घुंगरा म्हटली, वथामे म्हटले, किसरा म्हटली आणि हेणे तर मनोहरबाबान ताका पिसोळी म्हटली. आनी तिकली आसा बरोबर, सोनापरांतान आयले तिकली आसा, तिकली. म्हणजे असंख्य म्हाका दिसता ही नांवां 15-16 आसा नांवां. ही इतली नांवां दिवपा फाटली कारणां कितें काय आसतली, कितें आसूं येता तेच्या फाटल्यान एक विचार जावपाक जाय. लघुरूप आसाय सगळे पळय, सगळे बारीक बारीक रूप आसा. जण एकल्याक ती दिसली आनी जण एकल्याक हे प्रतिकात्मक नदरेंतल्यान त्यो त्याच्या सगळे ज्यो आपल्यो ह्यो कविता मांडिल्ल्यो पळोवपाक. आणि हो जो प्रकार मनोहरराय सरदेसाईन जो बऱ्यापैकी आणि बरो सामको मांडलो आणि त्याच्या प्रभावान म्हणजे उदय बाबान कितें कशें म्हणलें की आमी दोनूय कविता सगळ्या तेजी पारायणां केली म्हणून. आनी त्यो वाचन दिसता. मनोहर बाबान ज्यो बरयली, आमची पिसोळी बरयली वा ताका फुडें वचून तेंच्यांनी जायज न्ही तातूंत आयल्या. आनी खूब नोंद करपा सारकी गजाल आसा की पिसोळ्यान साहित्य अकादमीचो बरोबर पुरस्कार हेचो अर्थ असो, ह्या चारोळी कवितेचो मान सन्मान राष्ट्रीय पावंड्याचेर 1978 पुस्तक ह्या 78 उपरांत ताका साहित्य अकादमी मेळ्ळा. 78-79 ती तारीख म्हजे कडेन ना. म्हणजे 80च्या दशकांत ह्या साहित्य प्रकाराचो आमकां कितें जाला, मान सन्मान जाल्लो आसा. राष्ट्रीय पावंड्याचेर ताका एक अधिकृत अशें एक साहित्य प्रकार म्हणून मान सन्मान ताचो जाला. आता साहित्य अकादमी तुमकां खबर आसा की 22 भासो आसात, कोंकणी एक तातूंतली आसा. म्हणटकीच उरल्यो कितल्यो 21 न्ही. ही कविता जी आसा ती ट्रान्सलेट जावन अन्य भारतीय भासांनी गेल्यार हांव नकळो, म्हाका संदर्भ मेळना. प्रोविजन आसा साहित्य अकादमी पुरस्कार मेळिल्लें पुस्तक जें आसा तें अनुवाद जावन बाकी भारतीय भासांनी वता. म्हणजे अधिकृतपणान पळयलें जाल्यार 21 भासांनी वतलें फाल्यां पुस्तक, जर तें बरें जर दर्जेदार आसा जाल्यार. हांव नकळो आतां पिसोळीच्यो कविता अर्द्यो अदीक थोड्यो राष्ट्रीय पावंड्याचेर ट्रान्सलेट जावन गेल्याक म्हाका संदर्भ मेळना. पूण म्हाका दिसता पळोवपाक जाय की कवित्रा हातून बरयल्ल्यो कविता ज्यो आसा वा ल्हारां हातून तेजे कांय कविता आसा तातूंतल्यो कविता अल्पाक्षरी कविता ट्रान्सलेट जावन इंग्लिशीन गेल्या काय नकळो. आमच्या रवी पंडिताच्यो चड करून गेले आसपाक जाय. हाचो एक विचार मंथन, हाचें एक संशोधन आमी 4 वळींची कविता वा अल्पाक्षरी कविता म्हणटा तेन्ना ताचो एक हें जावपाक जाय, चर्चा जावपाक जाय ह्या स्टेजीचेर अशें म्हाका दिसता. म्हणटकच मनोहर बाबाची इतली कविता लागीं आनी इतल्या आमकां हार्ट टचिंग जाता. एकूच कविता मांडटा हांगसर. गरिबाली आवय म्हणटा पोराक कांयच खावंक ना. गरिबाली आवय म्हणटा पोराक कांयच खावंक ना. गिरेस्ताली आवय म्हणटा पोरांक कांयच खावंक ना. सांगता ही कविता वाटतकच जण एकल्याच्या काळजान म्हणटा तशें हांव म्हणटा की काटे तोपिल्ल्या भशेन जाता. केदें व्हडलें सत्य 4 वळींनी आमचो मनोहर सरदेसाय म्हणटा. अश्यो असंख्य कविता आसात ताच्यो. किती व्हडली विसंगती समाजातली जी 4च वळींनी आमच्या मनोहर बाबा सरदेसायाच्या नांवान संमेलन हांगा भरता. म्हणटकच जो गरिबाली आवय जाच्या पोराक कांयच खावना म्हणून बाबडी धाडटा आनी गिरेस्ताली आवय आपल्या पोरान कांय खावना म्हणून चिंता करता. आवय 2 श्वास भरिल्ल्या भशेन जाता जेन्ना तूं अक्षरशः आनी तुमी आवय खूब बशिल्ले आसा तेन्ना आपलो भुरगो जेवना आनी आपल्या भुरग्याक कांयच खावंक ना अशा स्थितीन जेन्ना आवय आसता तेजी स्थिती कितें आसता एक उत्तम उदाहरण जें आसा तें हांगसर ताणें मांडिल्लें आसा. अशे तरेचे तुमकां सांगलें अशे तरेच्यो कविता 4 वळींच्यो अश्यो कविता आमकां आमच्या ओरल ट्रेडिशनान आसा, मौखीक रुपानूय आसा. चड करून आल्लयांनी पळोवपाक मेळटा. यो गे तू गाई
खागे कुंड माणो पहिली ओळ आसा योगे तू गाई योगे तू गाई खागे कुंड माणो बायूक दिगे उण लोणयाचो चवथे ओळीन आसा मागीर कुरुकुरू काना बी तुम्ही कितलेशे तशें पळयतले कुरुकुरू काना मातशी गेलो राना आमडगवळ्या मामा म्हाज्या बाविल्याच्या मामा चार ओळींच्यो अश्यो सगळी चडशी अशे लॉलिपीच्यो आसा म्हणजे ज्यो अंगाईच्यो आसा त्यो 4च ओळीच्यो आसा तेज्या भायर आमचे कडेन शिगम्याची गितां आसा चानयेच्या पिला तुका तिंको पाट रावणान टक टक जळटा पळय एक्झॅक्टली म्हाका दिसता जशी चारोळी जशी बरयतात आमी न्ही त्याच धर्तरेची आसा आमचे कडेन अशे कितलेशे आसा तारीवयले सुकणे आलयता उकाणे आमी येयल्या वर्सान जालां आमच्या वर्सान अश्यो असंख्य गितां आसतली हांव म्हणटा की पॅरलली हाचोय विचार ह्या साहित्य संमेलनान जावंक जाय ताचो अभ्यास जावंक जाय अशें म्हाजें मत जेणे पण येदी व्हडली फाटभूंय आसा आमची लिखीत न्ही ते अलिखीत आसा ताचो जर संदर्भ घेवन जर आमी त्या धर्तरेचेर पासून आमी जर आधुनीक कविता वा आधुनीक चारोळी बरोवपाचो जर प्रयत्न केला आमी जाल्यार म्हाका दिसता पोषकच थारतले अशें म्हाका दिसता आमच्या कविते खातीर ताका एक बऱ्यांतलो बरो आमचो हो लोकवेदाचो एक बाज मेळटलो साज मेळटलो आता एक चारोळी 4 ओळींच्यो सगळ्योच कविता चारोळ्या असतात काय आता आम्ही एक प्रश्न उडयता तुमच्याकडे आकृती बंद पळयला 4च ओळी न्ही पण हांव थोडा भितरलो अर्थ आसा वा तातूंत जे अंतरंग आसा तातूंत जे कितें मांडलां कितें मांडपाचें आसा ह्या संदर्भान एक विचार दवरता तुमच्या मुखार तोय जावंक जाय अशें दिसता म्हाका 4 ओळींच्यो सगळ्योच कविता चारोळ्या असतात काय चारोळी हाची कोणी व्याख्या केला कितें अजून चारोळ्याची फक्त 4 ओळींची कविता इतलीच व्याख्या त्याच्या मुखार वचून केल्ली कोणी व्याख्या आसा आज मेरेन हांव सोदतालो हां व्याख्या म्हाका सांगल्या उपरांत हांव सोदपाक लागलो सगळें ऑनलायन आनी कितें पुस्तकां बिस्तकां दवरपाक लागलो आनी म्हज्या लक्षांत आयलें की फक्त मेळटा की 4 ओळींची कविता ही 4 ओळी म्हणून ताच्या मुखार कोणी जर वचून जर निश्चितच ताची व्याख्या केल्या वा ताचे डिस्क्रिप्शन दिल्लें आसा चारोळी म्हणल्यार अमकीच म्हणून तातूंत अमकेच येवपाक जाय अशेच तरेची भावना व्यक्त जावपाक जाय अशेच तरेचे तातूंत गुण आसूंक जाय पयले वळीन दुसरे वळीन तिसरे वळीन चवथी वळीन जर तुमच्या रमण बाबान सांगलें तशें पयले वळ कितें आसा दुसरी वळ कितें आसा तिसरी कितें आसा चवथी कितें आमकां गजलान तें आसा गजलान एक डेफिनेशन आसा गजलाची शेर आसा ओके तो कसो आसो हें अधिकृत सांगलां आनी तें सगळें आमकां खबर आसा ताचेर बरयल्लें आसा अशें चारोळेचें कितें बरयल्लें आसा काय कितें खंय पण ताचे विशीं पुस्तक बरयलां ताचे विशीं कोणी लेख बरयला ताचे विशीं कोणी ताचें विश्लेशण केलां कितें काय फक्त 4 वळीच जातकच ती कविता जाली काय कितें म्हणटकीर हांव म्हणटा की चारोळीची व्याख्या आसा जाल्यार ती आमी अभ्यासपाक जाय ना जाल्यार आमी ती करूंक जायना अशें म्हाजें मत येदें व्हडलें संमेलन जर घडटा थंयसर मराठीच्या लोकांनी कितें म्हटलां वा बाकीच्या भारतीय लोकांनी कितें म्हटलां भारतीय भासांतल्या आनी कोंकणी मनीस कितें म्हणटा चारोळी म्हणून कितें आसा म्हाजे तकलेन ती जर आसाली हांगा तो विचार जावंक जाय असो दिसता म्हाका थोडो एकाडेमीक जावंक जाय विचार बाबा चारोळी म्हणल्यार कितें तर फुडलो कोण येतलो भुरगो बरोवपी नवोदीत येतलो ताका कळूंक जाय अशें म्हाका दिसता खूब अशें म्हणटा की यमक दुसरे वळींतले आनी निमाणे वळींतले यमक जोडटकच जाली चडशे हांवें जर मराठी ज्यो गोखलेन आनी बाकीच्यांनी बरयले त्यो वाचल्या की अशें दिसता की दुसऱ्या वळींतले आनी निमाणे वळींतले यमक जोडटा इतलेंच जाता खूब कडेन अशें आसा आमी पळयल्या कोंकणींतल्यो कांय चारोळी हांवें वाचून पळयल्यो मराठींतल्यो पळय कांय कडेन हें तशें बी ना बीन पयली वळ आनी चवथी वळ पयली वळ आनी दुसरी वळ वा पयली वळ आनी तिसरी वळ वा दुसरी वळ आनी चवथी वळ हातून यमक जुळयल्यार चारोळी आमी म्हणू शकता पळयात काय सगळे कडेन यमक जर आसा 4 वळींनी जाल्यार आमी चारोळी म्हणू शकता नाही पण त्याच्याकडे पुढे येऊया म्हणटा म्हणजे हांव आकृती बंदा संदर्भात उलयता
तो येतलोच फुडें न्ही, ते संदेश आसतलो बाकीचे कितें सांग ते आसतले. म्हणजे एकोणच्या आकृती बंदाच्या संदर्भात आम्ही विचार केला पळय जाल्यार ताजेरय हांगा चर्चा जर जाली जाल्यार म्हाका चारोळी बरोवंक जाय न्ही, म्हाका कळटली तुमच्या मुखार बसून. हांवें काय बरोवंक ना जाल्यार एकूच चारोळी बरोवंक जाय. आणि जर नवोदित हांगा येवन बसला आनी ताका दिसता की आपणाक बरोवपाक जाय जाल्यार ताका एक गायडलायन्स, ताका एक मार्गदर्शक तत्व म्हणटा हांव ते आसूंक जाय अशें म्हाका दिसता. म्हणटकच आता सांगले चंद्रशेखर गोखले परत कारण आम्ही वाचले ते दोन्ही आसा, केन्ना केन्ना परत वाचता. तातूंत दुसरी आनी चवथी ती वळ आसा ती म्हाका जोडटा सगळें. रेमंड बाबान एक बरो एक मुद्दो मांडिल्लो. 2021 वर्सा साहित्य अकादेमीन एक चारोळेंचेर एक ऑनलायन सेमिनार घेतलो. सो इट्स नॉट सेमिनार लायक एक चर्चा आशिल्ली ती न्ही, सेमिनार आसतो ते तांच्यांनी एक मत मांडिल्लें तांच्यांनी. आनी तांच्यांनी मात्रांचो विचार मांडिल्लो. बरोबर रमण बाब? मात्रांचो विचार. कारण मात्रांचो विचार हो चड करून गजलान आसा. गजलान आमी करतात अमक्योच मात्रा जावंकूच जाय त्यो. लघुगुरूचो विचार आसा थंय. हांवें 4-5 वर्कशॉप केल्या उपरांत आयज म्हाका गजल बरोवपाक येना, कारण लघुगुरूचे खोत म्हाका जमना बरें. म्हणून हांव रेमंड बाब कितें करता, 20 मात्रा पयले वळीन, 18 मात्रा दुसरे वळीन, 20 मात्रा तिसरे वळीन, 18 मात्रा चवथे वळीन. बरोबर? हांव चुकला? बरोबर. ते रेमंड बाब मात्रांचो विचार करता आनी ह्या मात्रांचो विचार करून चारोळी बरोवची असो तांचो विचार. कारण ते फाटली कितलीशीं वर्सां चारोळी बरयता आनी 1-2,000 चारोळी तांच्यानी आतां बरयल्या. आता रेमंड बाबान जे आयज ह्यो चारोळी बरयल्या 2000 वा दिसाक एक बरयता, ताच्या संदर्भात ह्या मात्रांचो तांच्यांनी विचार केला, तांचो कसो केला जाल्यार म्हाका दिसता तांचे कडल्यान आमी मार्गदर्शन घेवपाक जाय. हे जर हे आसा मार्गदर्शक तत्व आसा आनी ते जर आमी एक्सेप्ट करतले आतां आनी एक्सेप्ट करपाक जाय आमकां, जाल्यार ताचो विचार जावपाक जाय. म्हाका दिसता हो नवो विचार कोंकणी खातीर जो मात्रांनी हें बरोवपाचें, कितें बरोवप चारोळी बरोवपाची, हो तांचो विचार आसा. घडये तांचो विचार आयज ना फाल्यां फुडें वयतलो, घडये फाटीं पडटलो. तांकां तुमी स्विकार करतले ताचो अस्विकार करतलो. जण एकल्याक आमकां स्वातंत्र्य आसा, ताचो स्विकार करचो वा ताचो अस्विकार करचो. लक्षात येयलें? तो काळ थारयतलो फुडें. पूण म्हाका दिसता ह्या संदर्भांनी जे विचार मांडटात आमचे मानेस्त, ह्या भाशेंतले आसूं वा दुसऱ्या भाशेंतले आसूं, तांच्या ह्या संदर्भातलो आकृती बंदाचो वा तो यमक जुळोवपा संदर्भातलो विचार जावपाक जाय. आतांच हांच्यांनी सांगलां की हे आकृती बंदाचो विचार. आतां एक्चुअली आमी मांडपाक जाय तरी कितें चारोळेन. चारोळेन आयिल्लो विचार हो काळजाचे खरायेंतल्यान येवपाक जाय असो एक विचार मांडला. खरायेंतल्यान येवपाक जाय. जे कितें तुज्या मुखार घडटा, जे कितें तुवें पळयलां, जे कितें अनुभवलां, जे कितें विचाराक तुमी पचयलां आनी तातूंतल्यान जे काव्य मांडूंक सोदता तो काळजांतल्यान येवंक जाय. हेचो अर्थ न्ही की तुका कितें सुचलें आनी तुवें बरयलें. म्हाका दिसना तशें की सुचलें आनी तुवें खंयच्या गजालीचेर चारोळी बरयली आनी ती चारोळी म्हणून तुवें सादर केली. म्हाका दिसता भितरलो अंतरंगातलो जो एक विचार मांडटा वा जे खोलाये वचून जे कितें सांगपाचें आसा तुका, म्हाका याद जाता एक देख दिता. हांव पणजेच शारान एक आराम हॉटेल आसा, अजूनय तशें आसा तें म्हाजे कडेन 18 जुना कडेन तशीच टेबलान तशीच आसा. म्हणटकच हांव थंय वचून च्या पिवपाक बसलो. म्हज्या मुखार एक जोडपे बशिल्ले मेजाचेर आनी ते भायले म्हणून कळटाले, खंयचे अन्य भारतीय खंयच्या तरी देशांतले, कारण ते गोरे गोमटे आशिल्ले. हांव थंय हांव बसपाक आनी ते सोपयताले. म्हणजे ते पाव जो आसा न्ही तो कितें त्यो बशी जी आसा न्ही चिकरेपेरी जी आसा बशी अशें पुसून ती खाताली. पुसून म्हळें न्ही म्हाका अशें दिसलें की आतां ती बशी धुवपाची गरज इतले तेंच्यांनी बरी खाल्ली. हांव सांगता इतले तेंच्यांनी तें वेवस्थीत खाल्लें. म्हजी नदर बाकीच्या कडेन गेली जे गोंयकार खाता
आमी इल्ली ग्रेवी दवरतात, आमी आनी कितें दवरतात आनी पाव इल्लो दवरतात, पावाचो मदलो जो आसता तो काडून मोमो म्हणून दवरतात, मिरसांगेची मदली आसा मिरसांग वयलेच पिठी खातात, मिरसांग ते दवरतात, अशी आमची स्थिती खावपाची. बरोबर न्ही? हांव चुकता सांगपाक? ह्या वेळार म्हाका एक सारोळी सुचली, ती सांगता तुमकां. त्याच वेळार सारोळी सुचली, ती अशी आशिल्ली. हेजो अर्थ असो की आमी मॅक्झिमम वेस्ट करता. म्हाका याद जाता आमी विद्यापिठान शिकताले तेन्ना कांय नासतालें खावपाक. आमी दनपारचे उपाशी रावताले, खूब पाट उपाशी रावताले. म्हाका दिसता 2-4 वर्सां दनपारां जेवंकूच ना, पयशे ना म्हणून. सो भुरगीं कितें करताले, ते कोक बी ती अर्दी पियेताले अर्दी दवरताले. म्हाका दिसतालें कोक अर्दी दवरून उठली कशी काय म्हणून, आमकां ती पिवपाक मेळना आनी अर्दी दवरून उठली काय म्हणून मॅक्झिमम आमी वेस्ट करतात. तर म्हाका एक विचार आयलो, म्हणजे म्हाज्या मनांतल्यान आयलें आनी ते काव्याच्या रुपान आयलो. तो बर शीत हांव एकटो जेवलो, तो बर शीत हांव एकटो जेवलो, तो मात बाबडो शिताच्या गोट्यार कांबर पडलो. इतलीच कविता खंयच पब्लीश करूंक ना. म्हाका दिसता हांवें 150-200 चारोळ्यो बरयल्या, हांवें खंयच पब्लीश आतां एकूय करूंक ना. आतां ही कविता आयली पळय म्हाका, ती कित्याक आयली तेच्या फाटल्यान एक तुमी सांगता तो विचार आसा, एक संदेश आसा, तेची एक व्हडली पाश्वभूमी आसा, तातूंत सत्यताय आसा, सत्य आसा तातूंत, बेश्टी होवंक ना ती. हांव कितें घरा बसून आनी खंय बशीन प्रवास करतना बरोवंक ना ती. म्हाका प्रत्यक्ष दिसलें की वी आर वेस्टिंग ऑफ फूड, आनी खूब फूड आमी रांदिल्लें जेवण आमी मात जेवण भायर उडयतात, डस्टबिनान उडयतात. हेजे व्हडले पाप ना हांव सांगता. देखून म्हणटकच अशी जातात. म्हणटकच आमच्या समाजान असंख्य विसंगती आसा काय ना, त्यो आमी पकडिना. असंख्य विसंगती आसा, ह्या विसंगती मेरेन आमी पावना. जे साहित्यांतल्यान आमी मांडपाक जाय आशिल्लें ते मांडूंक आमी शकना, कारण आमी थंय मेरेन जो मेरेन पावना जाल्यार आमी मांडटले कितें, तितून विसंगती आमकां आमच्या दोळ्यान दिसून येता. म्हणून म्हणटा की आमी ह्या 4 वळींनी जिवनातलें सत्य सोदपाक, ह्या 4 वळींतल्यान आमी जिवनातलें सत्य सांगपाक जाय. तातूंत गंध आसूंक जाय, तातूंत रंग आसूंक जाय जिवनाचें. तेणून आपलें अशें म्हाका दिसतालें, म्हणजेच काव्य अशें म्हाका दिसतालें. बरोवन ते आनी कोण बरें ते कोण कोणी खंयच्या कवीन बरोवन, पालकरान बरोवन आनी कोणी बरोवन, जेन्ना म्हाका दिसतलें म्हाज्या काळजाक ताका दाग येतलो आनी म्हाका तातूंतल्यान कितें एक वेगळी एक दिश्टावो जातलो म्हाका, हें अशें न्ही, तें अशें आसा. आनी त्याच बरोबर काव्य हें जगपाक प्रोत्साहीत करता. अशे तरेचे जर ही चारोळी जर आमी बरयली जाल्यार खूब आमच्या खातीर आशादायक आसा. देखून एक उदाहरण दिता तुमकां. अशें विचार करा, फूल पाखुलो फुलाचेर बसला अशें तुका एक आभास जाता न्ही एकदां, कारण ताचो रंग आनी फुलाचो रंग कळना आमकां. एक फूल पाखुलो एका फुलाचेर बसला, लागीं वतकच तुका दिसता, अशें लागीं वतकच लक्षांत येता की जे उडून गेला तो फुलाच्यो पाकळ्योच उडून गेल्या, फूल पाखलो न्ही, पाकळ्योच उडून गेल्या. असो आभास जाता आमकां. तो आभास जर आमी ह्या काव्यांतल्यान दिवपाक पावले ह्या आमच्या चारोळेंतल्यान, जाल्यार म्हाका दिसता हो काव्य प्रकार इतलो सुंदर आसा 4 वळींतलो. तो फक्त 4 वळी म्हणजे फक्त ती 4-16 न्ही, 16 जावं येता उतरां, वा ती 12 उतरां आसूं येता, वा 13 उतरां आसूं येता. फक्त तो उतराचो खेळ न्ही, तो उतरां फक्त हांगातले उतर काडले थंय मांडले इतल्या पुरतो तो ना अशें म्हाका सांगपाचो. एक गुलजाराची तुमकां एक कविता सांगता तुमकां. पळयात तेंच्यांनी कशें मांडलां तें, हिंदीन आसा ती. अब बुरा नहीं लगता, अब बुरा नहीं लगता तेरे इग्नोर करने से, अब बुरा नहीं लगता तेरे इग्नोर करने से तुम और को खूब खुश रखो, तुम औरों को खुश रखो, हम अकेले ठीक है. आपणाक आतां वायट दिसना, म्हाका तूं इग्नोर करता,
इतलेंच कर, तूं औरों को खुश रखो. हांव एकलोच आसलो बरो आसता. अशें स्वास भरिल्ल्या भशेन जाता. म्हणजे हो विचार जो आसा हो जो विचार मांडलो तो आमच्या जिवनात केन्ना कितले वाडीवन गेला आसतलो. खूब जाणांनी आमकां इग्नोर केल्या. खूब जाणांनी इग्नोर केल्या आमकां. वेगवेगळ्या पावंड्याचेर इग्नोर केल्या. बायलेन इग्नोर केल्या, प्रियसीने केला आसतलो इग्नोर. हो गुलजार जेन्ना विचार मांडटा तेन्ना म्हाका दिसता हो म्हजो, म्हाका लागता, तुकाय लागता. अनेक आसता जी. कभी तुम भी लिखा करो, कभी तुम भी लिखा करो, दो शब्द हमारे लिए. कभी तुम भी लिखा करो, दो शब्द हमारे लिए भी. हमें सिर्फ लिखना नहीं, पढ़ना भी अच्छा लगता है. तो सांगता की तुवें एकदा म्हाजे खातीर बरय. हांव बरयता खरो, पूण हांव सिर्फ लिखना नहीं, पढ़ना भी अच्छा आता है. म्हाका आमकां वाचपाकय म्हाका बरोबर येता. ताजे खातीर म्हाका गालिबाच एक सांगता तुमकां. उम्र नहीं थी इश्क करने की, उम्र नहीं थी इश्क करने की, बस एक चेहरा देखा और गुनाह करने. सगळ्या आसल्या त्याच्या बाबतीत सगळ्या बाबतीत घडणार. सगळ्या बाबतीत घडणार. म्हणजे ह्याच्या हातून संवाद आसा पळय, मुद्दम पळय, संवाद आसा, सुसंवाद आसा, अभिव्यक्ती आसा, मनातले भावना आसा, मनातले कितले तरंग आसा ते लक्षात. म्हणजे ह्यो 4 वळी वाचतकच असे तरंग जर आयले न्ही, असे उठले आणि आमच्या काळजा मेरेन पावले ह्या 4 वळींतल्यान, जाल्यार चारोळी जातली. चारोळीच जातली ती, निश्चितच जातली. या सगळ्या भितर मनोरमाबान बरयला, असंख्य कवीने आमच्या कविता बरयल्या. चारोळी 4 वळींच्यो बरयल्या. हांव एक देख दिता फक्त. माधवी सरदेसाई सगळी कविता तुमकां खबर आसा, वाचिल्ली आसा. मिठाची कणी हांव दर्या बेटेक गेली, मिठाची कणी हांव दर्या बेटेक गेली, दर्या खात लायना फुडें सांगता. खंयच्या वयाचेर एक कविता बरयल्या, खूप ल्हान वयाचेर कविता बरयल्या माधवी मॅडम. केदो व्हडली फिलॉसॉफी आसा जिवनांतली, केदी व्हडली फिलॉसॉफी आसा, केदे व्हडलें तत्वगिन्यान आसा. मिठाची कणी म्हणजे हांगा मिठाचो विचार करना, मिठाचे कणयेचो विचार केला. जी दर्याचे भेटेक वता आनी हात लायना कडेन दर्या येता. केदो व्हडलो संवसारीक पावलेलो येदो व्हडलो तत्वगिन्यान. अश्यो जर कविता जर आमी चारोळी जर आमी जर बरयल्यो कोंकणीन, तर सर्वदूर पावपाक वेळ लागचो. हांव नको हे कितें कशें ट्रान्सलेट जावन बाकीच्या भारतीय भाशेन वता, आय डोंट नो कशें जातलें तें, म्हाका खबर ना. ही ताकद आणि ही शक्ती आणि हे जे रसायन आसा ते कशें दुसऱ्या भाशेन वतलें म्हाका आय डोंट नो. अदरवायज इट इज डिफिकल्ट न्ही, काव्यच दुसऱ्या भाशेन वचपाक खूब डिफिकल्ट आसा. हे कशें वतलें खबर ना, पूण आमी तो प्रयत्न करपाक जाय. म्हणून चारोळी सोंपता ते मनात एक विचार सुरू जाता. मनात तरंग, विचाराचे तरंग येतात. चिंतन आणि मननाक एक सुवात तयार जाता. चिंतन आणि मनाक म्हाका दिसता एक काव्य वाचतकच, एक कविता वाचतकच आमकां थांबचें पडूंक जाय. एकदां अशें दिसता की एक कविता वाचतकच पुरो आयज दिसभर नाका दुसरी वाचपाक, अशें दिसूंक जाय आमकां. पुरो एकूच ही पुरो आयज एक वाचले तितलीच पुरो. एकदां आमकां जाता तशें हांगसर आमी मुवी पळयली न्ही, हांवें एका वयता इफेक वता, चडश्यो मुवी जगातल्यो सगळ्यो पळयता हांव. इराण्यान बी पळय जाल्यार म्हाका दुसरी पळोवपाक नाका दिसता. रियली हांव सांगता, दुसरी पळयना, एकूच पळयता आमकां. इतली बरी मुवी बरी आसता. लूज वता दुसरी पळोवपाकच जायना, तुका तातूंतल्यान भायरच सरपाक जायना दिसभर. अशें आमचे कडेन बरोवंक जातलें जावचें ना. कित्याक जातलें, कित्याक जावचें ना. येदो व्हडलो हांवें जर कोंकणी कवीन जर दवरलो, निश्चितूच आमची कोंकणी कविता आनी मुखार वतली, सर्वदूर पावतली, सगळे मेरेन पावतली. म्हणून मनोहरबाबाच्याच उतरांनी जर सांगलें जाल्यार सोय बरी वाचचे पयलीं
रोस पिळून काडचो आनी सांगतो सोय बरी वाटचे पयली रोस पिळून काडचो न्ही उतर मनात चिंतचे पयली तिका पानाक वाटचे म्हणून म्हाका दिसता की सोय आमी बरी वाटुया मनाच्या पलटाचेर न्ही काळजाचेर घासूया बरी वाटुया वाटूया तो मिक्सर नाका वाटूंक जाय वाटपाची प्रक्रिया असते ती वेगळी असता मिक्सर अशी घुंवयता असं वाटूंक जाय पातळी बरोबर पातळी म्हणून हांव म्हणटा ही फातरी विचारांची आसपाक जाय विचारी तत्वगिन्यान आसपाक जाय ताका लागून हांव एक अपील करता जण एकल्याक आसून जे आमी साहित्यीक आसा की सदांच म्हणटा की आमची स्वताचीच एक फिलॉसॉफी आसपाक तो कथाकार आसूं कादंबरीकार आसूं कवी आसूं स्वताची अशी फिलॉसॉफी आसूंक जाय अशें म्हाजें मत तुमचें मत गडे वेगळें आसता आनी त्या फिलॉसॉफीन आपणाक जगूंक कळूंक जाय हालीं जालें न्ही म्हणजे हांव सांगलां कडेन हांव फाटलीं 25-30 वर्सां हांव कोंबडीचें सोडून मटन म्हणजे कसलें चिकन मटन खायना खूब कडेन जाता खा मागीर ते खा सत्तरीन बीन ते मेळटा आनी तांकां दितात आमी कोण हाडून दुकराचे आनी कितें दिताले आतां बंदी जालें दुकराचे कित्याक खायना खा मरे तूं ना दूध दिता त्या प्राण्याचें मांस खावचो हांव 30 म्हाका दिसता 27-28 वर्सां पयलीं शिकली म्हजें वय आतां 50+ तेन्ना खावचो ना म्हणून तुजो आनी वारीचो उल्लेख येयलो आनी हांव अंदू वारीक गेलो हांव चल्लो वारीच्या बरोबर चलता पंढरपुराक पावलो चल्लो आई सो पळोवया म्हणजे कशी चलता वारी बी आसता पळोवया ते लोक रावलो तेंच्या बरोबर जमनीन न्हिदलो ते करता तितलें केलें हांवें पळय म्हणजे एक अनुभव एक साहित्यिकाक कसो मेळटा गेलो आनी खरें तेका म्हणजे असलें हांव ते कोंबडेचे खाता ते बंद करचें आय स्टॉप थंय गेलो आनी सांगलें की हांव आतां हेजे कडेन कोंबडेचें चिकन खावपाक म्हणजे बॉयलर खावचो ना हांव डिसायड केली अशें जिवनान अश्यो कांय तत्वगिन्यान जे आसा तुमचे स्वताची एक लायफ फिलॉसॉफी जेन्ना तुमी करत वता पळय आमी रानान भोंवता आमी रानान वतना आमचें एक आसता की एक हेजे एक म्हाका दिसता हातून एक आसा एक डायलॉग घातला हांवें इगडी बिगडी तिगडी तागडी तातूंत एक डायलॉग आसा ती आवय झाडाच्या रुपान थंय आसता आनी ती निमाणी तांकां सांगता की ती त्या तोणये जादुराकान तिका झाडाच्या रुपान उबी केल्ली आसा ती आवय सांगता त्या भोवंक येयल्यान की ह्या रानाक म्हज्यो असल्यो कितल्योश्योच आवयो झाडाच्या रुपान उबी आसा तेज्या पान लेगीत तोडू नाका म्हज्यो असल्यो कितल्योश्योच आवयो ह्या रानात झाडाच्या रुपान उबी आसात ताचे पान लेगीत तोडू नाका तिका दुखतलें हांव विचार करतालो हो डायलॉग्स म्हजे कडेन आयलोच कित्याक कारण हांव फाटलीं 25-27 रानांत भोंवता रानाक कसलीच दुखापत जावची ना हांव काळजी घेता लक्षांत आयलें म्हणून ह्या विचारांतल्यान घडी तो आयला आसपाक म्हाजें इंटरप्रिटेशन कित्याक आयलो हो डायलॉग कारण कितें आसपाक म्हजी कथा मोनेळ माय सोंपता एका उडयल्लें भुरगें एक आवय निमाणे कडेन दुदाक लायता ती आनी ताका एक्सेप्ट करता 6 जाणां भुरगीं आशिल्ले ही आवय निमाणी 7व्या भुरग्याक एक्सेप्ट करता आनी ती दुदाक लायता ती कथा सोंपता म्हाजी हांव विचार करता भाई आयलो तो विचार का म्हणून हांव केन्ना विचार करता तुमी विचार करात हो विचार आयलो कित्याक म्हणून जाल्यार लकी म्हणून एक धनगराची बायल आशिल्ली ती तिणे कोणो म्हणटा त्या भुरग्याक रस्त्यार उडोवन गेल्ली आपल्या मायरा गेल्ली तो कोणो अजुनूय आसा कोणो म्हणटा नांव तेजें उडोवन गेल्ली म्हज्या आवयन ताका वचून उखलून दुदाक लायलो त्या दुल्लांतलो उखलून म्हाज्या आवयन ताका दुदाक लायलो हें आवयन म्हाका सांगिल्लें ते पार्श्वभूमी म्हाजी आशिल्ली म्हणटकच हो अनुभव आसा जिवनांतलो प्रचंड आसता तुजो आसूं दुसऱ्याचो आसूं कारण अनुभवा फुडली एक अनुभूती आसा आमी अनुभवाक मेळत वता अनुभूती मेळून आमी वचनात ती अनुभूती जेन्ना आमी घेतले जिवनांतली तेन्ना म्हाका दिसता अशे तरेचे लिखाण आमच्या हातांतल्यान घडटलें आनी तें घडचें अशें म्हाका दिसता निमाणे कडेन जायो जुळींतली एक प्रस्तावना बाबू वरकरान बरयली तातूंत एक कोट वाचता आनी थांबता तो कितें म्हणटा
ह्या प्रकाराक भायल्यान दिसता सोपो, हो प्रकार भायल्यान दिसता सोपो चारोळींचो, हो प्रकार भायल्यान दिसता सोपो, पूण अनुभवांत पिकल्या बगर आनी काव्याच्या रोसान थपथपल्या बगर फावती सूत्रशक्ती येना. बाकी बाबांची उगता फावती सूत्रशक्ती येना, तशी ती आयली ना जाल्यार धाडावन बडोवन पिकयल्ल्या फळा भशेन हाची गत. कितले बरें सांगता, म्हाका धाडून बडोवन कविता करपाचें ना. आनी बाबू बरोबर सांगता, टक लावन पग लावन ना जावचें नाही कविता करतना, चारोळी जावची ना. आनी तसो प्रयत्न आमी करया नाका. कविता येता ती येतली, तुका पुजया आमच्या काळजान, चारोळेक पुजया आमच्या काळजान, निश्चितच ती आमकां प्रसन्न जातली. आता निमाणे कडेन एक सांगता, तुमकां सांगलां तशें अशें एक प्रमाण सूत्र जें आसा, मार्गदर्शक तत्व आमच्या ह्या संमेलनाच्या निमतान आमी करूं शकता कितें तर कोणेय विचार करचो. वा हांव कितल्योश्योच कविता ताणें कुंदा बाबान सांगलें की ऑनलायन आसात आनी त्यो आमकां वाचपाक मेळटा. इट्स व्हेरी फॅन्टॅस्टीक आयडिया. आयज आमचे कडेन जें माध्यम आसा, आपली कविता जे हांवें सांगलें न्ही, म्हाजे कडेन देडशे 5,000 कविता आसा. ताणें म्हाका आतां दिसपाक लागलें हे ते प्लॅटफॉर्मार येवंक जाय म्हणून त्यो आयल्यो ना कविता, पूण म्हाका दिसता जण एकल्यान तो प्लॅटफॉर्म वापरचो. कारण प्लॅटफॉर्मार ह्या घातिल्ली कविता फक्त तुमचे पुरती मर्याद उरना, भारता पुरती मर्याद जगान पावता. जंय जंय कोंकणी मनीस आसा थंय पावता. ती पावची असो तांचो आवेश आसा, तो आमी मुखार व्हरुया. पूर्ण बाब आमचे कडेन हें जालां, प्रातिनीक एक संग्रह आसा, म्हणजे सगळ्यांचो अशें प्रातिनीक चारोळी संग्रह आसा आमचे कडेन. ऑनलायन बुक फॉर्मान आसा. म्हणटकच ओनू जर येता जाल्यार विचार हांगा रुजोवणाक घालुया. आनी इतल्यो शेकड्यांनी कितल्योश्योच आसा. इवन म्हणटा कितें फक्त आसा तेंच्योच कविता न्ही, जर बरयल्ल्यो आनी जे आमचे कडेन आतां येना, म्हणजे जे जावन गेल्यात कवी मनोहरा बाब सारखे वा रवी पंडित सारखे, अशातल्यो बऱ्यातल्यो बऱ्यो कवितेचो एक जर आमी जर चारोळ्यांचो संग्रह जर आमी काडलो प्रातिनिधीक स्वरुपान, मुद्दम भरूंक जाय म्हणून कविता भरूं नाकात, पूण म्हाका दिसता एक 100-150 कविता संग्रह चारोळेचो जालो. ही मार्गदर्शक तत्वां जी आमच्या तकलेन आहा ती घेवन म्हाका दिसता तो फुडल्या पिळगेक बऱ्याक पडटलो, आमकां दाखोवंक मेळटलें ह्योच चारोळ्यो. अशे तरेन आमी त्यो बरोवपाक जाय. आनी ताका बरी तरेन दीर्घ प्रस्तावना कोणाकडल्यान तुमी जर बरोवन जर घेतली जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्यांक ती बरी पडटली. म्हाका दिसता अशा तरेच्या संमेलनांनी खूब बरी गजाल घडटा आनी हांव ह्या आयोजकांक खूब खूब धन्यवाद दिता. कारण मोठ्या संख्येन कवी येवप, एके कडेन चर्चा करप, दीर्घ चर्चा करप, समजून घेवप, ताची आनी जाणीव करून घेवप काव्याच्या संदर्भातली, अशें हें घडटा. आनी म्हाका दिसता पयले तिसरे चारोळी संमेलन हांगा घडून येता आनी मोठ्या संख्येन आमी हांगा उपस्थित रावले. म्हाका दिसता ही उपस्थिती आमकां कवितेक, कोंकणी कवितेक फुडें व्हरपाक आमकां मदत जातली. फुडें अशेंच चलचें आनी चलतलें अशें एक आशा व्यक्त करता. आनी म्हाका हांगसर मुद्दम तुमी उलोवपाक हांगसर आपयलो, ताका आनी म्हाजे विचार तुमचे मुखार मांडपाक म्हाका संद दिली, ताका लागून दोनूय आयोजक संस्थांक हांव खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा. आनी पडवी भेटयता जे 2 कवीचे हांगसर भोवमान जाला, तांचो सत्कार जाला. खूब बरी गजाल जातून अशे तरेन जेन्ना भोवमान जाता तेन्ना एक मायेची शाल तुमच्या जेन्ना आंगार येता तेन्ना आनीक बरी स्फूर्त येता मुखार वचपाक. आनी निश्चितूच नवीन आनी आमचे उदय मोंडे सर तुमकां खूब खूब यश आवडटा फुडल्या कवितेच्या प्रवासान. आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. एकाडेमीक आनी लेक्चरर प्रोफेसर हांकां उलोवपाक आपयल्यार कितें लाभ जाता ते आज सर तुमी आयले नंतर आमकां कळ्ळें. वर्सभर या जीवनभर एकाडेमीक रितीन कितें मार्गदर्शक सूत्रां आसात ती गांवभर या संवसारभर पळयल्या नंतर थंय एक पाक जाता, बरें एक रुचीक पाक जाता. आनी तांणी उलोवप करतना आमकां ताचें मार्गदर्शन मेळटा. आज चारोळीक एक फावंडेशन मार्गदर्शन तुमचे मेळ्ळां, ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी कर्नाटका कोंकणी साहित्य अकादमी
2022 वर्सान पहिले संवसारांतले चारोळी बूक पुस्तक प्रकट केले आसा. म्हजो 108 चारोळीचो एक बूक संवसाराचो पयलो चारोळी बूक म्हणून थंय पाईबाम जगदीश पाईबाम अध्यक्ष केलो. ताणें म्हळें अरे म्हाका एक भाग मेळटा रे, तूं यो तुजे 108 चारोळी दी. आमच्या हिंदू मिथॉलॉजीन 108 एक बरो संकेत. सो तूं 108 दी, आमी पब्लीश करतात, एक बूक करतात. हांवें ताका हें सांगलें, ताणें तितलें सांगलें. हांवें सांगलें आमी कन्नडी, देवनागरी आनी रोमी तिनी लिपींनी ते तुमकां लिपयांतर करता जाता न्ही. अरे तूं कितेंय दी, म्हाका चुकीचें करता पूण कळीत आसा. आनी तो बूक तिनी लिपींनी आसा, चकडाक वाचूंचो तिनी लिपींनी आसा. नाल्यार हाडला तो तुमकां हांगा दिवन तातूंत तुमी सांगलो नियम आसा, मात्रे आसा, कशें बरयचें म्हणून मात्रे तातूंत घाल्ले आसा. तुमी तुमच्या कॉलेजींत ते तुमकां अकाडेमीक रितीन केन्नाय उल्लेख करूंक तो आसा म्हूण जातलें म्हूण सांगून तुमकां सद्दां मुखार दिवंक हांव खुशी पडटा. प्रकाश बाब, तुमकां खरेंच मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या अभ्यासपूर्ण आनी अनुभूतीपूर्ण वक्तव्य काळजाच्या कुरकुटांत थेट वचून बसले. तुमचे विचार काळजाक भिडले. देव बरें करूं. खरेंच रंगून गेले जे तुमी सांगला ते. म्हाका दिसता कॉलेजींतली भुरगीं बी अशीच रंगून वतात आसतलीं. हांव पळयतां बाब नीलबाग खांडेकर आनी उक्ते मळबाचे अध्यक्ष बाब विवेक पिसुर्लेकार तांणी प्रकाश बाबांक आमचे एक यादीचें यादस्तीक दिवचें. इतलो वेळ तुम्ही पाशयेसान सगळे आयकून घेतले, पळोवन घेतले. आतांचे तर भाशणान आमी खरेंच रंगून गेली. आता रोखडेच आमचे दुसरें सत्र सुरू जाता. तुम्ही सगळे ताची ताटकळत वाट पळयतात आसतले. सगळ्या आमंत्रीत कवीचे चारोळी सादरीकरण. ह्या सत्राचे अध्यक्ष आसात भौमानेस्त गौरीश बाब बेर्डेकार. हांव गौरीश बाबाक आनी भौमानेस्त बाय योगिताक विनंती करता तांणी आपलो जागो घेवचो. बाय शोभा फुलकार, अविनाश कुंकळकार, बाब जॉसी पिंटो आनी बाब गोविंद नाईक तांणी हांगा मातशी एक बसका घेवची. बाय आनंदी रायकर, बाय आनंदी रायकर तांणी मातशी बसका घेवची. गौरीश बाबाची चड वळख करिना. एक दोनच तांच्या विशीं पॅरेग्राफ वाचता. रमाबाई रमाकांताचो पूत तूं एक अष्टतासी कलाकार, चित्रां काडून मनापासून रंगोवपी चित्रकार, उत्तम प्रतिभा लाभिल्लो श्रेष्ठ दर्जाचो संगीतकार, खुबश्या संस्थांचो मार्गस्थ कामो गौरीश वेर्णेकार. शिक्षक जावन भुरग्यांचेर नृत्य करता संस्कार, सरस्वतीच्या प्रांगणातलो कवी आनी गीतकार, हस्तमुखाचो वर आसपी निगरवी साहित्यकार, चार हातांनी काम करपी सर्वांगी कलाकार. हातून सगळे आयिल्ले आसा. बाब गौरीश वेर्णेकारा कडेन सगळी फुडली सुत्रां. सुरुवात आमच्या दोन्ही संस्थांच्या अध्यक्षाच्या हातांतल्यान गौरीश बाबाचो सत्कार. कित्याक तांणीच हें सत्र फुडें व्हरूंक जाय. ह्या सत्राची सुत्रां तांचे कडेन. सगळ्यांक नमस्कार. अशी परिस्थिती जाला ह्या दिसा हांव सगळे जाण फुलयत आसा म्हाका आनी फुलोवन फुलोवन फुटत म्हण म्हाका भंय पडला.
सकाळी एक शॉल घातलो, हाती एक शॉल घातलो. रमण बाब संवय ना रे शॉल घालून बसपाची. मोमेंट अद्दर पे मत अद्दर सर होय एक एक टेक घ्या. कवी खूप आसा, वेळ कमी आसा आणि भायल्यान बरो सुवादीक जेवणाचो वास येता आणि अशा वेळाचेर कवी संमेलन सुरू जाता. कळ्ळें? हांवें म्हणलें की 2 राउंड म्हळ्यार मदीं एक राउंडार आमी ब्रेक घेवया आणि कवी संमेलनांतल्यान भोज संमेलन करून आमी मागीर परत सुरवात करया. सगळ्यांचे स्वागत करता आणि 3ऱ्या अखिल भारतीय चारोळी संमेलनाक आमी आता खरी सुरवात करतात. प्रकाश सरान सुंदर अशें पद्धतीन तेजी जडण आणि घडण सांगली आणि गेल्ले वर्साक योगिता वेर्णेकरान आकार आणि प्रकार हेजे कवितेचे चारोळेचे हेजेर सेशन जाल्लें आणि पयली साहित्य संमेलनाक म्हाका याद जाता की चारोळी म्हणटा तो प्रकार कितें कसो ह्या विशयाचेर आमची भासाभास जाल्ली. अशें करून चारोळी संमेलन वयर वयर वचत आसा, वेगवेगळो दर्जो घेत आसा आणि आज तर तें एक प्रकाश सराच्या उतरांनी एक वेगळे लेवलीचेर पावल्लें आसा आणि तेजें संघटन आणि संगोपन करपाचे वावर चारोळी परिशदेन घेतला हेजो आमकां सार्थ अभिमान आसा आणि ह्या हेतूक आमी सगळ्यांनी तांकां सहभाग करया. हांव एक चारोळीन म्हाजी सुरवात करता आणि मागीर हांव फक्त नांव घेतलो कित्याक हांवें जर म्हाजी चारोळी सुरू केली जाल्यार सोंपना. कळ्ळें? आणि थंय ती योगिता वेर्णेकर बसला तें समालोचन करता कित्याक हांवें ताका सांगलें की हय मेन म्हणल्यार कितें आसा खंयच्याय कवितेचो एक दर्जो आणि तेजी गोडविकाय एक प्राध्यापक माध्यमांतल्यान जर गेली ताका एक विशिष्ट आकार येता आणि ते काम एक प्राध्यापकच करू शकता. प्रकाश सरा सारखे जे शिक्षण क्षेत्रांत वावर करता. आमचे तशें कांय ना. आमी बरयतात. अर्थ सोदपाचे, शुन्य जावपाचे, वेगवेगळे पद्दतीन जगपाचे ते काम ऑडियन्साचे. बहिणाबाईन जेन्ना कविता बरयल्ली कांदा मुळा भाजी अवघी विटाबाई माझी ती PhD कोण करतलो हे विचार बहिणाबाईन केल्लो उरचो ना. पूण कितलेशा लोकांनी मागीर तेजेर PhD केली. पूण अश्यो अर्थाक शिक्षण क्षेत्राक बांदपी प्राध्यापक हे काम करू शकतात. आमी फक्त बरोवपाचें काम करप, तेतूंतलो अर्थ सोदपाचो आणि अर्थ घेवपाचो काम लोकांचें. तो अनर्थ जातलो म्हण तुमच्या अर्थाक हांवें कितलेशेच अर्थ लायले. तो अनर्थ जातलो म्हण तुज्या अर्थाक हांवें कितलेशेच अर्थ लायले पण म्हज्या अर्थाचे तुम्ही वेगळेच अर्थ लायले. ते शब्द तरी कसले जेका करता कर्मच नाशिल्ले. सर्तीच्या आणि भरतीच्या भराक हांवें ताका क्रियापद जोडलें. जेन्ना सर्त सोंपली तेन्ना म्हाका कळ्ळें तें तुजें विशेशण आशिल्लें. तो अनर्थ जातलो म्हण तुज्या अर्थाक हांवें कितलेशेच अर्थ लायले पण म्हज्या अर्थाचे तुम्ही वेगळेच अर्थ लायले.
तर पहिली सुवातेक हांव आपयतां आमच्या उर्जिता हांकां, एक गोंयची नामनेची कवयित्री आणि चारोळी संमेलनाक तुका येवकार दिता. तुम्ही आपल्यो चारोळी सुरू कर. नमस्कार. सरळ चारोळीक सुरुवात करता. पावसा बियो पोशांत पुजावन, पावसा बियो पोशांत पुजावन काळजा किरवटेक खवया. पावसा बियो पोशांत पुजावन काळजा किरवटेक खवया. शेतकाराच्या पोरसान व्हरून, शेतकाराच्या पोरसान व्हरून चल पावसाचे झाड रोवया. चल पावसाचे झाड रोवया. दुसरी म्हाका सांगला 2 म्हणपाच्यो. भुरगेपणातली पायण म्हण कितली घुवणायता. भुरगेपणातली पायण म्हण कितली घुवणायता. खिणभर पाय दवरल्यार, खिणभर पाय दवरल्यार वराची वरां भोंवडायता. खिणभर पाय दवरल्यार वराची वरां भोंवडायता. देव बरें. सुंदर उर्जिताबाई. हांव आतां गोंयच्यान आमी आतां कारवार वचया. आनंदीबाई. आनंदी रायकर ही कारवारची एक नामनेची कवयित्री. सुंदर अशा कवितेंतल्यान तेणी सातत्यान चारोळी संमेलनाक वांटो घेतला. ओम नमः शिवाय. नमस्कार सगळ्यांक. तुका हसताना पळयल्यार खूब बरें दिसता. तुका हसताना पळयल्यार खूब बरें दिसता. म्हाका खबर आसा तुगेलें हसणें म्हाजे खातीर नामा थोडें वायट दिसता. म्हाका खबर आसा तुगेलें हसणें म्हाजे खातीर नामा म्हाका थोडें वायट दिसता. फुलाचो वास चोन व्हरू जाना. फुलाचो वास चोन व्हरू जाना. सूर्याची किरणां धापून दवरूं जाना. सूर्याची किरणां धापून दवरूं जाना. आपल्या बरोबर कितली सुंदर बायल उरली जाल्यार, आपल्या बरोबर कितली सुंदर बायल उरली जाल्यार दुसऱ्या बायलेर कौतुक केल्यार समाधान जालें. मनशाला वीस हे देवान दिल्ली देणगी आसा. मनशाला वीस देवान दिल्ली देणगी आसा. आशिल्ल्या भितर समाधान जाल्यार स्वर्ग लोक. आशिल्ल्या भितर समाधान जाल्यार स्वर्ग लोक. फाटल्यान पळयत जाल्यार काळो गूप. फाटल्यान पळयत जाल्यार काळो गूप. मैत्री म्हणल्यार सुख दुःखान भरिले चील. लांब गेल्या भितर पोती म्हण. मैत्री म्हणल्यार सुख दुःखान भरिले चील. मैत्री भितर रुसणे फुगणे रागार जावचे हे बचत खाते. मैत्री भितर रुसणे फुगणे रागार जावचे हे बचत खाते. मैत्री म्हणल्यार आयुष्याचो मजबूत आधाराचो खांबो. मैत्री म्हणल्यार आयुष्याचो मजबूत आधाराचो खांबो. हांव जॉयसी पिंटो सरा आपयतां. जॉसी पिंटो. तुमकां जॉसी पिंटो सराची एकच वळख करून दिता. ती आयकया. गांव गो चेडवा म्हजो गांव गो, 12 गांवांक भरताचें नांव गो. हें आमचें भुरगेपणाक आयकल्लें गीत आनी 20 वर्सां पयलीं बरयल्लें ताणी गीत. आज प्रत्यक्षात तुमच्या मुखार जॉयसी पिंटो. घरी एक शिरकायलो गायंडोळो मसली जाता आपल्याला लावून करो एक नागपूर करतात. घरी एक शिरकायलो गायंडोळ म्हणालो मासले लागी. घरी एक शिरकायलो गायंडोळ म्हणालो मासले लागी. उगतो तुम्ही तेणे येणे मुझे खातीर वैरेकलो राखण आसा तुमच्या खातीर. वैरेकलो राखण आसा तुमच्या खातीर. जेन्ना मनीस उलयता गांठ ओगी आसता. जेन्ना मनीस उलयता तेन्ना गांठ ओगी आसता. जेन्ना मनीस ओगो जाता तेन्ना गांठ उलयता. देव बरें करून चारोळी म्हणल्या खातीर आनी एक 2 शब्द. तुवें म्हज्या काळजाची कुडकी कुडकी केली. तुवें म्हज्या काळजाची कुडकी कुडकी केली. बरेंच जालें. आता एकेका कुडक्यात एकल्या लागी मोग जाला. यावे पहिले बरयले. तू म्हज्या दिश्टीक पळोवंक घातली तर म्हाका कवी जावची गरज तरी कितें आसती. तू म्हज्या दिश्टीक पळोवंक घातली तर म्हाका कवी जावची गरज कितें तरी आसती. देव बरें करूं. देव बरें करूं.
मुखाल्ली सुवातेर अविनाश कुंकळकार कोंकणी लेखक संघाचे आमचे ते वांगडी आसात आणि सातत्यान पुस्तकां आपली आणि कविता बरयत असतात. नमस्कार. अजून हांव भुरगो आसा, जाणटो जाला तो हारसो. अजून हांव भुरगो आसा, जाणटो जाला तो हारसो. कितले तरणे काडीज म्हजे, पयरूच जाला भारसो. वस्त्रां कितली घातली तरी बरी आंगार, वस्त्रां कितली बरी घातली तरी आंगार, वस्त्रांनी मनशाच्या मनीसपणाची वळख जायना. आत्म्याची निवडीकरण पवित्र विचारांनी जाता, गोमूत्र वा शेण शिताळ्यान जायना. बायल जावं ती कोणाची, बायल जावं ती कोणाची, आमचे खातीर ती एक अस्तुरी. बायल जावं ती कोणाची, आमचे खातीर ती एक अस्तुरी. आणि अस्तुरीचो आदर करप ही आमची संस्कृती, ही आमची संस्कृती. आमी मेळटाली त्या चिंचेच्या झाडा पोंदाक, तें झाड तुज्या बापायन कापून उडयलें. आमी मेळटाली त्या चिंचेच्या झाडा पोंदाक, तें झाड तुज्या बापायन कापून उडयलें. पूण आयज त्या जाग्यार आमच्या मोगाचो रूप किल्लो लायला, हें तुज्या बापायनूय पडयलें. सुंदर. मुखाल्ली सुवातेक हांव आपयता नामदेव सुर्लकार हांकां. नामदेव बाब कोंकणी लेखक संघाचे उपाध्यक्ष आसात. नमस्कार. नमस्कार. सोदू नाका म्हाका, सोदू नाका म्हाका जमनीचेर वा मळबाक, सोदू नाका म्हाका जमनीचेर वा मळबाक. बारीक निवळ पळयात, इपला तुज्याच काळजात. दुसरी, दोळे भरून येता म्हजे, दोळे भरून येता म्हजे, कोणी म्हाका तापयल्यार. पूण देवता तुका पोल्यार तेन्ना पितारचे पडटा कागदार. पूण देवता तुका पोल्यार तेन्ना पितारचे पडटा कागदार. जैत हार कोणाची, जैत हार कोणाची, आयुष्यभर कागाळ कितें. आयला तसो वतलो एक दीस, मागीर इतलो अहंकार कित्याक. आयला तसो वतलो एक दीस, मागीर इतलो अहंकार कित्याक. देव बरें करूं. देव बरें करूं. नामदेव बाब. हांव आतां मुखाल्ली सुवातेर आपयता शोभा फुलकार हांकां. कोंकणीतली आमची कवयित्री, सातत्यान कोंकणी कविता बरयता. कितलीशीं पुस्तकां तांची प्रसिद्ध आसात. सांगचे पयलींच कळटा, सांगचे पयलींच कळटा, दुसऱ्याचे दुःख पळोवन काळीज जाचे जळटा. सांगचे पयलींच कळटा, दुसऱ्याचे दुःख पळोवन काळीज जाचे जळटा. ताकाच लेखक आनी कवी म्हणटात, ताकाच लेखक आनी कवी म्हणटात. दिवन आमकां स्वातंत्र्य, दिवन आमकां स्वातंत्र्य ते अमर जाले. दिवन आमकां स्वातंत्र्य ते अमर जाले. आयज आमी जिवे आसात, फकत मेल्ले मडे. आयज आमी जिवे आसात, फकत मेल्ले मडे. सवणी सुकणी वतात उडून, सवणी सुकणी वतात उडून, विसरून सगळी काणी. पानार दवाची गळटात दुखां, पळोवन तांची कळणी. पानार दवाची गळटात दुखां, पळोवन तांची कळणी. देव बरें करूं. हांव परत उर्जिता कडेन मागता की ताणें 2 वाचल्यो आनी 2 वाचच्यो. बरोबर न्ही? कित्याक सगळ्यांक सारकें मेळूं जाय. देव बरें करूं. म्हाका परत एकदा वाचपाची संद दिल्या बद्दल. ताणें विचारलें तुवें कवनांनी इतले उमाळे कशे हाडल्यात. ताणें विचारलें तुवें कवनांनी इतले उमाळे कशे हाडल्यात. हांवें म्हळें ताणें दिल्ली कांय दुकां. हांवें म्हळें ताणें दिल्ली कांय दुकां, तितेर हात म्हज्या पडल्या. ताणें दिल्ली कांय दुकां, तितेर हात म्हज्या पडल्या.
थेंब थेंब मेळटा खोस, थेंब थेंब मेळटा खोस, घोट घोट पियेता. थेंब थेंब मेळटा खोस, घोट घोट पियेता. तानेलीच जीण म्हजी, तानेलीच जीण म्हजी, समाधानान हांव जियेता, समाधानान हांव जियेता. देव बरें करूं उर्जिताबाय. आणि हे आमचे कवी संमेलन हो रावंड हांगा जाला. आतां मुखाल्या रावंडाची नांवां अनगाबाई कडेन घेवपाक लायता. तुमकां सगळ्यांक मनाचो देव बरें करूं. हांव पळयता बाब बोमानेस संदेश बांदेकर, सचिन खोलकार, साईश खोलकार, आकृती नायक, एनी द कोलवाळे, शीतल साळगांवकर. तेजे पयली एक त्या येवचे पयली एक कविता. अजुनूय आमकां तीच संवय आसा, अजुनूय आमकां तीच संवय आसा. दर दिसा दर्यारेवर संवसार मांडपाचो, दर दिसा दर्यारेवेर संवसार मांडपाचो, प्रदर्शीत करपाचो आणि सांज जाली रे जाली स्वताच मोडून उडोवपाचो. रेमंड बाबाली ही शाल म्हणल्यार एक नाविन्यशें, चारोळी संमेलनाची शाल. हांव सगळ्या पयलीं मागता एनी कोलवाळे यांचे कडेन की ताणें कवितेक सुरवात करची. सगळ्यांना नमस्कार. हांवें खूब कविता बरयल्या पूण चारोळीचो प्रकार म्हणजे थोड्या प्रमाणान जाताले. पण म्हाका सर रेमंडान चड प्रेरणा दिल्ल्या खातीर आतां चड प्रमाणान चारोळी बरोवपाक लागला. पयली जिवीत म्हजें ओले कागद, जिवीत म्हजें ओले कागद, कविताय बरोवंक शकना, जळोवपूय शकना. दुसरी उजो पेटोवंक फस्काची ना गरज, मनशाक मनीसूच जळटा. उजो पेटोवंक फस्काची नाका गरज, मनशाक मनीसूच जळटा. आदना पुडकुल्यान शिस्तात जेवण, तरी झगडन मनीस मनशाकूच गिळटा, तरी झगडन मनीस मनशाकूच गिळटा. सुकणे जिवे असताना ते खाता मुयो, सुकणे जिवे असताना ते खाता मुयो. जाला आता हांव मेलोले सुकणे, म्हाकाच खाता मुयो, म्हाकाच खाता मुयो. निमाणे कडेन म्हज्या काळजान तुज्याच मोगाचे गीत गायला, म्हज्या काळजान तुज्याच मोगाचे गीत गायला, तरी तुज्या काळजान वेगळेच चॅनल लायला, तुज्या काळजान. एनी बायले सातत्यान बरोवप आसता चारोळ्यो आणि तो प्रत्येक संमेलनाक ते हजर आसता. हांव मुखाल्ली सुवातेर आपयता साईश खोलकार हांकां. साईश खोलकार मंगळूर, पोएटिका सगळे हितून सातत्यान भाग घेता आणि एक बरो कवी. देवा अपरूपाची आसा रे तुझ्या संसाराची रीत, देवा अपरूपाची आसा रे तुझ्या संसाराची रीत. ज्याचो पोसो भरला हांगा तोच मागता भीक, ज्याचो पोसो भरला हांगा तोच मागता भीक. म्हजी उतरां म्हाकाच म्हारग पडली, म्हजी उतरां म्हाकाच म्हारग पडली. जेन्ना हांवें ती चिंतनासतना मोडली, जेन्ना हांवें ती चिंतनासतना मोडली. मनशा म्हजी नदर खूब वायट आसा, मनशा म्हजी नदर खूब वायट आसा. कारण तिका सगळें दिसता, कारण तिका सगळें दिसता. तुवें केल्ली फटिंगपणां लेगीत, तुवें केल्ली फटिंगपणां लेगीत. आमकां मातसो येतना वाटेर पावस लागलो, तसो गोंयांत आमकां ह्या फाटी खूब पावस लागलो. त्याच पावसान आयिल्ली कविता ह्यो. मोगा जाणा तूं, मोगा जाणा तूं, तुजेर बरिल्ल्या कवनाची तुस्त खंय मळबा मेरेन पावला. मोगा जाणा तूं, तुजेर बरिल्ल्या कवनाची तुस्त खंय मळबा मेरेन पावला. देखून आमच्या मोगान भिजू पावस धर्तरेर येवन रावला, पावस धर्तरेर येवन रावला. देव बरें करूं. साईश आतां हांव फुडले सुवातेर आपयता संदेश बांदेकर. संदेश बांदेकर कारवारचे रावपी आनी सातत्यान भांगरभूंय आनीक साहित्य क्षेत्रांत भितर वावर करपी. नमस्कार. नाते झाडाचे आणि फुलाचे, नाते झाडाचे आणि फुलाचे उरतले एक दिसाचे.
तुगेल मागेल ते नाते आसा जल्म जल्माचे. आमकां स्वप्न ती पळोवप केन्ना पडनात ते पयशे. आमकां स्वप्न ती पळोवप केन्ना पडनात ते पयशे. पण तित्त साकार जात पर्यंत तित्त साकार जात पर्यंत आमगे दोळे जातात वर्षे. काल घडील ते एक याद जावन उरता. काल घडील ते एक याद जावन उरता. फाल्यां जे घडचे ते एक स्वप्न जावन उरता. वारो येत तशे सूख म्हाका धरूं कळ्ळेत ना. वारो येत तशे सूख म्हाका धरूं कळ्ळेत ना. तस म्हण ह्या जगान म्हाका लागीं केलेत ना. तस म्हण ह्या जगान म्हाका लागीं केलेत ना. देव बरें करूं संदेश. पुढचे सुवातेक सचिन खोलकार. दोघी जाण भाव एकमेका बाजून बसलेले माझ्या. ते सेम कलर स्कीम. मी काय केले ना डायरेक्ट सुरू करता. सुकिल्ल्या तणाक जळपाक उज्याची एक कीट पुरो. सुकिल्ल्या तणाक जळपाक उज्याची एक कीट पुरो. मोगाच्या नात्यात जळपाक दुबावाची एक कीट पुरो. सुकिल्ल्या तणाक जळपाक उज्याची एक कीट पुरो. मोगाच्या नात्यात जळपाक दुबावाची एक कीट पुरो. खिणाक खातीर म्हाका अशें दिसलें हांव चिंब भिजला तुज्या मोगान. खिणाक खातीर म्हाका अशें दिसलें की हांव चिंब भिजला तुज्या मोगान. मागीर भानार आयलो की कळ्ळें हांव भिजलो त्या गाडयेन उडयल्या चिखलान. कुऱ्हाडीचो एकूच घाव पुरो लाकडां तोडपाक. कुऱ्हाडीचो एकूच घाव पुरो लाकडां तोडपाक. विश्वासघाताचो एकूच घाव पुरो काळजां तोडपाक. विश्वासघाताचो एकूच घाव पुरो काळजां तोडपाक. तुझ्या मुखार चाकू सुद्धा फेल आसा. कारण चाकवाक जितली धार ना तितली तुझ्या जिबेक आसा. देव बरें करूं. सचिन आता तुमच्या मुखार येता आकृती नायक. नमस्कार. जर वचपाचे आसा जाल्यार बरे भशेन वच. सगळें सोपोवन वच. पूण म्हाका जितें करून वच. आशिल्लो वास हो चाफ्यांचो काय यादींचो हे सांगूंक शकना. मन भरून दोळे वावले तरी वास अजून सोपूंक ना. जेन्ना फकाणां मारली म्हज्या मोगान तेन्ना म्हाका फक्त कवितेनच किंमत दिल्या. पळयत रावले लोक म्हज्या सुंदर कायेक. ताणे म्हाज्या सादेपणाचेरच एक कविता बरयली. देव बरें करूं आकृती बाय. आता तुमच्या मुखार आमची ज्येष्ठ बरोवपी शीतल साळगांवकर. नमस्कार. सारोळी सुरू करता. पावसात तू येताय मन माती भिजयताय. वेर गेल्या मन भुयेंतल्यान यादी सगळ्यो उस्तयताय.
अजूनही तग धरून आसात पूर्वजांच्यो त्यो म्हणी, अजूनही तग धरून आसात पूर्वजांच्यो त्यो म्हणी. दर एका खिणाक याद येता आजेच्या म्हणी फाटली काणी, आजेच्या म्हणी फाटली काणी. तिची तिकाच खबर तीच सांगू शकता कथा, तिची तिकाच खबर तीच सांगू शकता कथा. म्हणूनच तर उभो जन्मती अस्तुरीची तत्वां गाता, म्हणूनच तर उभो जन्मती अस्तुरीची तत्वां गाता. जिणेच्या ह्या कठीण वाटेर कागद पेनान आमकां जगयले, जिणेच्या ह्या कठीण वाटेर कागद पेनान आमकां जगयले. उपपाट भरलेल्या मनातले उमाळे शब्दांनी पितारूंक शिकयले, उपपाट भरलेले मनातले उमाळे शब्दांनी पितारूंक शिकयले. देव बरें करूं. देव बरें करूं. सगळ्या कवयेचे आणि कवी एक ग्रुप फोटो हाती उभे जाऊया. आदीन फुडले कवी बाबूदय. हांव विशाल गावसा कडेन विनंती करता की ताणें आपली चारोळी सादर करची. सगळ्यांना नमस्कार. मी या सत्तरीचा विशाल गावस. चारोळी सुरुवात करतोय. पहिली चारोळी अशी असा की कसल्याच गजालीची कोणाकडे केन्नाच मागची न्हू भीक, कसल्याच गजालीची कोणाकडे केन्नाच मागची न्हू भीक. स्वतःची वाट टिया स्वतः बेनून शीक, स्वतःची वाट टिया स्वतः बेनून शीक. आणि दुसरी अशी असा की वा वा आणि ताळी जाय नाजाल्यार आमचे संमेलन बरी उमेदीन जायना. दिसान दीस द्रौपदीची किळस कानार पडटा होय, दिसान दीस द्रौपदीची किळस कानार पडटा होय. मने जावन पडले आमी दुशासून भायर घालता होय, दुशासून भायर असा की बापायच्या नावान पुतान म्हाळ घातलो घरान, बापायच्या नावान पुतान म्हाळ घातलो घरान. जिते बणी पेजेक बापूय भोवलो दारान, भोवलो दारान. सुंदर. आणि शेवटची की रूप तुझा बघून मी या काळजाक घातली वय, रूप तुझा बघून मी या काळजाक घातली वय. मोगान तुझ्या पडात म्हणान माका जालो भय, माका जालो. सुंदर. हांव एनाबाईकडे मागता की ताणें आपली चारोळी सादर करच्यो. असो ओस्करेचो दुका पुसता, सुखाची जोर जाणटेल्यांक हाडटा. कोणाक तदला किंची जाता मायेन तांकां बोधता, मायेन तांकां बोधता. दुसरी फांतोडेर कोंबो ओडटा, साद घालता, सगळ्यांक जागयता. दीस उदेलो म्हूण सांगता, पूण त्याच कोंब्याचो घात आमी घेता. फूल फुलोला, फूल फुलोला, बागेंत आमच्या फूल फुलोला. कोण ताचो येता आमकां, मूस तांची फाट सोडिना, फाट सोडिना. भुरगेपणांत दोंगर भोंवली, कांडा चुन्ना खाली. फुटले पिलगेट मेळटोली खायती, मेळटोली खायती. देव बरें करूं. एनाबाय हांव मुखाल्ल्या सुवातेर आमच्या उदय बाबाक सांगता ताणें आपली चारोळी सादर करची. उदय बाब कोंकणीतले एक ज्येश्ठ कवी आसा. पतंग कशें मन तुजें सवण्यावरी मळमात, पतंग कशें मन तुजें सवण्यावरी मळमात. पतंगाचें सूत मात दवर तुज्याच हातांत. दिघे बगर उंच मळप अधांतरी हुमकळटा, दिघे बगर उंच मळप अधांतरी हुमकळटा. पाखां फुटली शेवणी उडली घोटेर घाटार तळमळटा,
गोटेर झाडा तुझे येणे म्हजे जिणे पारजताचे देणे तुझे येणे म्हजे जिणे पारजताचे देणे तुझे विणे म्हजे जिणे पानगळाचे येणे ताच्या पाखेतीची पावळी अंगणात मजा रुतली ताच्या पाखेतीची पावळी अंगणात मजा रुतली आंगण जाले मोगा तळे आंगण म्हजे मोगा तळे तुमचे कित्याक दोळे फुटले देव बरे करू उदयबाब हांव मागता आता सुषमा अरोराजी ठिकाणी आपली कविता सादर करू. नमस्कार. जिणेंतल्यो गांठ लोकरीक गांठ घाल फुलां करपाक शिकली सानपणान लोकरीक गांठ घाल फुलां करपाक शिकली सानपणान वेगवेगळ्यो गांठ घालप आनी सोडोवपाक शिकली गर्ल गायडच्या शिबिरांत गांठ भरपूर असतात म्हूण कळून चुकले जिण्यात गांठ भरपूर असतात म्हूण कळून चुकले जिण्यात वायट गांठ्यो भायर उडोवन मोगाच्यो गांठ्यो आपणाव्या वायट गांठ्यो भायर उडोवन मोगाच्यो गांठ्यो आपणाव्या. गोरवांचे मनोगत. गोंयच्यो गोरवाले गोलमेज परिशद जाय तेन्ना चौरस्त्यार भरता. गोंयच्यो गोरवाले गोलमेज परिशद जाय तेन्ना चौरस्त्यार भरता. परिशदेचो मुखेल मुद्दो आपल्याक जावप अन्याय. परिशदेचो मुखेल मुद्दो आपल्याक जावप अन्याय. लोक पारव्यांक कावळ्यांक आनी सुण्यांक पोट बेत्तोसर खाऊ घालतात पूण आपल्याक वाट पळोवची पडटा पुजेची आनी परबांची गोग्रासा म्हूण गोरवां बेजारल्यान. काटकसर. एक काळ आसलो सादे जिण्याची काटकसरची. आता काळ बदलला मारक वस्तूंचेर पैसे उधळप चल्ल्या. आता काळ बदलला मारक वस्तूंचेर पैसे उधळप चल्ल्या पूण काळ सांगून येना कोविडा वेळार भयानक त्रास भोगल्या सगळ्यान. म्हणून काटकसर करया संकश्टापासून सुरक्षित रावया. देव बरे करू. हांव मागता नयनाबाई कडेन की ताणें आपली कविता सादर करतली. नमस्कार. जीण एक खेळ कोयणेबाल. जीण एक खेळ कोयणेबाल. केन्ना जायत खोले सांगे नाका केन्ना जायत खोले सांगे नाका. नशिबाच्या पोतयेक म्हज्या बुराक पडलो चुकून. नशिबाच्या पोतयेक म्हज्या बुराक पडलो चुकून. पैसे भांगर वळून गेलेच गेली सोयरी धायरी फुकून. वजन काट्याचो कांटो म्हाका थर्त भियेता. वजन काट्याचो कांटो म्हाका थर्त भियेता. उबे रावल्यारूच हांव थरथर थरथर. भुरग्यांनी केल्यार कितें नांव तो म्हणटा मागीर बापूय कोणतर आनी भुरग्यांनी केल्यार कितें पाड तो म्हणटा ही भुरगी मरे आवय भशेन नाड. हांव मागता आतां फुडले सुवातेर विणाबाई कडेन ताणें आपली चारोळी सादर करची. नमस्कार. म्हजी पयली चारोळी. काजुल्याक पेटपाक लागना बॅटरी इन्व्हर्टराची गरज. काजुल्याक पेटपाक लागना बॅटरी इन्व्हर्टराची गरज. आपालिपा खेळपी सरकारी लायट हाडटा आमकां कळस. दुसरी स्मार्ट सिटी रस्त्या पोल्यात फोणकुलाची खळी. स्मार्ट सिटी रस्त्या पोल्यात फोणकुलाची खळी. हांगा गाडयो बिडयो चलोवप म्हळ्यार बसता दाखली. आमी बरी स्पीड धरला कळ्ळें. फोनाचेर तेन्ना श्वास घट्ट धरीत विश्वासान प्रश्न आसता खंय आस तूं. सॉरी. फोनाचेर तेन्ना श्वास घट्ट धरीत विश्वासान प्रश्न आसतालो कसो आस तूं. आतां आजूबाजूचो दुबाव घे दुबावान प्रश्न येता खंय आस तूं.
सगळ्यांक परत एकदा येवकार हांव मागता नवीन पेरेला कडेन की ताणें आपली कविता सादर करची. नवीन बाब पोएटिका सारकें बरें व्हडलें कोंकणी कवितेचें शस्त्र चलयता आनी आमी कितलेशे विटनेस आसा हांगा. आमी त्या प्रत्येक कार्यावळीक हजर रावतात. आमचो रुपेश आसा, हांव आसा, आमचे ते दोगी जाण वीर आसात. कवितेचे नाव झूज. झूज झूज जाताना तू लांकडाच्या पक्षेमगी उज्याच्या पक्षेमगी सांगून सोड पयलेंत. झूज जाताना तू लांकडाच्या पक्षेमगी उज्याच्या पक्षेमगी सांगून सोड पयलेंत. गोबराच्या वांट्या खातीर परत तुमच्यानी लढाई करची नाका. गोबराच्या वांट्या खातीर परत तुमच्यानी लढाई करची नाका. मौन. मौन. मौन म्हळ्यार आयदनां पुरो धुवन जाल्ल्या उपरांत तुज्या कांकणांनी चडसो नीळ स्वास. मौन म्हळ्यार आयदनां पुरो धुवन जाल्ल्या उपरांत तुज्या कांकणांनी चडसो नीळ स्वास. आवक. आवक. आवक सोऱ्याच्या ग्लासा बरी. आवक सोऱ्याच्या ग्लासा बरी भरले असताना इतलें पुरो म्हूण बगता. आवक सोऱ्याच्या ग्लासा बरी भरले असताना इतलें पुरो म्हूण बगता. ती चार जाली. मोग आनी राग. म्हज्या एका दोळ्याक मोग दिसता आनी एकाक राग. म्हज्या एका दोळ्याक मोग दिसता आनी एकाक राग. त्या दिसा हांवें एक दोळो मोडुल्ल्यान आमकां मोग जालो. म्हज्या एका दोळ्याक मोग दिसता आनी एकाक राग. त्या दिसा हांवें एक दोळो मोडुल्ल्यान आमकां मोग जालो. देव बरें. देव बरें करूं नवीन बाब. आतां हांव आपयता अनुराधा नाईक हांकां. डिग्र्यो. डिग्र्यो घेतल्यो म्हणून मनीस गिन्यांनी जायना. डिग्र्यो घेतल्यो म्हणून मनीस गिन्यांनी जायना. अणभवा बगर मनशाक आत्मविश्वास मेळना. अणभवा बगर मनशाक आत्मविश्वास मेळना. स्मार्ट सिटी सगळ्यांक सामको बोवाळ पडला. फोण माती सिमीट चेरे भितरूच बापडी स्मार्ट सिटी शेणल्या. फोण माती सिमीट चेरे भितरूच बापडी स्मार्ट सिटी शेणल्या. दुसऱ्याच्या दुःखांत घेतल्यार वाटो. दुसऱ्याच्या दुःखांत घेतल्यार वाटो. तुझ्या दुःखाचो पांय जातलो छोटो. दुसऱ्याच्या दुःखांत घेतल्यार वाटो. तुझ्या दुःखाचो पांय जातलो छोटो. देव बरें. देव बरें करूं अनुराधाबाई. आतां तुमचे सुवातेक सदानंद नाईक. आज्येन केले लाडू नातराक लागना गोड. शेळे पिझ्झा बर्गर हीच तांची आवड. दारांत आंगण पडलं मेकळें. भुरग्यांक ना वेळ. दाट आरशांचे वक्ल आनी मोबायलाचेर तांचो खेळ. पेटले सगळे दोंगर धांवली भालुनी कोले. पेटले सगळे दोंगर धांवली भालुनी कोले. बसल्या सकयल भोले मेजूक कागदी खोले. पाचवे दोंगर जाले तांबडे कोणाक न सोयरे सुतक. जिती भूतां भोंवता दोंगर काबार करूं गांव आनी उदक. देव बरें करूं. देव बरें करूं सदानंद बाब. आतां फुडले सुवातेक आमचो उक्ती मळबाचो कॅप्टन विवेक पिसुर्लेकार. काळीज केलें मोठी येलें.
काळीज केले मोठी येते सपन पळयता उक्ते मळवाय सपन पळयता उक्ते मळवाय हांवें तुजेर मोग केलो सामको पिशावरी तुवें अळंग म्हाका काडून कुशीक उडयलो तांदळांतल्या आशावरी तरसादी नेटार गाजोवन देख तरसादी नेटार गाजोवन देख तू इतिहासान जालो अमर तरसादी नेटार गाजोवन देख तू इतिहासान जालो अमर काळान मात जनसामान्या सारकोच तुजोय केलो गोबोर काळान मात जनसामान्या सारकोच तुजोय केलो गोबोर पाणूचे आयज फॉल्क पाणूचे आयज फॉल्क पोरन्या पिचक्या बुसकोटाक आल्फियादान लायला कपियाळाचे नवे मास ही कविता मनोहर राय खूब आवडलेली कारण ताणें म्हाका त्या आपोवन मुद्दम पॉल्सांतल्यान 10 रुपया काडून दिल्ले ती पळोवन अजुनूय ती म्हजे कडेन आसा. फुडली कविता. तो जीव दिवपाक सामको विटून गेलो दोंगरा धडेर तो जिवाक विटून जिणेक विटून जीव दिवपाक गेलो सामको दोंगरा धडेर मळबान नदर पडली वाऱ्यार हुबून गेलो सुकण्या वरी वाऱ्यार हुबून गेलो सुकण्या वरी. देव बरें करूं. आता पुढची सुवातेक अपर्णाबाई आमच्या कोंकणी लेखक संघाचो खांबो आणि बरी कवयित्री बरी गजाली ती मारता. गजाली सांगना उपदेश दितल्याक व्हडपण घेतल्याक शाणेपण योग्यताय नसल्यार सगळेच पिशेपण. तुझ्या नावाची तिकली कपलाक लायली आणि मोगाच्या जाग्यार कर्तव्य आयली. म्हाका तू कितें म्हण हांव पर्वा करिना म्हाका तू कितें म्हण हांव पर्वा करिना म्हज्या काळजाक कांयच म्हणू नाका कारण तातूंत तूच आसता. आनी निमाणे आतांच बरें. स्वप्नांचो सौदागर ना वेपारी स्वप्नांचो सौदागर अवेळार स्वप्नां विकूंक आयला गिरायका मात बेजार सगळीच काळा भायली जाल्यात. देव बरें करूं. आता आमचो केरळांतल्यान खास आयिल्ले विजय कुमार बाब तुमच्या मुखार सादर करतात आपले चारोळ्यो. कवितेचं नाव विचित्र. उगते मळबार आता कशी हांव उगतलो उगते मळबार आता कशी हांव उगतलो घूड भंगराचो इतलो मोगान तांणी दिलो. उगते मळबार आता कशी हांव उगतलो घूड भंगराचो इतले मोगान तांणी दिलो. खाण दिले तरा तरा काणी घी तू शिकयलो खाण दिले तरा तरा काणी घी तू शिकयलो म्हाका घोडांत बसून मनीस स्वातंत्र्यापासून उलयतालो. विचार म्हजी उतरां कोण विचारांत हाडटलो म्हजी उतरां कोण विचारांत हाडटलो हांव कोण आशिल्लो हें कोण स्मरण करतलो. म्हजी उतरां कोण विचारांत हाडटलो हांव कोण आशिल्लो हें कोण स्मरण करतलो. इतले सूक्ष्म म्हजी चूकी एककलोय सोदून काडटालो इतले सूक्ष्म म्हजी चूक एककलोय सोदून काडटालो. ती दैवत आशिल्ली किती वर्षा हांव मनीस आशिल्लो. मलम लावन फेकचे ना जाणून बुजून केल्लो बू मलम लावन फेकचे ना जाणून बुजून केल्लो बू मायेच्या वेदनेक तिश्टला तुझ्या वटाचोच फूल तुझ्या वटाचोच फूल. म्हज्या आंगणाक राव म्हाका मळबा सोदनाका म्हज्या आंगणाक राव म्हाका मळबा सोदनाका दोळ्यांतल्यो दुकां हाताक घेवन पळय
हांव लखलखता. हांगा पळय. दुस्त पुनवे राती चंद्र म्हजो काळका गेला. दुस्त पुनवे राती चंद्र म्हजो काळका गेला. उजवाड दिवपी नक्षत्रांनी मोजणी वाडून दिला. म्हाका या ब्रह्मांडाचो अर्थच कळलो ना. म्हाका या ब्रह्मांडाचो अर्थच कळलो ना. घडये म्हजी शब्दाक मावलो ना. तर पहिली सुवातेर हांव आपयता दर्शन लोलयेकर हांचे कडेन ताणें चारोळी सुरवात करची. माझ्या चारोळ्यातली पहिली चारोळी आसा ती आजच बरयल्या. तूं आपयता पावसाक, तूं आपयता पावसाक दिता पयसो खोटो. तूं आपयता पावसाक दिता पयसो खोटो. मागीर रडटा कोणाच्या बापायक व्हांवून वेतोस तुजो गोठो. आणि ही आसा ह्यो तीन. आयज तिका फाल्यां तुका, आयज तिका फाल्यां तुका हातून इल्लोय ना दुबाव. म्हणून सांगता बाई आता बदल तुझो स्वभाव. कित्याक कांय लोकांक संवय आसता न्ही दुसऱ्याची हें करपाची. लोखंड तापोवन धाडोवन बडोवन, लोखंड तापोवन धाडोवन बडोवन घालत उदकांत जाता चड. लोखंड तापोवन धाडोवन बडोवन घालत उदकांत जाता चड. कश्ट करून घाम गळेशी, कश्ट करून घाम गळेशी तरच मेळटा कष्टाचे फळ. आणि लास्ट, कष्ट कर पोटभर, कष्ट कर पोटभर बसशी बेकार भुंयेक भार. कष्ट कर पोटभर बसशी बेकार भुंयेक भार. उलयशी खरें जातलें बरें सत्याच्या बुन्यादीचेर उबो संवसार. दर्शन बाब बरो फिल्म मेकर आमचो टीव्ही चॅनल हे पळयता आणि साहित्य क्षेत्रात तेजो एक बरो वांटो आसा. आणि आमचे बरोबर सातत्यान सगळे संस्थांनी वावर करता. रूट लेवलीचेर आमचे बरोबर आसता सारको. देव बरें करूं दर्शन बाब. हांव फुडले सुवातेक आपयता आमचे अशोक लोटलीकर हांकां. हांवें तुका पळयलें, तुवें म्हाका पळयलें. तूं म्हाका पळोवन हांसलें पूण हांव हांसलो ना. कित्याक तर म्हाका तुजे कडेन उलोवपाक जाय आशिल्लें. तुवें मोगान हांवें मोगाच्या देल्यान घातली उडी. पण म्हाका तूं मेळटा दिसलें आनी दिसान आनी तूं म्हाका मेळ्ळें ना. आनी म्हाका वेळेचो किनारोय मेळना. जेन्ना जेन्ना अधर्म जाता तेन्ना तूं अवतार घेता अशें आमी आयकता. आतां इतलो अधर्म जाता तूं केन्ना अवतार घेतलो आमी वाट पळयता. हांवें वयर मळबान पळयलें. म्हाका वयर चंद्रकोट दिसली. सरभोंवतणी कांय तारका. म्हाका दिसलें ती राणी आनी त्यो तिची परिचारिका. देव बरें करूं अशोक बाब. आता आमचो सामको कार्यकर्तो सारको आनीक ज्याने 4 पिढी पळयल्यात. नागेश बाबा बरोबर बी कवी संमेलना बसला आणि आमच्या सारख्या भुरग्या बरोबर गौरी शोणेकरा बरोबर बी कवी संमेलना बसता असो आमचो अँथोनी वाज. स्वप्न म्हणजे कविता. म्हाका सोडून गेल्लो केन्ना तुवें गो म्हाका सोडलो तेन्ना. म्हाका आमी मेळची केन्ना स्वप्नान दिसता तेन्ना. कसली कविता. मोगा तूं झाडार मोगा तूं माडार. दोरयान उडकी मार भिवनाका बुडल्यार. मोगा तूं झाडार मोगा तूं माडार. दोरयान उडकी मार भिवनाका बुडल्यार. मोग तुजे उतर सदांच तोंडार. मोग हें उतर सदांच तुज्या तोंडार. गोंयांत खरें मन देव बरें करूं अँथोनी बाब. पुढच्या सुवातेर अनघाबाई.
हांगा इतले काम करता की आपुणच हांगा म्हणून विसरले. अशी कशी वर्सां गेली जिविताची साथी जाली. अशी कशी वर्सां गेली जिविताची साथी जाली. विचार करपाक फुरसत नसली. आवय आशिल्ली हांव आजी जाली. विचार करपाक फुरसत नसली. आवय आशिल्ली हांव आजी जाल्ली. दुसरें, वान रगडो दातें. वान रगडो दातें हें आयच्या पिळगेक मातशी खबर नासतली. वान रगडो दातें हांचे मनशान सोडलां नातें. हांचे मनशान सोडलां नातें. तांचें जालें पोरणें खातें. नव्या यंत्रांक मारलां मातें. तांचें जालें पोरणें खातें. नव्या यंत्रांक मारलां मातें. तिसरी वाचता. थेट वचून बसचें चंद्रार. थेट वचून बसचें चंद्रार. पोटभर गजाली करच्यो वाऱ्यार. पोटभर गजाली करच्यो वाऱ्यार. शीतळ सकाळच्या पारार थंयच्यान तोक्योचो संवसार. शीतळ सकाळच्या पारार थंयच्यान तोक्योचो संवसार. निमाणची वाचता. अमुरपिकी सांज जाली मळब जालां तामशें. आतां सारकें ऑपोजीट जालो. अमुरपिकी सांज जाली मळब जालां तामशें. सुंदरकाय धर्तरेची पळोवन मन म्हजें जालां पिशें. सुंदरकाय धर्तरेची पळोवन मन म्हजें जालां पिशें. देव बरें करूं. देव बरें करूं आमकां बाय. आता तुमच्या मुखार येता हरिहर गायतोंडे. हे एडवोकेट आसात मात सांबाळून आणि एक उत्कृष्ट कवी आसात. नमस्कार. सारवळेक शीर्षक आसता न्ही. सारवळेची हे शीर्षक जाय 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 आमकां जाय. जाय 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 आमकां जाय. कथा कविता कवना आमकां जाय. कितें कथा कविता कवना आमकां जाय. रेडिओ युट्यूब टीव्ही आवडीन लाय. तुम्ही केन्ना तरी चारोळी वाचल्या काय? तुम्ही वाचल्या काय? खातीर चारोळी संमेलन रोखडेंच जाल्लें जाय. दुसरी, सादो बोळो सभ्य सज्जन. हांव सादो बोळो सभ्य सज्जन करता नामजप श्लोक आनी भजन. सगळें दवरून वतलो लोकजन. सगळें दवरून वतलो लोकजन. खातीर ओपुया आतांच तन मन धन. खातीर ओपुया आतांच तन मन धन. विचार करता. शीर्षक विचार करता. न्हिदलो उठलो खालो जेवलो. न्हिदलो उठलो खालो जेवलो. बेगीन बेगीन ऑफिसान पावलो. बसलो उठलो धावलो धावलो. बसलो उठलो धावलो धावलो. मेळ्ळो उलयलो काळजांत रावलो. कोण तो तुम्ही विचार करा. देव बरें करूं. देव बरें करूं. हरिदास बा हांवें म्हणलें पळय वकील जेन्ना चारोळी करता तेन्ना अश्योच करता. पावरफूल कळ्ळें. फक्त धांवपाची गजाल्यो कळ्ळें. आतां आमचे ज्येष्ठ कवी नीलबाबा साहित्य अकादमी पुरस्कार जैतिवंत आमचे देव हेचेर दोन चारोळ्यो. देवळा मुखार राती काल्याक केस्तांवां जालीं. 7-8 जाण हॉस्पिटलांत आसात. भितर बशिल्ल्या देवाक मात हाची कांयच खबर ना. सच्चेच भशेन राती शेजारती जाली आनी आयज फातोडेर काकड आरती. देव मेलो. ज्या दिसा बांदले देवूळ चर्च मशीद देव त्याच दिसा मेलो. ज्या दिसा म्हाका येवजलें देवाचो बापूय कोण आवय कोण देव त्याच दिसा मेलो. निश्चय ही खूब उपरांतची गजाल. नदरेचेर दोन. तांच्या मरणान संसार सोंपचो ना. जो संसार सोंपला तो परत सोंपचो ना. म्हण तूं तिच्या नदरेंत राव. ती सृजनाकडे वयता.
अशें दिसतालें की आमी जळचें आनी तुमी उज्या बरोबर रावचें, पूण आमचो जळून जळून गोबर जालो आनी तुमी त्या गोबराचोय पयस केलो. देव बरें करूं. बाबा आमी सगळे ग्रुप फोटवा खातीर रावया. आणि ग्रुप फोट चलता चलता माझी एक चारोळी नाल्यार माझी चारोळी खपना न्ही. नागड जालो थंय नागेन गेलो. नागड जालो थंय नागेन गेलो. त्या दिसा शिमड्यापूर सुद्दां चड्डी घालून गेलो. आता देवाच्या वरेला तेजेर वाचता 2 हातीचे देव नासतात म्हण 4 हातीचे देवा लागीं हांवें मागलें. 2 हातीचे देव नासतात म्हण 4 हातीच्या देवा लागीं हांवें मागलें. ताणेंय 2 हात केले. हांवेंच बांदून दिल्ल्या देवळाक 4 हातीचो तो देव जावन आसा आणि 2 हात आशिल्ले आमी नाशिल्ल्या भशेन मागत आसात. आता आमी जेवणाचो ब्रेक घेवया न्ही. आनी एक राउंड घेवया. सगळ्यांक परत एकदा येवकार. हॅलो, सगळ्यांक परत एकदा येवकार. हांव मागता आता शिला काकोडकरा कडेन की ताणें चारोळेक सुरवात करची. गिर जाएगा जेवले नंतर उलट्या नमस्कार. माझे थंडी लागून आवाज प्रॉब्लेम झाला. व्हेरी सॉरी. म्हणजे पहिली चारोळी झाडार बसून कोगुळ घाता. झाडार बसून कोगुळ घाता बेस बरो सूर लायता. झाडार बसून कोगुळ घाता बेस बरो सूर लायता. खंयच्यान तरी कावळो येता आनी कोगुळेक धांवडून घालता. खंयच्यान तरी कावळो येता आनी कोगुळेक धांवडून घालता. आवाज बारीक करा ना. कविता चारोळी वाचत असताना चारोळी समजून घ्या. दार आड कर मातशें. परत म्हणले नाका. झाडार बसून कोगुळ घाता बेस बरो सूर लायता. झाडार बसून कोगुळ घाता बेस बरो सूर लायता. खंयच्यान तरी कावळो येता आनी कोगुळेक धांवडून घालता. खंयच्यान तरी कावळो येता आनी कोगुळेक धांवडून घालता. म्हजी दुसरी चारोळी. चलो तो शिलालो न्हावपाक रोखडोच तयार. चलो तो शिलालो न्हावपाक रोखडोच तयार. उडी मारून तळयेन पोवपाक सामकोच हुशार. उडी मारून तळयेन पोवपाक सामकोच हुशार. तिसरी. चरवो घेवन वता हांव. चरवो घेवन वता हांव शेत नांगरून घाम गाळून. शेत नांगरून घाम गाळून चरो लायता हांव. एक एक थांब घेवन. एक एक थांब घेवन. तिसरी. चौथी. दिवपाक आपल्या मायेची ऊब. दिवपाक आपल्या मायेची ऊब राखण करपाक एकदम तयार. दिवपाक आपल्या मायेची ऊब राखण करपाक एकदम तयार. आवयच्या पाका खाला. आवयच्या पाका खाला. व्हड जाता पिला वाडून तयार. व्हड जाता पिला वाडून तयार. धन्यवाद. देव बरें करूं. शिलाबाई म्हाका दिसलें रेमंडान शिलाबायेक येली व्हडली शाल घातली काय म्हण. पळयल्यार साडी आनी शाल एकच जाला. तर सोनियाबाई कडे विनंती करता की ताणे आपली चारोळी सादर करची. एक मिनिट प्लीज. माझा आवाज दार बंद करा.
हांव हांगा एकले ना तुजो सांगात आसा म्हाका हांव हांगा एकले ना तुजो सांगात आसा म्हाका जो मेरेन तूं आसतलो आपान इपाक खेळत रावतलो जो मेरेन तूं आसतलो आपान इपाक खेळत रावतलो. दुसरी चळवळी वय सांगताना सदांच ती करत असता घासापूस वय सांगताना सदांच ती करत असता घासापूस 50व्या वाढदिवसाक तिणें मेणवती पेटयल्यो 20 50व्या वाढदिवसाक तिणें पेटयल्यो म्हणटात मेणवती 20. सत्ता म्हळ्यार कितें खुर्चेर बसपाचें वाहन तें सत्ता म्हळ्यार कितें खुर्चेर बसपाचें वाहन तें जनतेक लुबाडपाचें साधन आसता बुरखो पांगुरपाचें ढोंग आसता तिणी आपल्या जिणेक लावून घेतल्या टायम टेबल दिसान दिसची तिणें पळयता लावून घेतला टायम टेबल दिसाची ती पळयता मोबायल आनी रातचो मात फेसबूक. चौथी चळवळी म्हणजे प्रतिज्ञेपुरतो भारत म्हजो देश आनी भारतीय आमी सगळीं भाव भयणां आसत. शाळेच्या भायर झगड्यांचो तांडव राजकारणान मात सत्तेचो खेळ चल्ला. धन्यवाद. देव बरें करूं. कन्या आता आमगेले सारखे चारोळी संमेलन आता कौटुंबिक संमेलन जाला. सगळे कुटुंबाचेच लोक येऊन सगळे जोडपी बसपा लागला. आता सुनील शहा हिदोळ साकून मुरगडात आसतालो सुभाष शहा आता तू का आम्ही असूया म्हणले एकूच फोन आयकता म्हणून म्हजी जिणूच म्हजी जळटा. एकूच फोन आयकता जिणूच म्हजी जळटा. मन म्हजे मोने करता म्हाका घाया. सकाळच्या पारार जाग आयली कोकिळा मधुर आवाजात गायताली. कळेन कळी फुलली धर्तरेर पांचो शालू न्हिसली. सकाळच्या घसघशीत पावसान तणा मदल्यान हांव चिप्प भिजून सकाळच्या घसघशीत पावसान तणा मनांतल्यान हांव भिजून चिप्प पळयताले हांव वाट न कळत व्यंगेन घट्ट. निवडणूक लागीं पावली याद जाता नाती गोती. निवडून येता तेन्ना कोणाचेच कांय पडिल्ले ना. धन्यवाद. देव बरें करूं. आता येता सुनील बाब. ओके पयर कारवड्यातलो मरे पयर आतां वाचता. पयर एकल्यागेर साळोऱ्यो वाडल्यो. हांवें म्हणलें हांची आवडीची डिशशी दिसता. पयर एकल्यागेर चाळोऱ्यो वाडल्यो
हांवें म्हणलें हांची आवडीची डिश दिसता, तांगेर गेल्ले आमकां च्याये वांगडा लेगीत चाळोऱ्योच खावच्यो पडटा. तांगेर गेल्ले आमकां च्याये वांगडा लेगीत चाळोऱ्योच खावच्यो पडटा. सुण्याचे म्हणून पंगड आसता, सुण्याचे म्हणून पंगड आसता, आमचे आसता तशेंच आसता. सुण्यांचे म्हणून पंगड आसता, आमचे आसता तशेंच आसता. फरक इतलोच, आमी न्हेसता. फरक इतलोच, आमी न्हेसता ते न्हेसनासतना बिंदास भोंवता. तुझी उतराच इतली गोड, तुझी उतराच इतली गोड, तांचे कितें करचें तें हांव चिंत्तां. तुझी उतराच इतली गोड, ताचें कितें करचें तें येवजिता. तूं मेळिल्लें ते दिसा सावन साकर घालिनासतना च्या पियेता. वा वा. पीडब्ल्यूडीच्या संपाक लागून जायते दीस उदक सोडूंक नासलें. पीडब्ल्यूडीच्या संपाक लागून जायते दीस उदक सोडूंक नासलें. सगळे कवी चान्न्यान नाले, सगळे कवी चान्न्यान नाले आनी तशेंच कवी संमेलनाक नाले. तो रुपेश म्हाका मार खावपाक सोदता, इतल्या लोक मागीर फाटीं लागतले. स्वराक धरून ही पांचवी. स्वराक धरूंक सुणो पोसलो, ताका नांव दवरलें मोती. चोराक धरून सुणो पोसलो, ताका नांव दवरलें मोती. कितें काय म्हळ्यार चोरांनी ताकाच सोडून गेलो राती. कितें काय म्हळ्यार चोरांनी ताकाच सोडून गेलो राती. देव बरें करूं. देवा आमी माती घालेल रे. तर आतां सुविधा पालकर, सुवेदा बेंगलोरा वचून जावन या हांगा बी. नमस्कार. दिशिल्ले कॉलेज सोंपतकच घेतले मजेचे लाड. दिशिल्ले कॉलेज सोंपतकच घेतले मजेचे लाड. जापसालदारकी येवन पडली आंगार, मजा गेली दर्या पार. जापसालदारकी येवन पडली आंगार, मजा गेली दर्या पार. दुसरी, कंडक्टरान म्हणलें हे पयशे पिंजला. कंडक्टरान म्हणलें हे पयशे पिंजला. हांवें म्हणलें तुवेंच काल दिल्ले ते. हांवें म्हणलें तुवेंच काल दिल्ले ते, आयज तुका शिवून परत दिला. पावस आयलो, हुंवार जालो. पावस आयलो, हुंवार जालो, सगळें व्हांवून गेलें. पावस आयलो, हुंवार जालें, सगळें व्हांवून गेलें. मनांत आशिल्लो कोचोप मात तसोच दवरून गेले. चौथी, जीवन जगप कठीण तरी जगचेंच पडटा. जीवन जगप कठीण तरी जगचेंच पडटा. कोडू आसले तरी ना सुटके खावचेंच पडटा. कोडू आसले तरी ना सुटके खावचेंच पडटा. आता देव बरें करूं. सुविधाबाई. आता योगेश देसाई. सगळ्यांक समजतांक देव बरी दनपार दिवं. पयलीं चारोळी. ओळख तुजी मुळची,
वळख तुजी म्हजी सांजेच्या वेळार ताजी ताजी, वळख तुजी म्हजी सांजेच्या वेळार ताजी ताजी, अशीच उरची चादण्यासारखी मळबा इतली व्हडली. दुसरी, देवान तुमकां निर्मिला, देवान तुमकां निर्मिला फक्त म्हजे खातीर, देवान तुमकां निर्मिला फक्त म्हजे खातीर. ताणें मागणें आयकलां म्हजें त्या पेटिल्ल्या दिवलेच्या वातीर, त्या पेटिल्ल्या दिवलेच्या वातीर. तिसरी, एक माय माव एक माय माव एक चूल आणि ह्या घरची एकटीच सून, एक माय माव एक चूल आणि ह्या घरची एकटीच सून, सदांच जेवणाच्या मेजार करतात गजाल्यो हून हून. माय सांगता सुनेक, माय सांगता सुनेक तुवें पाळची पडटली संकश्टी, माय सांगता सुनेक तुवें पाळची पडटली संकश्टी. सून म्हणटा हांव ह्या फावटी पळोवचो ना तो मून, मेजार गजाल्यो हून हून, मेजार गजाल्यो हून हून. काळजांतल्यान दिनवास. जाल्यार आमी आतां ग्रूप फोटवा खातीर उबे रावया आनी ग्रूप फोटवा खातीर उबे रावता रावता म्हाजी एक तारवळी. तूं उलयना, तूं उलयना तेन्ना समजोवपाचें आतां आयदनां उलयतली. तूं उलयना तेन्ना समजोवपाचें आतां आयदनां उलयतली. रान्नी वयली ताळणी गाळणी सुद्दां आतां आमकां बसून समजयतली. वेळान येवपाचें कारण म्हाका नाका, वेळान येवपाचें कारण म्हाका नाका. वेळ कोणाक दिलो तेवूय नाका, वेळ कसो गेलो तेवूय नाका. आतां म्हाका तुजो वेळ जाय, वेळे बरोबर तूं जाय. हांव गोपीनाथ शाह कडेन विनंती करता की ताणें आपली थारोळी सादर करच्यो. चावळी भोव पळोवन पळोवन आंग जीर्ण जाली. कला संस्कृती दायज अस्मिताय सांबाळून सांबाळून सीर्ण जाले. झाडाची पानां ताका चिड्डू नाका, जल्ला दे ताका कापू नाका कापाळ. पयलीं जालें. दुसरी चावळी, वेळ वेळ पळय बुडलो न्ही, काळोख आतां येवचो आसा. भिवू नाका काळेखड हातीन, उजवाड बेगीन जावचोच आसा, उजवाड बेगीन जावचोच आसा. चलता आसतना कितेंय क्षणात आत्मविश्वासान मेळोवपाचें. रे मूर्ख तुजें नशीब शेणलां, न्हिदल्या कित्याक सोबीत दिसाचें, न्हिदल्या कित्याक सोबीत दिसाचें. तिसरें, खंयच्यान आयलो खंय वतलो तूं कोण जाणा, खंयच्यान आयलो कोण खंय वतलो तूं कोण जाणा. हांवूच म्हाका विचारतना जोडून मोडले ना मोडून जोडले. हिशोब केन्ना केल्ले मला, हिशोब केन्ना केल्ले मला. चवथी चावडी, मिशी कापून लग्न जालो. हांव जेन्ना लग्न जालो न्ही मिशी कापलेले आसले. मिशी कापून लग्न जालो, बरें आसले घोवायल एकामेकाक बरें आसले. आतां उमेदीन हांव मिशी दवरला, बायल म्हाका पळयत रावले, चिंतूंक लागलें. हांव विचारता ताका कितें जालें गो. ना पूण लोक कितें म्हणटले, पयलींची ना आतांचे, पयलींचे ना आतांचे. देव बरें करूं. गोपीनाथ शाह जो असो मनीस जेणे आपल्या बंगाली साहित्या भितर बी प्रगती केला आणि बंगाली बरयत आसतना कोंकणी भितर गेल्ली 20-25 वर्सां आमी पळयतात तो सातत्यान बरयत आसा आणि कोंकणीक बरो रिस्पेक्ट दिवन कितलीशीच कार्यावळींनी तो वांटो दिता. कळ्ळें. खास करून तो दुर्गा हेज्या हेतू भितर सुकळी बिकळी संमेलन घेता बहुभाशीक अशें असो आमचो गोपीनाथ शाह. आणि साहित्य लेखा कविता कोंकणी कवितेची. देव बरें करूं. हांव मागता आतां राजीव बाबा कडेन की तांणी कविता सादर करची.
म्हजें दूख, म्हजें दूख तोंडान उलयना, लेखक आसून कागदारूय घेना, मुखा मळारूय ते केन्ना दिसना, दोळ्यांनी तर केन्ना व्हावनाच व्हावना. इश्टा, दुडवांच्या फाटल्यान धांवताना इश्टा, मनीसकायेक केन्ना पयस करूं नाका. बायलेक बंगल्याक सजयताना, बायलेक बंगल्याक सजयताना आवयक केन्ना वृद्धाश्रमान पावूंक नाका. परमळ, रडत रडत जगचो ना हांव, झिजत झिजत जगतलो हांव. म्हज्या जिणेचो परमळ येतलो तुमकां, म्हाज्या जिणेचो परमळ येतलो तुमकां आयज ना जाल्यार फाल्यां. तुज्या रुपाचो नेट गो कित्याक दाखयता, तुज्या रुपाचो नेट गो कित्याक दाखयता. खबर ना तुका खंयचे खंय पावतले, खबर ना तुका खंयचे खंय पावतले. फुलाक लेगीत कांयच खबर नासता, फुलाक लेगीत कांयच खबर नासता. आपूण देवळात काय मुसंडेत पावतले. देव बरें करूं. राजू बाब एक बरो मराठीतलो बरो साहित्यीक, कोंकणी बी तितलीच पावरफुल बरयता. कितलेशेच कवी संमेलनांनी हांव म्हाजी आनी तेजी भेट जाल्ली आसा. आनी बरो आमचो तरुण भारत न्ही आमचो, म्हणटकीर आमची फाल्यां न्यूज तरुण भारतान येतली. आतां हांव आपयता आमचें संचालनालय, राज्य भाशा संचालनालय म्हणटकीर आमकां सेवी याद जाता. कळ्ळें. एक कोंकणीचो सामको जो कोंकणी भायर वचून म्हळ्यार वेगवेगळ्या संस्था डिपार्टमेंटाक वचून काम केल्लो नॅशनल लेवलीचेर असो सेवी स्टार्ट करता. सर सगळ्यांक देव बरी सांज आवडेना. जिणेत दूख आयलें हाचें दूख ना, जिणेत दूख आयलें हाचें दूख ना. जे मेळ्ळें ते सगळेच काळजाचे पात्राचे आशिल्ले. खंत मनात एकूच आशिल्ली, खंत मनात एकूच आशिल्ली, तातूंत आपलेय लोक आशिल्ले. हांवें मनाचें बरयल्यार शब्द रागार जातात, हांवें मनाचें बरयल्यार शब्द रागार जातात, सत्य बरयल्यार आपले मनीस रागार जातात. तुज्या काळजाचे वेळ, तुज्या काळजाचे वेळेर इतली रेंव आशिल्ली की म्हजें पयलेंच पाऊल मुंगरून उरलें. देव बरें करूं. आतां मॅन ऑफ द मॅच जालो, कॅप्टन जालो, आतां मॅन ऑफ द सिरीज रेमंड डिकुन्ना बाब येता. आज मरणाच्या विशयांत म्हज्यो 3-4 वडी मरणाच्या विशयान. आनी म्हाका मरण येतना कांयच बे आसचें ना. आनी म्हाका मरण येतना कांयच बे आसचें ना. म्हजी चिंतना आतां तुमच्या पुरा मनांत, आतां म्हजी चिंतना तुमच्या पुरा मनांत सावळी जातली लाखोंतरणां, सावळी जातली लाखोंतरणां. मरणाचे बे आस्त जमयलेल्यांक मात, मरणाचे बे आस्त जमयलेल्यांक मात जीव तुटोवन वरचें अवकाचें काम, जीव तुटोवन वरचें अवकाचें काम. आनी म्हाका मरण येवं, आनी म्हाका मरण येवं मोगान सोडून वेंगेंत घेवन. पूण तुज्या की फुडें वेता, वाट व्हरून वेता तुका. ही एक काणी, तिनी वाचलेली एक काणी. कोणी तरी सांगा ताका, कोणी तरी सांगा ताका, ही ती म्हज्या काळजाची राणी, ती म्हज्या काळजाची राणी. गुड सांगता तुमकां, ही सगळी तिनी तिचीच काणी. पुढच्या सुवातेर येता सविता आगियार.
जॉन बाब फोटो सारखे हो ना जाल्यार तुजेर चारोळी जातली. तकलेतली वायटां काड, तकलेतली वायटां काड आनी गोड गोड उलय. तकलेतली वायटां काड आनी गोड गोड उलय. नवे रंग भर आनी जीण तुजी फुलय. नवे रंग भर आनी जीण तुजी फुलय. जिणेची गोजडी पिजल्या, जिणेची गोजडी पिजल्या. शिवतना सुई बोटाक तोपल्या. जिणेची गोजडी पिजल्या, शिवतना सुई बोटाक तोपल्या. आता नवी गोजडी घेवपाची आनी सुसेगाद न्हिदपाची. आता नवी गोजडी घेवपाची आनी सुसेगाद न्हिदपाची. वा. तर आता पुढच्या सुवातेर नागरत्ना कुडतरकार. नमस्कार. वट्टपौर्णिमेचे व्रत हांव करता. वट्टपौर्णिमेचे व्रत हांव करता. व्हड आयुष्य तुका मेळटा. व्हड आयुष्य तुका मेळटा. मंगळसूत्र पायंजणां हांव घालता. तूं आसा हें सगळ्यांक कळटा. तूं आसा हें सगळ्यांक कळटा. तू आणि की असा म्हण घालता. द्रौपदीक राखपाक आयिल्लो कृष्ण. द्रौपदीक राखपाक आयिल्लो कृष्ण पूण तुमकां राखपाक येवचो ना कृष्ण. अशें म्हणटात तांकां सांगता उलो मारून पळयात. येतलो तो येता तो धांवन. येता तो धांवन. याद येतात ते दिसाची गजाली. याद येतात ते दिसाची गजाली. आता भुरगीं व्हडली जाली. आता भुरगीं व्हडली जाली. दिसता ल्हानच आशिल्ली बरी आशिल्ली. केन्नाय घरटी सोडून वताली. केन्नाय घरटी सोडून वताली. जना एका घरान भगवद्गीता आसता. जना एका घरान भगवद्गीता आसता. पूण ती उगडून कोण पळयता. पूण ती उगडून कोण पळयता. ल्हानाच्यान भुरग्यांक दियात गिन्यान. ल्हानांच्यान भुरग्यांक दियात गिन्यान. भगवद्गीता वाचोवंक शिक्यात मनान. भगवद्गीता वाचोवंक शिक्यात मनान. धन्यवाद. देव बरें करूं. आता ग्रुप फोटो आणि म्हजी एक बारीकशी चारोळी. कळ्ळें. हांगा खपता बरी दोळ्यांतलें उलोवप तुका कळना. दोळ्यांचें उलोवप तुका कळना आनी ओठान उलोवप म्हाका जमना. एक दीस म्हणलें मरून पळोवचें. एक दीस म्हणलें मरून पळोवचें. तूं कितलें रडटलें तें तरी पळोवचें. सुवातेर उक्ती माची आसा पळय ते भुरग्यांची नांवां म्हजे कडेन ना. थोड्याच भुरग्यांनी नांवां दिल्या. बाकीच्या भुरग्यांनी नांवां दिवची कवी जालें म्हणजे ना. आसा. रुपेश म्हणटा येता हांव चारोळी हांगा म्हणपाक. रुपेश म्हणटा येता हांव चारोळी हांगा म्हणपाक. रूपस जावन शेजारनीक उलो तिका मारपाक. रूपस जावन शेजारनीक उलो तिका मारपाक. हांवें नांव घेवंकच ना. रूपस आयलो. फुडें आपयता गंधार प्रणया पटेकर. योगिता काय म्हणटाले. विनंती कासार. विनंती कासार. श्वेता कोनारकर. श्वेता कोनारकर. सुनीता पेडणेकर. बरें. हांव मागता प्रसाद पंगा म्हणजे कडेन ताणें सुरवात करची.
मुठभर काळी जियेता सुपायेदी जीण, मुठभर काळी जियेता सुपायेदी जीण, मळभर पसरलो मोगा तिळा आयलो खीण. मोगा गणित आगळें, एक तुका केलें वेगळें, जिवितांत शून्यच सगळें. तूं म्हणटा आमी रात सदांच पिशेपणान जागयता, तूं म्हणटा आमी रात सदांच पिशेपणान जागयता, आगो म्हणून तर त्या रातीची घोडी तुज्या मुखा मळार फातोड जावन उदेता. आतां आमी जमल्या पळय ताजेर एक कांय दीस आतां चान्ने दिसात फुलुनी, कांय दीस आतां चान्ने दिसात फुलुनी, मागीर वतान चलपाचेंच आसा आसून. देव बरें करूं. प्रसाद बाब, आतां आमचे प्रणया प्रटेकार. शाल घालून वाल, कित्याक युनिफॉर्म आसा ते. पतंग हस्ताक आसतना शिकयता तसं शिकता, मळबान कान बल्ल्यार नाक तें शिकयता. नमस्कार. झाडां लायात, सैम वाचयात, आड्डून बरेच जाण सांगतात. झाडां लायात, सैम वाचयात, आड्डून बरेच जाण सांगतात. आपण मात फ्लॅटात बसून एसी चालू करतात. आपण मात फ्लॅटात बसून एसी चालू करतात. दुसरे, आयचे द्रौपदी तूं कृष्णाची वाट पळोवच नाका. आयचे द्रौपदी तूं कृष्णाची वाट पळोवच नाका. तकली आसा जाल्यार त्या दुर्योधनाचे वाटेक वचूच नाका. तकली आसा जाल्यार त्या दुर्योधनाचे वाटेक वचूच नाका. तुका एक सांगपाचें आसलें पूण वेळ मेळ्ळोच ना. तुका एक सांगपाचें आसलें पूण वेळ मेळ्ळोच ना. जेन्ना वेळ मेळ्ळो तेन्ना कितें सांगप तेंच कळ्ळें ना. जेन्ना वेळ मेळ्ळो तेन्ना कितें सांगप तेंच कळ्ळें ना. 10 कामां बरी केली तरी रडत मरत ताळयो मारतले. 10 कामां बरी केली तरी रडत मरत ताळयो मारतले. एकूच ते चुकूनी सगळे बोटां दाखयत उठतले. एकूच ते चुकूनी सगळे बोटां दाखयत उठतले. देव बरें करूं. आता तुमच्या मुखार विनंतीबाई कासार. विनंतीबाई शिक्षण क्षेत्रा भितर बरी अशी योगदान आसा. कितल्योश्योच आमच्या कविता कथा त्यांचे संपादन तांणी करतात. आणि बोर्ड म्हणटा तो गोवा बोर्ड आमचो शिक्षण क्षेत्राचो जवळ जवळ कोंकणी डिपार्टमेंट कितलीशीं वर्सां तेणीच सांबाळ्ळा. महाकवी दोतोर मनोहरलाल सरदेसाय हांची याद करूया आणि कवितेक मळब उक्ते करपी भरत बाबाक कशें विसरुया. सावळी काळो म्हूण तुवें म्हजें काळीज दुखयलें. काळो म्हूण तुवें म्हजें काळीज दुखयलें. घोवान तुका सोडटकच म्हज्याच मऱ्यांत येवन रडलें. म्हज्याच दुसरी, तुवें दिल्लो ओवळा पोड. तुवें दिल्लो ओवळा पोड माथ्यात माळून मिरयलो. तुवें दिल्लो ओवळा पोड माथ्यात माळून मिरयलो. लग्ना दिसा मात दुसऱ्यानूच गळ्यान म्हज्या सोबयलो. बाय हांवको येता. बाय हांवको येता न्हीद तूं आतां. आई मोबायल दी हांवक्याक धांवणयता. आई मोबायल दी हांवक्याक धांवणयता. गो गुलाबाच्या फुला. गो गुलाबाच्या फुला कितले तूं सुंदर. सावध रे आसा म्हाका काट्यांचो पदर. सावध रे आसा म्हाका काट्यांचो पदर. रुक्मिणी आसून कृष्णाक राधेचे पिशे. रुक्मिणी आसून कृष्णाक राधेचे पिशे. हांव आसून घरकाराक शेजारीचे पिशे. म्हाका दिसता आज चारोळी संमेलन हे तूं हे समजे दोन बायलांचेरच जाल्लें आसा.
आणि शेजारणीचेर जाल्ले आसा. आतां मुखार शेजारणी उपास आहा. हांवें मेन बॅट्समॅन दवरला शेजारणीचो कळ्ळें. आतां पुढचे सुवातेक सुनीता पेडणेकर हांचे कडेन विनंती करता की तांणी एक चारोळी सादर करच्यो. नमस्कार. म्हजी पयली चारोळी. एकदाच त्या मनशाक रस्त्यार हाडून पेटयात. एकदाच त्या मनशाक रस्त्यार हाडून पेटयात. मागीर साचणांक केन्नाच असुरेचेर अत्याचार जावचे ना पळयात. मागीर साचणांक केन्नाच असुरेचेर अत्याचार जावचे ना पळयात. मोगा मोगा सत्री उगड. मोगा मोगा सत्री उगड. सत्रे भितर म्हाका धर. मोगा मोगा सत्री उगड. सत्रे भितर म्हाका धर. भिजिल्ल्या मनाक म्हज्या गोपान धरून धादोशी कर. भिजिल्ल्या मनाक म्हज्या गोपान धरून धादोशी कर. बापूय नावाच्या गादये लोळो. बापूय नावाच्या गादये लोळो. आवय नावाच्या हुशार न्हिदलो. आवय नावाच्या हुशार न्हिदलो. कापूस भितरलो उबलो. कापूस भितरलो उबलो. आश्रमान वचून शिवरलो. आश्रमान वचून शिवरलो. श्राद्ध बारावो वाडू नाका. श्राद्ध बारावो वाडू नाका. फोटवाक फुलां ओपू नाका. श्राद्ध बारावो वाडू नाका. फोटवाक फुलां ओपू नाका. येतलो जाल्यार बेगीन यो. येतलो जाल्यार बेगीन यो. वाटे वयलो लायट उजो म्हाका. वाटे वयलो लायट उजो म्हाका. देव बरें करूं. देव बरें करूं सुनीताबाई. आता तुमच्या मुखार येता श्वेता कोनाडकर. काळीज बुंगबेन जावप म्हणजे कितें आतां मातशें कळोंक लागला. तर सगळ्या माय मोगाचो नमस्कार. म्हजी पयली चारोळी जावन आसा चर्चा. मनशाक जसो आसता जगपाक मनशाक जसो जगपाचो हक्क आसता तसोच जनावरांक सुद्दां आसता. मनशाक जसो जगपाचो हक्क आसता तसो जनावरांक सुद्दां आसता. तंदुरीचो आस्वाद घेत तो आपलो विचार मांडटालो. दुसरी जावन आसा श्राद्ध. चेडू रडत घरा येता. चेडू रडत घरा येता. पोल्यांचेर बोटांचे छाप. चेडू रडत घरा येता. पोल्यांचेर बोटांचे छाप. साशयेक याद येता सुन्नीन दिल्लेले श्राप. तिसरी जी चारोळी जावन आसा ती सद्याचो हॉट टॉपिक चल्ला. प्रसादान मांसाहारी फॅट्स दूर करपाचे तेजेर आसा. प्रसाद सुद्दां आतां मांसाहारी जावंक लागला. प्रसाद सुद्दां आतां मांसाहारी जावंक लागला. मनीस मनशाक फटयता. आतां देवाकूय फटोवंक लागला. चवथी चारोळीचें नांव जावन आसा चारोळी. जेवण कितलें रुचीक आसलें तरी तोखणाय मेळटा फोण्णां आनी सोलकडी. जेवण कितलें रुचीक आसलें तरी तोखणाय मेळटा फोण्णां आनी सोलकडी. तशेंच कविते पेक्षा वाहवा मेळटा 4 ओळींची चारोळी. देव बरें करूं. ग्रुप फोटो एक घेवचे पयलीं आमी हांगा पयलीं बसया. आमचो हो आसा आमचो रुपेश आसा मेन बॅट्समॅन. कळ्ळें. रुपेशाक अजून जालो मदीं गणीत चुकलें आसून जालें. तर आतां रुपेश गेम हे मॅच तुगेली सारकी. काय ना मायक सारको चारोळी मातशी वेगळी भशेन सादर करता. काळीज म्हजें चीर मोगा. गो काळीज म्हजें चीर मोगा. काळजांत म्हज्या शीर मोगा. काळीज म्हजें चीर मोगा. काळजांत म्हज्या शीर मोगा. तूं म्हजी मधुर मैना हांव तुजो कीर मोगा. काळीज म्हजें चीर मोगा. काळजांत म्हज्या शीर मोगा. तूं म्हजी मधुर मैना हांव तुजो कीर मोगा. दुसरी. दरेक तुजी याद म्हाका आयजूय याद आसा. दरेक तुजी याद म्हाका आयजूय याद आसा. याद म्हाका करूंक नाका तोरूय याद आसा. दरेक तुजी याद म्हाका आयजूय याद आसा. याद म्हाका करूंक नाका तोरूय याद आसा. विसरू नजो मोग तुजो. तूं पयलो मोग म्हजो.
विसरू नजो मोग तुजो तू पयलो मोग म्हजो प्रपोज केल्ले तेन्ना तुवें केल्ली लज याद आसा तिसरी तू गेल्ले सोडून ज्या वाटेर तू गेल्ले सोडून ज्या वाटेर हांव उबो अजून त्या वाटेर तू गेल्ले सोडून ज्या वाटेर हांव उबो अजून त्या वाटेर तुका दिल्ले उतर पायटलो जावचो ना जिणेत तुज्या मेतेर तू गेल्ले सोडून ज्या वाटेर हांव उबो अजून त्या वाटेर तुका दिल्ले उतर पायटलो जावचो ना जिणेत तुज्या मेतेर म्हजो पत्तो सोदीत तूं गांव कित्याक भोंवता म्हजो पत्तो सोदीत तूं गांव कित्याक भोंवता काळजान तुज्या बिराड केला सद्याक थंयच रावता काळजान तुज्या बिराड केला सद्याक थंयच रावता देव बरें करूं रुपेश बाब आमी एक ग्रूप फोटो घेवचे पयलीं हांव एक दोन कविता म्हाजी म्हणटा म्हणले नाशिल्ली मी आज सारको बसून इदोळ साकून हांवें पळयलें की हांगा सगळें प्रेमाचें घोवाचें बायलेचें ह्याच पद्दतीन चारोळे चल्ला एके फावटी थोडे जे आमगेले विचारवंत आसा पळय थोडे बसला फाटल्यान अभ्यासाक ते समजतले की ह्योच चारोळे का म्हण कळ्ळें पूण तशेंय ना पूण ह्यो कितें आसा शेवटा म्हागेलें मत अशें जे दुसऱ्याक आनंद दिता दुसऱ्याक तेतूंतली कल्पना दिता तुजी कलाटणी दिता तो तीच चारोळी चारोळी शेवटा आमी तेजी हें कितें विचार प्रसारण तुजी कल्पनेचे जे विचार आसा ते प्रसारण जावपाचें माध्यम म्हणल्यार विचार प्रसारण म्हणटा न्ही आमी कविता बी तशीच तर फुडाराक हांव दोन सिरियस वता आनी परत हांव मोबायलाचेर येता केन्ना केन्नाय परीक्षेकय बसपाचें केन्ना केन्नाय परीक्षेकय बसपाचें प्रश्न तुमचोच उत्तर तुमचेंच परीक्षेकय तूंच अंकाची बेरीज करपाची आनी मोठ्यान आसपाचें हातांतल्या रेशे कडेन तुमी म्हाका खेळयलें आनी भविश्य बदलपा खातीर हांवें हाताकच जळयलें पयलीं न्हाडयलो पुसयलो पुजयलो आनी फातर म्हण कळटर एक गर्भकुडाकच बसयलो रात लिपोवपी जात म्हजी रात लिपोवपी जात म्हजी मनीसपण शेणेत गेला नात म्हजी कात सोडून त्या रातीची नाती सोदत गेला आता दोन कविता हेज्यो मोगाच्यो म्हाका तुजी याद येना म्हाका तुजी याद येना पण प्रत्येक श्वासाक तू आसता अर्थ नाशिल्ल्याय कवितेक मेळटा वा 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 अर्थ नाशिल्ल्याय कवितेक मेळटा वा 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 आता अळणी मिटकी मारून खा तोंडार म्होव दवरून पळय सगळेंच गोड लागतलें कोडू किरातेय तुजे वठार आसतलें हो कॉमन चारोळी सगळ्यांक रागान केल्ल्या चायेचेर सदांच साय रागान केल्ल्या चायेचेर सदांच साय मोगान पितलो जाल्यार फोन बंद दवरूं जाय केन्ना केन्नाय आमी दोगांनी हिशेब करचे केन्ना केन्नाय आमी दोगांनी हिशेब करचे फुकट गेल्ले दीस कमावन काडचे आज कसलीय वस्त जाग्यार मेळना हांगा बाय आज कसलीय वस्त जाग्यार मेळना तू ना म्हण तेंकाय कळना उलयता उलयता तुवें विशय बदलपाचो उलयता उलयता तुवें विशय बदलपाचो आता त्याच विशयाचेर हांव उलोवपाचो तर हांगा हांव कवी संमेलन सोंपयता आनीक इतलेंच सांगता की सुंदर अशें कवी संमेलन वेगवेगळ्या वाठारांतले वेगवेगळे शैलीचे वेगवेगळ्या हेजे वक्तृत्व कलेचे हांगा जालें कोणें गांव निवडली कोणें वेगवेगळे तरेन प्रेजेंट केली फक्त इतलेंच सांगता
की इतले सगळे तरेचे मिक्सअप आमचे भितर जे कल्पना शक्ती आसा चारोळी साहित्य परिशदेन जे कमयलेले आणि वेगवेगळे हितूंतल्यान 4 वळ्यो 2 वळ्यो हांगा वेगवेगळे पद्दतीन सादर केल्यो। सकाळी प्रकाश हांव चड वेळ वयल्यान 1 मिनीट उलयतां। प्रकाश पर्रेकरान आपली चारोळीची संबंधी व्याख्या, प्रवास, जडण घडण हे सगळे सांगले। पण तरी आसतना हांवें जेन्ना म्हाजो एक वैयक्तीक अनुभव कितें तो असो तो म्हणल्यार हांव चारोळी म्हणून बरयली नाशिल्ली। हांवें 4 वळी बरयल्ल्यो त्यो अश्यो की लोकांक म्हागे दीर्घ कविता वाचपाक टायम ना आणि हांव म्हाजो जी क्रिएटिविटी आसा म्हाज्या फ्रेंडाक सांगू शकना। म्हाजे जीसीएचे फ्रेंड तुगे येदी व्हडली कविता कोण आयकतलो, म्हाका कितें आसता 4 वळी सांग। आज व्हडले लॉंग पिक्चर नाका, शॉर्ट फिल्म आयले, शॉर्ट फिल्मा नंतर व्हिडिओ आयलो, व्हिडिओ नंतर आता रील आयले, 1 मिनटा भितर दिला कितें सांग तुगे तकलेंतलें अशें आयलें। अशे वेळाचेर चारोळी हो प्रकार मार्केटिंगाक बरो चलतलो आणि चलताय बी म्हणूनच आम्ही सगळे एकटेन आयलात। तेच जर कवी संमेलन आशिल्लें जाल्यार सगळे मंगळूरच्यान केरळच्यान आपल्याला एक कविता घेवन येनाशिल्लो आणि तेतून भितर सुनील हेणे आमच्या विवेक पिसुर्लेकारान 2च कविता आणि 4च कविता म्हणनाशिल्लो। पण तशें आसतना सुद्दां आमी आयली कित्या खातीर चारोळी दुसऱ्यांनी आयकुपाकय आनंद मेळटा आणि आपल्याली सांगपाकय आनंद मेळटा। म्हणटकीर अशे वेळाचेर हांव कोणाच्याच हेजेर भाश्य करना। हो भाश्य करपाचो अधिकार म्हाका नाच, पण भाश्य करपाचो अधिकार एक मनशा आसा जो अभ्यासक आसा, जो शिकयता, जो कोंकणी कविता भुरग्यां मेरेन पावयता अशें शिक्षकांक आसा। म्हणटर हांवें जेन्ना म्हाका रेमंड डिकोनान फोन केलो की तूं तें अध्यक्षपद सांबाळ, तेन्ना म्हणलें हांव फक्त कविता आयकतलो आणि नांव घेतलो, तेजे पलीकडे म्हाका तांकां कळपाना। त्या खातीर हांव म्हणलें म्हाजी मिसेसी सांगता तेन्ना मागीर योगिताली नांव अनगान मागीर फोन केलो आणि योगिताक सगळ्या कवितेचेर समालोचन एक जावचें, कित्याक जावप गरजेचें, कित्याक आमी हें साहित्य संमेलन घेतात आणि संमेलनांतल्यान आमी नियाळ व्यक्त करपाक जाय। आमी उमेद करतात, सगळी मजा केली, सगळी केली, पण नियाळ म्हणटा तो म्हत्वाचो आसा। इतलेंच सांगता आनीक म्हाका दिसता की अनगाबाईन योगिताक आपोवचें आणि आमी एक ग्रूप फोटो मारून आमी पुज्यो जातात। बाब जॉसी पिंटो, ही ऑपॉर्च्युनिटी परती मेळची ना, हे सगळे हांगा ताका लोक मेळचे ना, ह्या खातीर ताणें हांगा भायल्या लोकांक म्हणजे मंगळूर, केरळ हांकां दिवपाचें केलां। बाब गोविंद नायक, गोविंद गोविंद नाही, वो विजय गोविंद नाही, केरळ कोचीन, हां केरळ विजय कुमार नायक, विजय कुमार नायक पै, विजय कुमार पै, आनंदी रायकार, आनंदी रायकर आणि बाब नवीन पेरेरा। देव बरी करू सगळ्यांक। आता हांव आपयता बाय योगिता समालोचन करपाक। ते कितले जाले सांगूंक शकता, पण 10 राउंड जाल्ले। सो 10 राउंडा भितर 60 कवींनी चारोळीकारांनी आपल्यो चारोळ्यो सादर केल्यो। आता म्हाका सांगला की गौरीशाक हे काम आयिल्लें की अध्यक्षानच ते सगळे समालोचन करपाचें आसता। समालोचन म्हळ्यार कितें की कवितेचे गुण आनी दोश सांगप, पूण म्हाका दिसना हांगा सगळी दोश आयकुपाक रेडी आसा तशी। ते इतले सुंदर वातावरणा भितर दोश सांगप म्हळ्यार दुधा भितरले कितें तरी वायट काडप वा तांदळा भितर बरे तांदूळ आसतात ते वायट पण सोदपाक बसप अशें जातलें। सो ताका म्हणटा दोश, सो तो दोश हांव सांगचे ना। कारण आमकां सुदारपाक बरें पडटलें। हांव कोंकणी शिकयता, पूण अशे तरेचे हांणी म्हणिल्ले भशेन व्हडलो तसो तरेचो प्राध्यापक बी तशें कांयच न्हय।
म्हजी आसता ते, पूण तरी सुद्दां म्हाका हे बरोवपाक आवडटा पुस्तकांचेर, अशी परीक्षणां बी करप. आनी गौरीशाचो पयलो परीक्षक हांव. गौरीशाक विचारप, गौरीशाली खंयची कविता जावं कितेंय आसता तें पयलीं म्हजे नदरेंतल्यान सुटना. तातूंत बायल म्हणात वा साथीदार म्हणात, पूण पयलीं आनी ताजे कवितेची जी पळय ताका म्हाका दिसता प्रेरणा जी मेळ्ळ्या चारोळी बरोवपाक घोव बायलांचेर, ती म्हज्याच पासून आसतली. कित्याक सगळ्यो चडश्यो कविता पळयात तुमी. आनी तातूंतली एक मजा म्हळ्यार ह्यो कविता खूब वर्सां पयलींच्यान सुरू जाल्यात तातूंतल्यो. हांव मेळत साकून ताजी त्यो कविता चारोळी सुरू जाल्ल्यो. नॅरिमन बाब ताजो इतिहास खूब पयलीं आसा, 27 वर्सां पयलींच्यान अर्थाची ह्यो कविता ज्यो आसात. म्हाका कितले जाण म्हणटा तूं आयक ताजी कविता, आमी त्यो म्हाका पाठ जाल्यात. इतली ताजी हेच कवितेचे फाटले चारोळ्या फाटलो हें आसा. त्याच वेळार तो आमचो मराठीत चंद्रशेखर गोखले न्ही, तांची ती चारोळी तेन्नाच प्रसिद्ध जाल्ली, मी माझा. आनी त्या वेळार तांची कॉलेज डेज आमचे. त्या वेळार तातूंतल्यान प्रेरणा घेवन म्हणून आमी त्या वेळार मी माझा वाचिल्लें आनी तेन्नाच कविता अशे 4-4 वळीची बरोवपाक लागिल्ली. आनी आतां तुमी खंय आशिल्ली म्हाका खबर ना, पूण आतां कोंकणी भितर सगळे ह्या कवितांचो हे जावपाक लागला. तर आमी कवितेचेर वचयात. एक शिक्षिका ह्या नात्यान म्हणया वा परीक्षक ह्या नात्यान म्हजी मातशी थोडेशी कवितेची भाशण आयकून घेयात. म्हाका फक्त 5 मिनटां दिल्यात, पूण हांव म्हळें कितें म्हाका 5 मिनटां जावचें ना, म्हाका चड वेळ लागतलो. कित्याक हें कॉलेजीन लेक्चर न्ही, 45 मिनिट्स लेक्चर असल्यार सुद्दां आमी 40 मिनिटांत सोंपता आनी 5 मिनिट ते आपशीत ती बशिल्ली आसा. म्हाका टायम सांगचो पडना. भुरगीं सुद्दां एकदां विचारतात मॅम तुका टायम सारको कसो जाता. हांव म्हणटा ते एक सेन्स म्हणटा पळय, 40 मिनिटां 45 मिनिट जाली की जालें न्ही म्हणटा. आनी भुरगीं म्हणटा हय मॅम जालें टायम. ते एक पूण ते हांगा जावची ना, कित्याक हे तरेची करून कांय संवय ना. 5 मिनिटां घेवन आनी चड घेता हांव तुमचे मान्यता घेवन. तुम्ही जाणात कविता ही कवितेचेर हांव चड उलयना. कविता म्हळ्यार मनातले भावस्पर्श भाव व्यक्त करपी उतरां आनी कमीत कमी उतरां भितर जी भायर सरता ती कविता. आनी आमच्या संस्कृताये भितर म्हणया आमकां कविता ही चड भावता. ल्हानपणा भुरगीं जल्मात एक हेच साकून करून रडटा, थंयच्यानच खरी कविता सुरू जाता. ताका तें करप आवडटा, तो सावंड आवडटा, तो नाद आवडटा. तो म्हणून मागीर ताका सगळे नादमय रितीनच आमी व्हड करतात. म्हणजे खऱ्या अर्थान कवितेचे मूळ जे आसा ते आमी कवितेचे संस्कार भुरग्याचेर ल्हानपणासावनच घालतात आमचे संस्कृतायेन. आनी थंयच्यानच आमचें गीत सुरू जाता. पूण मागीर सगळेच ते घेवन मुखार सरनात अशें तातूंतल्यान म्हणूं येता आमी. तर मुखार पळोवपाक गेल्यार आमचे सगळे कडेन संस्कृतायेंत आमची कवितेचो हें आसा. आमची देव धर्म धार्मीक जाग्याचेर कविता, मागीर आमची सामाजीक जाग्याचेर कविता, आमची काम धर्म करतना कविता, मागीर दळण वळण मिळण करता आसतना आलयो हें तें ओवी गितां, दात्याचेर गितां, ही कविता रेंद्राची गितां, शेताची गितां, रस्त्याचेर काम करपी लोक सुद्दां हर राखून पांय पडटात. मागीर थंय सुद्दां कविता आमकां काव्याची हे दिश्टी पडटा, काव्याची अनुभूती आमकां येता. त्या भायर आमी म्हणया की आमची हातूंत भितर बालगितां आसात, भक्तिगितां आसात, भावगितां आसात, मुक्तछंद आसा, मागीर आमची अभंग आलयो, मागीर विडंबनात्मक विनोदी, हे सगळे तरेचे जे आसा कवितेचे प्रकार जे आसा ते आमच्या गोंयांत घडटात. इतलेच न्हय, आमचे फोकलोर लोकवेदा भितर सुद्दां आमच्यो कविता आमकां कवितेचेच दिश्टी पडटा. तातूंत भितर मी कथा कविता आसात, म्हणजे व्हडली स्टोरी सांगून तशी कविता, मदीं कथात्मक कविता, काव्यात्मक कविता, चिंतनात्मक कविता, नाट्य कविता, गीत कविता, भाव कविता, अशे तरेचे कवितेचे प्रकार जे आसा आमकां हातूंत भितर सांगल्यात. तेच तरेन आमकां आदीम काळासान पळयल्यार खंडकाव्य महाकाव्य दिश्टी पडटा. आमची महाभारता सारखे महाकाव्य जे आसा वा उतरांतल्यान गान जे आसा, यक्षगान म्हळ्यार देवाची स्तुती करपी स्तोत्रां, हे सगळें आमकां कवितेंतल्यान दिश्टी पडटा. आता आमी कवितेचे मूळ की घटक कितें आसता की घटक म्हळ्यार भितरली जी वाडपी तत्वां ती म्हळ्यार उतरां, भाव, नाद म्हणटा ताका तें आसा. त्या भायर जर आमी संस्कृत भाशेचो आमी आदार घेतात चडांत चड. आमी कोंकणी भास आमची मूळ म्हळी तरी सुद्दां आमी संस्कृतांतल्यान भायर आयिल्ली, तर आमी सगळे हाजे खातीर आमी त्या भाशेंतल्या जर इतिहासान पळयत भरतमुनींची नाट्यशास्त्र म्हणून तांणी बरोवन दवरला आदीम काळार, तातूंतल्यान तांणी सांगलां की कवितेचे घटक म्हळ्यार कवितेंतली उतरां आनी मांडणी ही मेन आसता. तुका उतरां मांडपाक कळपाक जाय न्ही. आतां कविता सगळ्यांनी वाचल्यो, पूण वाचता आसतना थोड्यांनी प्रभावपूर्ण रितीन वाचतात, जो भावस्पर्शीत धरून वाचतात. उतरां कविता बरयली पूण वाचपाक कळना जाल्यार ताजे साध्य जायना, हेतू साध्य जायना.
म्हणजे ही सुद्धा उतरां मांडणी हे कवितेची मेन घटक आसात. ताजे उपरांत मागीर तातूंत भितर अनुवर्तन, प्रवर्तन, व्यंजन, अलंकारीक भास, प्रतिमा, यमक, ताल, श्लोक, स्वर हे ताजे वेगळे आनी घटक आसात. पूण आमी सगळेच कितें घटक घेवन करनात. तुम्ही आता सगळी किती कवितेचो अभ्यास करून कविता करनात. गौरीशा निदळ एकदां बहिणाबाईचो उल्लेख केल्लो, वा आमी संत तुकाराम म्हणुया, तांणी कितें सगळो कवितेचो अभ्यास करून म्हणनात आनी कविता अक्षर तांकां आयिल्ल्यो, ती एक प्रतिभा तांकां आशिल्ली आनी तांच्यान कविता भायर सरिल्ल्यो. तशें पूण चडांत चड उतरां आनी भाव हे आमच्या कवितेचे मूळ मुख्य घटक अशें म्हळ्यार आमी जाता आमच्या सादारण जिविता भितर. कित्याक आमी पळयतात आनी चारोळीच्या हातूंतल्यान पळयत जाल्यार यमक आमी मुख्य पळयतातच पळयतात. यमक नाल्यार ती कविता आवडच ना. तुम्ही चारोळी पळयात, चडांत चड आमचे दुसरे ओळ आनी चवथी ओळ हातूंतले यमक जुळिल्ले आसता चारोळी भितर. ते लास्ट वर्ड आमी जुळोवपाक पळयतात आनी जे जुळयनात न्ही तांची कविता एंडींग वेगळे भशेन आसताले आनी तुमचोय दाग तितलो नासतालो म्हजी परीक्षणा प्रमाणे. पूण जांचे यमक जुळिल्ले आसताले तांकां उत्कृश्ट ताळ्यो पडटाल्यो हे पडटाल्यो अशें आसता. तर हे तशें. आता गुण दोश हांव सांगता तुमकां अशें माहिती खातीर. काव्य गुण म्हणटात ती मधुरता म्हणटात, मधुर गोडविकाय, गोडसाण. खंयची गजाल जी आसा ती आमकां गोडसाण जाय. कविता म्हणटकीर आमकां कवितेतली कोडसाण नाका. आमी म्हणटा कितें कोडसाणींतल्यान गोडसाण ही सुद्दां दिवपाची जी पद्दत आसा ती कवितेचे एक उत्कृश्ट गुण म्हणया आमी. कोडसाण म्हणजे सत्य, वास्तवता, जे प्रकृतीक कोणाकच कितें म्हणटा आमी कोडू सांगिल्ली कोणाकच आवडना, वायट सांगिल्ली कोणाकच आवडना. ते वायट जर बरे तरेन सांगत जाल्यार ते आवडटा. तर ही कवितेतली गोडविकाय जी आसा, मधुरता हो मुखेल गुण आसता. म्हणून तुम्ही सुद्धा कवितेत खूप जाणांनी सामाजिक विशय मांडटना, व्यंग मांडटना, विडंबनात्मक मांडटना प्रखर अशी बरी सादी सरळ उतर घेतल्यान आनी जिविताचे तत्व जे आसा ते कवितेतल्यान मांडला. दुसरें म्हळ्यार प्रसाद म्हणून गुण आसा. प्रसाद म्हळ्यार भितर कितें पावित्र्य, निवळसाण, सामकी निवळ, तुजी म्हणटा आमी प्रामाणीकपणान सांगला. कितें खोटेपण आसा तें सुद्दां बरे तरेन सांगला. तुमी मान्य केला, भितरली सत्यच तें सांगला. आतां तूं भितर शुद्धता म्हणया आमी, मागीर सरळ आनी बोध दिवपी उतरां, देख दिवपी उतरां तुमी हें करनासतना सांगप. बरे तरेन लोकां मेरेन मांडपा सारकी उतरावळ घेवप, ताका म्हणटा प्रसाद गुण. आनी दुसरो जो आसा तो ओज. ओज गुण म्हळ्यार वाचतनाच तुका तातूंतल्यान कितें तरी मेळपाक जाय. तातूंतल्यान उर्बा येता, उमेद येता, प्रेरणा मेळटा, अशे तरेची कविता. हे कवितेचे गुण आसात. ताका आमी म्हणया आनी चड करून वीर, बिभत्स हे जे रस आसात ते रस वाडोवपी जी कविता आसता ताका ओज गुणाची कविता अशें आमी म्हणटात. तुमी रस जाणा, रस हे आमचे 9 तरांचे रस जे आसा ते भरतमुनीन सांगल्यात. जशी कवितेतली काय कविता आणि नाट्य हातूंत भितर रस जे आसा ते एकच सारखे आसात. सो भरतमुनीची नाट्यशास्त्रांतल्यान आमी रस घेतला. रस म्हळ्यार भाव, जे भाव आमी उक्ती करतात ते. जशी काय उतरांक लागून वा भावनेक लागून जे रस भायर सरतात तातूंत भितर श्रृंगार रस आसा, हास्य, वीर, भयानकता, बिभत्स, रौद्र, राग, अद्भुत, मागीर शीण आणि करुण. हे सगळे करुणा, हे सगळे जे आसा रस म्हणून आमी मानतात आणि ते आमकां कवितेंतल्यान उक्ते जाल्ले दिश्टी पडटात. आज तुम्ही सगळी कविता केल्या पळय तातूंतल्यान सगळ्या कवितेंतल्यान हे रस आशिल्ले. फक्त म्हाका एक रस चडसो दिश्टी पडना तो म्हळ्यार वीर रस. म्हणजे देशप्रेम दाखोवपी कविता सगळे चला उठा सज्ज व्हा, उठा चला अशें म्हणपा सारकी कविता नाशिल्ल्यो तरी 1-2 जाणांनी तितली पद्दतीन पावरफुल म्हणून कित्याक ह्यो चारोळ्यो आशिल्ल्यो. पूण चारोळी सुद्दां 4 वळी भितर सुद्दां चारोळी जातात. कित्याक आमी जे होर्डिंग्स वा जे काही मांडटा ते सुद्दां चारोळेचोच प्रकार. जे आमी स्लोगन्स म्हणून मांडटा, 4 बॅनराचेर 4 वळी घालतात ते सुद्दां चारोळ्याचोच प्रकार म्हणून येता. पूण तातूंत घेता हे ते गुण आसनात. तातूंत भितर ओज गुण आसता. स्लोगन हातूंत भितर सगळ्यां भितर ओज गुण मेन आसता. तर पूण श्रृंगार रस हो कवितेंतलो मुखेल रस असो म्हणटा. ताका राजा म्हणटा आमी. कवितेंतल्या सगळ्या रसांचो राजा हो श्रृंगार. कोंकणीन आमी ताका सिंगार म्हणया. आनी तो गुण चडांत चड कवितेंतल्यान तुमच्या दिश्टी पडला, झळकला. तर अशे तरेचे कवितेचे रस गुण सगळे आशिल्ले. आनी आतां आमी चारोळीचेर वचया. लास्ट चारोळी म्हळ्यार कितें, चारोळी म्हळ्यार कशी, हे सगळे आमी उलयले. आनी आज आमकां प्रकाश सरान आमकां पयली सुरवातेक चारोळेचेर सगळें सांगिल्लें आसा. म्हणजे हांव परत चारोळेचेर परत रिपीट मारना. कळ्ळें.
हांव रेमंड बाबाली कवितेचो उल्लेख करून मुखार वता. पळय तांणी सांगलां की हाजी ही कविता पळयात, तांगेली भाशेन वाचप म्हाका सारकें जावचें ना. तांगेली सम्मेळ नांवाची एक कविता आसा. रेमंड बाब खंय आसा? सम्मेळ नांवाची कविता आसा. तातूंत ते म्हणटात, सोभाण संकटांक माटो, व्हडा मोगान एकामेका साठो, पडून वेचय विशय दाटून दाखल करूंक परत आटो. हांगा लागता न्ही ही कविता, ह्या विशयाक हांगा ती लागता. तुमी मातशे अर्थ मागीर सांगल्यार जाता. आमकां तांची कविता समजता, अर्थ समजता, पूण ते स्पश्टीकरण सांगप जाल्यार म्हाका बरोबर दिसना. कवी मुखार आसतना, कवी नासतना ते दातरेचे अर्थ सांगूंक शकता. सो अशे तरेची ही कविता. आता आमी आनी कितें आयकुपाक जाय तुमकां कविते बद्दल? ना, आमी आतां आमच्या चारोळी हाजेर वचया. उलयचें आसा. एक्चुअली हांव चारोळीकार म्हळ्यार जाता, कित्याक चारोळीची कविता करपाक खूब मातशी फामाद आसा, पूण त्यो कविता म्हज्यान घरच्या भितर आसतात. तर आमी चारोळीचेर आतां आमी 60 कवी आशिल्ले. सो 60 कवी जे आसात चारोळीचेर सांगतले जाल्यार चडांत चड साम्य आसा. आनी चडांत चड कवी तेच हांव बरोवपाक म्हण बशिल्लें फाटल्यान. सामको असो एक कवी आयलो, सामकें आयकता पूण 4 एकदां सोंपताली न्ही. म्हणजे कविता बरयता आसतना कविता कितें तो ओड आसता 10 वळीची 12 वळीची. आनी हांव बरोवपाक जाता कितें तरी घरच्यान म्हाका म्हळें, गो तूं कवितेचें आपल्याक तें कांय जावचें ना, तूं करता मुगो बरोवपाक. तें वेळेर व्हडलें न्ही तें. एक कविता वाचली ताजें हांव सट्टकन सांगपाक शकता अशें म्हळें. पूण म्हाका मागीर दिसलें की 4 वळीच्यो कविता रोखडे सोंपताल्यो कविता, 4 वाचताली खऱ्यो, पूण विशय सेम आसतालो. एक मनशाचे पळय जिणेक पडटा न्ही, तातली कितें म्हणटा आमी, कवीचो पिंड आसता. एक कवीचो पिंड म्हण आसता. पिंड म्हळ्यार कितें, ताजे एक स्वभाव, आनी त्या प्रमाणे तो आतां आमचो कसो, कोणाचो दानी स्वभाव, कोणाचो उलोवपाचो स्वभाव, कोणाचो तापट स्वभाव, तसो कवीचो म्हण एक पिंड आसता. तुमकां लक्षांत येता हांव सांगता तें? कवीचो म्हण पिंड आसता आनी ताका एकूच तो विशय वा तो भाव तो ताका हे जाता, स्पर्श करता, आनी तातूंतल्यानूच ताजी कविता चड येता. म्हण जो पळय एक मोगाची कविता बरयता, मोगाची कविता बरोवपी हो चिंतनात्मक कविता करपाक खूब वेळ लागतलो. तो सुरवातीक थंय पावचो ना. आनी जे चिंतनात्मक बरयतात ते आपशीच गुडार्थ बरयतात. तांचो पिंड गुडार्थ आसता. अशे तरेचे आसा. म्हणजे जो कवीचो पिंड आसा तो पण कविता मांडटाले. म्हणजे म्हाका चडांत चड कवी भितर कितें जालें, कविता आयकता म्हणसर हांव म्हणटा ही भिडन हो चिंतनात्मक कविता म्हणसर, पूण काय आनी चड काडूंक मेळनाशिल्लें. पूण हांव प्रत्येक गवशा विचारलें, प्रत्येक कविचेर सांगपाचें काय हे सगळें हे करपाचें अशें म्हण. पूण हांव एक थोडी कविंची सांगता आनी मागीर एकदम सगळ्यांची मिक्सअप सांगता. कवितेची सुरवात एकदम बरी जाली चारोळीची कविता सुरवात केली उर्जिता बोवे. आणि ताणी कविता घेतली बी अंकूर येवपी कवितेची बीज, अंकूर बीज आणि हे जाता. मागीर पळय निसर्ग निर्मणी, सगळी सृजनाची निर्मणी जी आसता ती ह्या सिजनाक जाता. हो जो आसता जून महिनो, जून जुलय महिनो जो आसा सृजन निर्मणीचो काळ असो म्हणटात. आणि अंकूर केन्ना येता धर्तरी, आणि अंकुरता आनी आतां सगळी फुलता पाले. आनी चवळ जो आसता शेतां चवळ म्हणटा, खरो चवळ आसता तो मागीर येता. आमची सृश्टी सैमा भितर आमकां जी बरी फळां बिळां आसा ती सगळी एप्रील मे तेन्ना वसंत ऋतू भितर येता. खरो सैमाक चवळ. पूण आतां जो आसा तो सृजन निर्मणी फुलता. आतां सुद्दां जर आंबो बिंबो आतां बोडकायलो जाल्यार तो आमी म्हणटात न्ही, आतां ते सगळी मारची पडटा आनी मागीर फुलता. बीज आसा ताका आंकूर येता. तेचो कवितेचो आंकूर ताणें वयर काडलो पयलीं. ताणें बीज रोयलें चारोळीचें. खरें न्ही, एक ताळी दिवया ताजे खातीर. हें आपशींच योगायोगान घडलें अशें म्हाका दिसता. ताका कांय खबर नाशिल्लें आपूण पयलीं कविता वाचतलें म्हणून. पूण रेवण बाब एक ह्या आमचे चारोळी संमेलनाचें म्हणया की ताणें अशी तरेची कविता प्रेजेंट केली. ताणें बी आंकूर केलें, आंकुरलें आनी बी मागीर मुखार हे जे आसा झाड मागीर फुलत गेलें चारोळीचें. आनी ताजो एंडूय बरो जालो. योगायोग
एंडिंगाक सारको रुपेश बाब आयलो आणि ताणें एक वेगळेच तरेन ते गायनान ते सोपयलें. आमी जशी कविता जी काव्य मैफल भैरवीन सोंपता आणि ती भैरवी सामकी सुंदर आसची पडटा, तशे तरेची आयची चारोळी संमेलन जालें. तर नवनिर्मणेचो संदेश दिवपी कविता तुम्ही नवनिर्मणेचो संदेश आनी तातूंतल्यान तुम्ही मागीर कविता. आणि दुसरी कविता आयली ती आमची आनंदी रायकराची विडंबनात्मक. आमकां सामकी सुरवातीकच बरे तरेन हांसयलें, जशी भुरगीं जल्माक येतकीर सगळ्याक उमेद जाता न्ही तशे तरेचें जालें. आनी कविता दाखयली. उपरांत आनंदीबाईन कविता म्हणजे सगळी हांसून कवितेची सुरवात बरी जाली. आणि ताजी मागीर आयली आमची जयश्री बाबाली मंगळूरच्या पेंटो आली कविता. तागेली चिंतनात्मक आशिल्ली भरपूर अर्थपूर्ण जयश्री बाबाली कविता वाचा तुम्ही व्हॉट्सअप ग्रुपाचेर. म्हजी एक आवडटी कवी म्हटलं तो एक कवी, गांव गो चेडवा तुजो गांव गो म्हण त्या वेळाचेर आमी सामकी भारावन गेली त्या कवितेक. आणि ताणें आयजूय कविता तश्योच मांडल्यो. आनी एक सांगपाचें म्हणजे ताजी जेन्ना कविता आयली तुमी सगळीं ओग्गी बसली, कित्याक मंगळूरचे कवी म्हण गोविंद पयलींच अनाउन्स केलें. म्हण तुमचे भाशे कडेन उतरा कडेन चड लक्ष आशिल्लें म्हण तुमी कवितेचो आस्वाद घेवपाक पावली ना त्या वेळार. तुमी सगळीं सिरियस जालीं. याद करात सकाळचे. पूण तांची खूब विचार करपा सारकी गंभीर आमी एक कवितेंतलो एक व्हड कवी जो आसा तो जयश्री बाबा भितर आसा अशें आमी म्हणया. तांचे भितर जी प्रतिभा आसा म्हजी मत हें म्हजी मत, कित्याक हांव तांची चारोळी हाजेर पळयता, ग्रुपाचेर येता पळय, तांचे भितर खूब एक व्हड हें आसा. ताजे उपरांत आमचो सर्व अष्टपैलू म्हणटा आमचो अविनाश बाब कुंकळेकार. ताजी कविता आशिल्ली जिणेची भाशी करपी विडंबनात्मक, तशीच ताजी विचारमंथन करपा सारकी कविता. अविनाश बाबाचें अशें साहित्य तशेंच आसता, सरळ हलके फुलके सादे सगळे मिक्सअप, म्हळ्यार सगळे तरेचे तो हाताळटा. कलाकार निजाचो कलाकार म्हणून आसा ती ताजी कविता सुद्दां तशीच काव्यात्मक तरेन फुलता. तो सगळे तरेचे रंग त्या कवितेंतल्यान तो हाडटा. मागीर आयलो आमचो नामदेव सुर्लेकार. तांची ती गांभीर रसात्मक रसान भरिल्ली गांभीर्यान भरिल्ली कविता आशिल्ली नामदेव बाबाली. चिंतनात्मक हे तरेचे सगळे भाव तांचे भितर आशिल्ले. प्रत्येक कवीचे सांगपाचें शॉर्टकट म्हणटा तूं, पूण बरें शॉर्टकट जाल्यार हांवें एक शॉर्टकट तयार केला, हांवें एक टेबल तयार केलो असो. तातूंत भितर अणभव सामाजीक विशय म्हण तूं सगळ्याच कविते भितर आशिल्ले. म्हणजे सामाजीक विशय म्हणून वेगळे विशय काडना, कित्याक सामाजीक विशय कविता म्हणजे शेवटी कितें आसता, जिविताचेरच आसता, सगळी जिणच आसता कविते भितर. आनी ती मागीर ताका मागीर आमी जोडटात. जशें आमी आमची जीण कोणाचेर अवलंबून आसा, पंचमहाभूताचेर अवलंबून आसा. म्हणजे आमी कितें करता, सैमाक देवाक मोगाक हे जे आमचे आमी जोडटात आमच्या जिविता कडेन. म्हणजे सगळ्याचो मेन विशय समाज आशिल्लो. समाजा भितरलेच बायल म्हळ्यार गो बायल वान कितें अशेंच आशिल्ले. पूण समाजांतली क्रूरता कोणेच मांडली ना चडशी. क्रूरता म्हळ्यार कितें हुंडा विशय वा कोणा बायलोगाचो विशय कसले विशय चडशे मांडले ना हांगा. तें बरें जालें. तर चडांत चड आमी म्हणजे समाजीक हातूंत भितर चिंतनात्मक विचार करपा लावपी कविता कोणाचे जयसी पिंटो, अविनाश, शोभा, सरनेम घेना माफ करा म्हाका, सरनेम घेतल्यार खूब लांबता. मागीर एनी देकोलवाळे, सचिन खोलकार, एना पेरेरा, अनघा, निलबा बाब, मायाबाय, जॉन गियार, ओंकार नायक, संजना, नूतन, शिला, सोनिया, सुभाषा, सुवेदा, गोपीनाथ, राजू, प्रणया, मागीर हय ह्या सारकी लोकांनी कविता चिंतनात्मक आशिल्ले. त्या भायर ताजे भितर विचार करपा सारक्यो ह्यो कविता आशिल्ल्यो. ताका धरून आमी आतां दुसरें म्हणजे गुढार्थ आनी बोधात्मक कविता हांचे भितर चिंतन आशिल्लें. आतां ह्यो कविता हांवें जे कवीचें नांव घेतल्यार तांणी चिंतनात्मक मांडिल्लें. पूण आतां हांव अशें कवीचें नांव घेता जाणी चिंतन मांडिल्लें कवितेंतल्यान काव्यांतल्यान, पूण तातूंतल्यान बोध आशिल्लो. दुसऱ्यान बोध घेवपा सारको, दुसऱ्याक तांणी प्रश्न केल्ले, दुसऱ्याक तांणी देख घेवपा सारकी उतरां वापरिल्लीं कळ्ळें. आनी तातूंत भितर गुढार्थ भरिल्लो. आतां तुमी जाणात कवितेक वाच्यार्थ, लक्षार्थ आनी गुढार्थ म्हण आसता. तीन वाच्यार्थ म्हळ्यार वाचतनाच लक्षांत येवपी अर्थ, ताका वाच्यार्थ म्हणटात कवितेक. लक्षार्थ म्हळ्यार ताजे फाटलो दुसरो अर्थ, पयलीं मुखार दिसता तो अर्थ न्ही, दुसरो अर्थ. आनी गुढार्थ म्हळ्यार डिपर, जसो मनशाचो आत्मा तसो कवितेची आनीक एक वेगळो मिनींग आसता डिपर. ताजेर धरून कवीन बरयल्लें आसता, गुढार्थ म्हणटात.
तर हे गुणार्थ त्या कवितेतल्यान दिसताले आणि तातूंतल्यान बोध घेवपा सारकी कविता आशिल्ले. तातूंत भितर विशाल गांव, सुदय मामरो, सुषमा अरुण, नयना आडरकर, नवीन पेरेरा, सदानंद नायक, अपर्णा गारुडी, विजय कुमार, दर्शन, विंदा नायक, सुनील पालकार, सुवेदा पालकार, गोपीनाथ शाह, राजू नायक, सेबी, रेमंड डिकोन्ना, प्रणया, विनंती आणि श्वेता. आतां मांडिल्ली कवी तांची हेर कवितांचेर हे ना अभ्यास, आतां मांडिल्ल्या कवितांचेर सांगता. तांणी बोध आणि गूढ अर्थान भरिल्ली कविता, चिंतन आशिल्ले जिणेचे आणि त्या भायर बोध देख आशिल्ले कवितेंतल्यान. भावस्पर्शी, मनाक भावपी, मनाक भावात्मक कविता म्हणजे आमी तातूंत भितर मोगाचो भाव वा देवभक्ती, भक्तिगीत अशी रसाची कविता जी आशिल्ल्यो आणि जिवीत चिंतन तातूंत आशिल्लेंच. तातूंत भितर नामदेव सुर्लेकार, साईश, आकृती नायक, शीतल साळगांवकर, माया मोरजकार, सुभाष शाह, योगेश, नागरत्न अशे तरेची कवितांनी भावस्पर्श आनी रसात्मकता चड आशिल्ली. आतां मोगाचेर स्पेशली मोग हो मेन आशिल्लो तांची कविता. 4 कविता मांडिल्ल्यो पूण चारांतल्यो 3 मोगाचेर. एक मागीर वेगळी जावं मेजर, तातूंत भितर संदेश बांदिकार, अशोक लटलीकार, एंथनी वाज, योगेश, नागरत्ना, प्रसाद पांगम, रुपेश देसाय हे आशिल्ले. आनी मागीर आमी म्हणया अणभवात्मक जीवन चिंतन आशिल्ले पूण तातूंतलो अणभव आशिल्ले. कळ्ळें, अणभव अनुभूती म्हणटात तशी ती आशिल्ली. चिंतन, बोध, गुण हे आसूनय तातूंतल्यान आनीक आशिल्ले. ताजे भितर आमी म्हणया हरिहर गायतोंडे, तांची हे अनुराधा, विवेक कुसर्लेकार, सविता, सुनीता आणि रुपेश ह्या तरेच्या कवितांनी म्हाका तशी दिसले. अणभवाचें चिंतन तातूंत भितर आशिल्लें. मागीर आमचो आनीक एक पॉयंट तो म्हणजे विडंबनात्मक. खंयचोय विशय जो आसा तो हास्यात्मक आनी विडंबन करून मांडपाचो. हातूंत भितर आमची आनंदी रायकर, मागीर अविनाश, मागीर सचिन, नयना आडकर, विणा सुर्लीकार, सुनील पालकार आणि विनंती कासार. कळ्ळें, असो तरेचो हो अभ्यास हांवें आयच्या ह्या कवितांचेर केला. आनी अशें सांगपाचें जाल्यार नवीन पेरेरा हो मंगळूरची कवी जो आसा, कविता वाचतना सगळीं एकदम स्तब्ध जाल्ले, वातावरण शांत सगळ्यांक एकदम. अशें म्हणटा की एक ज्ञानी मनीस जेन्ना उलोवपाक उबो रावता आनी ताजी आयकुपा खातीर सगळी थंडसाण पातळ, ते तरेची थंडसाण नवीन बाबाक मेळिल्ली. आनी ती मेन समजलें न्ही, ताचे खातीर ताळयो जाय. कोणी एक येता न्ही, एक विचारवंत मनीस मुखार समज हांगा आयलो आनी ताच्या आयकुपा खातीर लोक सामकी हे दिवन रावतात की हांवें कितें तरी हय अशे तरेची नवीन कितें तरी येवपाचें आसा. कित्याक घोडशांनी पयलीं ताजे बद्दल सांगिल्लें आनी नवीन पेराजे बद्दल बी आमकां पयलींच कळिल्लें उलयता आसतना. आनी ताणी कविता बी तेच तरेची कविता सादर केली. नवीन हो नवीन बी आशिल्लो हांगा, नविना भितर नाविन्य बी आशिल्लें. नाविन्यता म्हणटा तशी ताणी नाविन्य आनी नाविन्यपूर्ण तरेन बी ताणी आपली कविता सादर केल्यो. एक भारदस्त आवाज तागेली ताका जोड मेळिल्ली अशी, ताजी व्यक्तिमत्वाक मेळिल्ली जोड, भारदस्त आवाज. एक कवी म्हणटा तो आवाज भारदस्त आसपाक जाय, कणकर हे, तर ते ताका मेळिल्ले तशी तरेची. तशी सगळी मंगळूरचे केरळचे कवी आयले तेन्ना शांतताच आशिल्ली चडशी. जयसी आयले तेन्ना बी, विजय कुमार केरळच्यान आयले म्हण तेन्नाय बी सगळीं जाण उग्गी राविल्ली. हातूंत कितें भाशेचें हें आशिल्लें न्ही, भास वेगळी आसा म्हणटकच पयलीं बरयलें आमचें. पूण जाल्यार सुद्दां म्हाका दिसता की गुडार्थ आनी हें आशिल्ली कविता जो आसा नवीन बाबा भितर सुद्दां एक खूब व्हडलो कवी लिखला भितर. ताजे भितर ओज गुण भरिल्ली, ओज गुणान भरिल्ली कविता चडांत चड आसात. मागीर मेन अशें सांगता अपर्णा गारुडी, निर्भीडपणान क्रांतिकारी तरेची कविताय बी हांगा आशिल्ल्यो. क्रांती म्हळ्यार कळ्ळें न्ही, खंयचे तरी समाजा भितर वेगळे विशय वेगळे तरेन मुखार हाडपाची धमक दाखोवपाची कवी. तातूंत भितर अपर्णा गारुडी आशिल्ले. मागीर सदानंद नायक, तांणी बी सामकी जागृताय हाडपी, अवेरनेस करपी अशे तरेची विशय जे आसा ते मांडिल्ले. हांवें ती दोन सांगिल्ली न्ही, स्लोगन आसता, होर्डिंग आसता, ताजे भितर आसा ते तरेच्यो कविता तांणी मांडिल्ल्यो. त्या भायर हरिहर गायतोंडे तांची बी तशी कविता आशिल्ली, क्रांती दाखोवपी. मागीर
तांच्याय वेळार हॉल विजय कुमार तांच्या वेळार हॉल सायलंट आशिल्लो भाशा आयकुपा खातीर हेय बी तुमच्या हाजे मागीर हरिहर गायतोंडी क्रांतिकारी म्हळ्यार कळ्ळें न्ही खंयच्या समाजा भितर एक वेगळे विचार मांडपाची दमक कवी दाखयता वेगळी जागृताय हाडपी दाखयता माया मळसकरान एक वेगळे तरेचो विशय मांडलो गुरु शिष्य परंपरा ताका मान दिवपी तांणी कविता हांगा ऐनवेळाचेर सादर केली आपली शिक्षकां ते एक व्हड तो एक कवीचो एक व्हड गुण म्हणुया आमी की खंयचोच मनीस व्हड जायना तो आपल्या मुखार जे आसा आदर्श आमची संस्कृताये भितर दाखोवन दिला गुरु शिष्य परंपरा तातूंतल्यान दाखयला जॉन आगियर हांचे कविते भितर निर्भीडपणा आनी क्रांतिकारी वृत्ती चड दिश्टी पडटाली थोड्याशा कविता भितर मातशी म्हाका दिसले शब्द लांब आशिल्ले काय दिसले की मात्रांचे गणीत चुकताले हांव थंय बसतालें आनी एकदां तांणी कविता वाचली की हांव रिपीट मारतना मेजतालें बट जर चारोळी म्हणजे 4 सत्र भितर जावपाक जाय न्ही आनी लांब बरें लांब म्हणी उतर म्हणी पूण कितलीं उतरां चडांत चड 5 ते 6 उतरां आसपाक जाय अशी नाजाल्यार ती गद्य कविता जाली ती समजता तुमकां सांगिल्लें गद्य कविता म्हणजे तो चारोळीचें स्वरूप वतालें तातूंतल्यान कळत समजता आनी आमी कितें तूं कविता म्हणटा काय तूं काणी सांगता म्हणचे ना आमी कोणाकय म्हणटा आसतना तांणी तें मागीर हांगा पद्यात्मक काव्यात्मक तरेन सांगू हांव खंयच्याच कवीचें नांव घेना कोणी बरयला ताका खबर आसतलें पण कवीचें नांव हांव घेना तो तांणी बरे तरेन मांडू पूण म्हाका ते प्रश्न पडटालो बशिल्ले कडेन की हाजी हें सोडून वता मुखार तंत्र काव्याची तंत्र सोडून मुखार वता अशें दिसतालें ते 4 वळी भितर बसपाक जाय आनी ते वाक्य मांडटा आसतना आतां कविता आमी कशें म्हणटात आमी कविता मांडटा आसतना पूर्ण बी आमी वेगळी उतराचे घालतात सदांच काव्य बरयता आसतना आमी जेन्ना क्वेश्चन मार्की प्रश्नार्थक उतरां जी आसतात ती आमी एक कविता सोंपली ताजे म्हजे जुळ्ळें पूण हे वेगळी वाक्यार दवरता आमी ताका एकच आनी मागीर आमी ताजी आन्सर सकल्ल्या वाक्यार दिता खरें न्ही जे कविता शिकता ते सांगतले पूण वा अशें तर हांगा कशें जातालें पूण म्हणून मुखारलें वाक्य घेताले पूण करून म्हणजे तुमी चारोळी जावपा खातीर तुमची भावनेक लगाम घाला कळ्ळें न्ही लगाम घालून ती ओडल्या आनी थंय उतर वयर ओडून बसयल्यात अशें दिसतालें अशें जावचें न्हय तांणी मधुराय सरदेसाची कविता वाचिल्ली पळय कविता उतरां पानार येवचे पयलीं रोस सारको पिळून घेवपाक जाय कितें आशिल्ली ती कविता सोय बरी वाटचे आदी हय कित्याक आमी जाणा रोस काडचो न्हय आनी मागीर कितें उतर भितर शिजचे आदी गीत पानार वाडचे उतर पानार शिजचे आदी गीत पानार वाडचें न्हय हांगा उतरां शिजल्यात पूण प्रकारा कडेन मेळोवपा खातीर चारोळे व्हरपा खातीर ती उतर वयर हाडल्यात आनी ती चारोळी केल्या पूण तशें जावचें ना तो हो म्हजे खातीर हो दोश न्ही पूण एक शिटकावणी हांव तुमकां दितां जे चारोळी आतां बरोवपा उमेदीन भायर सरल्यात तांणी हें याद दवरचें जर ते बसना जाल्यार ताची कविता करून सोडची आमी अशें म्हणटा कथा आनी कादंबरी आमी विस्कटायता तेन्ना कथा ही लांब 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 केल्यार कादंबरी जावं येता पूण कादंबरीची शॉर्ट केली म्हण ती कथा जायना जशी एक चली साडी न्हेसोवन हें करून ती कशी जाणटे रूप हाडूं येता पूण जाणटी बायल एक चलयेचें रूप हाडूं येना कळ्ळें न्ही आमी कळटा न्ही आमी हातूं शिकता आसतना करतात एक जाणटी बायल एक चलयेचें करपाक येना कितले कोणाक दाखयले ते सुरकुती ते तशेंच जायना जर कथेची कादंबरी जावं येता कथा ओडून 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 कादंबरी करूं येता टीव्हीची वयली सिरियलां जातले ओडत रावतात हांगा थंय ओडत रावली कादंबरी जाता पूण कादंबरीची कथा जायना तशें हांव म्हणटा तुमची तकलेन जर उतरां जर भरमसाट उतरां ती कविता जाली तिका चारोळी भितर हाडनाकात चारोळीचें स्वरूपच वेगळें आसा चारोळी म्हणटी ल्हान सुंदर सुटूक चुटूक मुटूक अशी तरेची चारोळी आनी चारोळीची सुंदरता तातूंतल्यान भायर सरता तर अशी हांवें नोट केल्यात कवी खंयचे खंयचे ते हांव तुमकां सांगना नूतन दाबोळकार हेजी कविते भितर एक कविता चिंतनात्मक आशिल्ल्यो पूण कितें म्हणटा खंय आसा नूतन दाबोळकार गेली जिवितांतली निराशा निर्शेणी खंत ही ताणें मांडिल्ली कवितेंतल्यान चिंतनात्मक कविता बोर आसा पूण ताणें अणभवात्मक आसा आनी चड अशें निराशा कशी ती चारोळेच्या हातूंत भितर मांडिल्ली ह्यो सगळ्यो भाव सगळ्यांचें सांगलां हांवें सगळ्या भितर तुमी म्हणटा मॅन ऑफ द मॅच कविता वाचपाक कोण आशिल्लो
कोणी सांगू शकता? चडांत चड ताळी पडिल्ल्यो. विशाल गांवस. विशाल गांवसा आमी तरणाट्याचो प्रतिनिधी म्हणया आणि सुनील पालकाराका सिनियर लोकांचे प्रतिनिधी म्हणया. हे तांची कवितेक चडांत चड ताळी पडिल्ल्यो. विशाल व तरणाट्याचे प्रतिनिधी म्हणया आमी. यंग जनरेशनाचे यंग कविता म्हणया आमी. आणि सुनील पालकार तातूंत कितें आशिल्लें, तांगेली कविता भितर न्ही गूढ आशिल्लो, गुडार्थ भरिल्लो, पूण व्यंग्यात्मक नदरेन विडंबनात्मक नदरेन तांणी सादर केल्यो. आनी सादर करचे पयलीं तांची कविता वाचतना कितें आसा, तुजी प्रस्तुतीकरण जें आसता ताजेर बी म्हत्व खूब आसता. तांणी प्रस्तुतीकरण करतना पयलीं ते स्मायलिंग फेसाक उबे आशिल्ले. मागीर सगळीं हसता म्हणजे सगळे लोकय हसतात. तो जर रडकून रावलो लोकय रडकून रावतले. आनी कशें आसता न्ही तें तशें आसता. सो तांणी पयलींच हांव हसता म्हणजे हाजेर कितें तरी बरें कवी म्हण वळखता सगळीं जाणां, पूण हो हसता म्हणजे. आनी तो असो आशिल्लो की आमी म्हणटा पळय ल्हान भुरग्यां मुखार हांव जर अशें गेलें बरें घेवन रावलो कितें तरी भुरगीं उमेदीन जाता. ते तरेची भाव सुनील पालकराचे कवितेंतल्यान दिसताले. कळ्ळें न्ही. भुरगीं म्हणटा बरें ल्हान चॉकलेट न्ही, हाजे कडेन बरें व्हडलें कितें आसा, व्हडल्यो बऱ्यो कॅडबरी आसात आमकां खावपाक. तशे तरेची आमचे भितर रस उत्पन्न जाले सगळ्यांच्या. ते एक एग्जाम्पल हांवें घेतलें की ताजे पासून सगळ्यांनी घेवपाचें. तुमी जर हाजे फुडें जर कविता जर प्रेजेंट करतात जाल्यार हांव सादी चॉकलेट घेवन उबी ना, हांव हाता भितर बऱ्यो व्हडल्यो व्हडल्यो कॅडबरी घेवन उबो आसा सामकें. म्हणजे सगळीं तुका बरी दाद दिता आनी मागीर बी दाद बरी मेळटा. त्या खातीर सुनील पालकराचें म्हाका हें दिसलें, एक तोखणाय अशी दिसली. आनी हे सगळें जालें. हाजे लेख बरोवपाचो रेमंड बाबाला सांगता. रेमंड बाबा एक्चुअली म्हाका विचारली ताणें हांव फाटल्यान भशेन तुमी कितें बरयता इदोळच्यान कळ्ळें न्ही. हांव प्रत्येक तो आसलो की अशें करून बरयता अशें आयकतालें अशें बरयतालें. तूं कितें बरयता हांव म्हणलें हांव तुका सांगता मागीर. बरयल्यार रेमंड बाबा तूंच छापूंक शकता म्हणलें. आमचेच अर्थ प्रकाशन आसा, आमचे अर्थ सांगपाचें अर्थ प्रकाशन आसा खरें, पूण हांवें अजून एकय पुस्तक म्हजें नांव प्रकाशीत ना. आनी गौरशाक म्हळें कितें म्हाका मागीर थंय बसपाचो बी मान ना रे, कित्याक हांव अजून म्हजें एकय पुस्तक ना न्ही. तो म्हणटालो तूं अध्यक्ष बसता. हांवें ना रे, हांवेंच सांगलें हांवें ना रे, तो मान म्हाका अजून मेळना कित्याक म्हज्या नांवार पुस्तक ना. हांवें पुस्तकांत कितलें बरोवं, पुस्तक एडिटींग करूं हें करूं तें करूं, पूण जो मेरेन कितें म्हणटा आमी बाळग जल्माक येना तो मेरेन ती हें जायना. अशी आमची संस्कृताय तशी एकय पुस्तक ना. उक्ते म्हणून ना. तरी त्या खातीर हांव खूब देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक एक टिचर जावन सुद्दां म्हाका शिक्षकी मळाचेर खंयच म्हाका परीक्षण वा कसलेंच करपाक अजून मेरेन संदी दिली ती बरें पॉझिटिव्ह नदरेन सांगता. संदी दिली ती ह्या संस्थांनी आनी म्हणजे प्रकाशन संस्था. हांव म्हजी विशय सोडून मुखार पावलां मास्टर. रेमंड डिकोना बी कविता वाचपा आयिल्ल्यान सगळीं जाण ओगी आशिल्ले. सगळीं जाण हांवें खूब शांतता पातळिल्ली रेमंड बाब आयिल्ले तेन्ना. कित्याक 2000 कविता चारोळी बरयल्या म्हणटकीर हांगाय बी एक सामकी स्पोर्ट दिवपा सारकी कविता कितें तरी आसतली अशी सगळ्यांची अपेक्षा आशिल्ली. आनी तांणी बी कविता एक वाचिल्ली बरी चिंतनात्मक. फकत म्हाका कितें आसा तांची कविता ज्यो आसा न्ही त्यो सट्ट करून समजनात. सगळीं जाण म्हणटली, सगळीं जाण म्हाका एग्री जातली की तांची मंगळूरची भास जी आसा न्ही ते मंगळूरी भाशेंत सामकी उत्कृश्ट बरयतात. पूण आमकां कितें जाता कांय फावटी हय म्हणजे म्हजी एक तांकां हें आसा की आमचे गोंयांतलो एक कवी जो आसा न्ही रमेश गाडी नांवाचो कवी जो आसा कविता बरयता आमच्या वॉट्सएप ग्रुपार बी. आनी तो कितें करता सकयली कठीण उतरां आनी ताजे अर्थ घालता न्ही तशें घालता. काय एक नवी उतरां आनी ताजे अर्थ कशी दिवप सकयल तशें जर तुमी दिवपाचें जर पळयत न्ही हाजे फुडें तुमकां आयडिया आसत जाल्यार की गोंयची लोकांक ती तुगेली उतर समजूची ना. तशें आमकां कळटा न्ही आमचे भाशेंत नीज उतर खंयचे आसा ती सट्टकन मंगळूरकार समजून. तशें जर तुमी जर प्रयोग जर मुखार करत जाल्यार ते चड उत्तम जातले अशें म्हाका दिसता. निसर्ग म्हणून आमकां लागीं न्हय ती मंगळूराक आयली तेन्ना म्हाका सोदताली हांव डॉक्टर म्हणून सोदताली
आणि एक प्रोग्राम आपोवच्या खातीर मंगळुरात फर्स्ट आमकां वळख जाली, मागीर गौरीशाची वळख जाली म्हाका. अशें न्ही, तिची ती वॉकॅबुलरी आणि तार्कीक वे ऑफ एक्सप्रेशन खूब पसंद. सांगचें कितें आसा वयल्यान तितके पॉलिश मार आमकां कळना मागीर आनी ब्युटिफुली भोव सोबीत करून आयचे सेशन तिने कंडक्ट केला. तिका एक व्हड हजार चारोळीचे शॉल मंगळूरचे गौरीशी येवना, ती येवना, देखून हांवें हाडलेले. म्हाका मुद्दो आसा ती येता म्हणटा, देखून तिका जगोवन दवरले. आतां दिता आसा आणि खूप उमेदीन अशें हें जालें. म्हणजे फर्स्ट टायम हांव चारोळी संमेलनान केन्ना पार्टिसिपेट जावना. आणि हो चारोळी हो प्रकार नवो न्ही अशें दिसता म्हाका. चारोळी हाचे पयलीं जाल्यार हांगा उल्लेख जालो की शिगम्यांक चानयेच्या पिला तुका तीन पाट रावणाने सीते वेल्या दाखय वाट माडा वयलो की रे शेपटे आलयता तन्ने चेडूं पान खाता फिरगी आपयता. अशा प्रकारच्यो जे पळय म्हणटाले ते चारोळीचोच प्रकार आशिल्ले अशें म्हाका दिसता. पूण इवन गजल न्ही, शेर सुद्दां ह्यो 4 ओळी, पूण थोडे शेर 2 लायनीचे असतात, थोडे 4 लायनीचे असतात. पूण 2 लायनीचे डिवायड करून 4 लायनीचे जातात. 2 लायनीचे आसता ताका दोनूय लायनीक यमक असता आणि जे डिवायड जाता तेन्ना 4 लायनीचे शेर जाता. तिसरे लायनी आणि 4थ्या लायनीक ताका यमक येता. सो हो प्रकार जो सध्या ताका बरी माची मेळ्ळ्या आणि तरकादू बाबान ताका माची मेळोवन दिल्या, ताजे खूब मना काळजावन उपकार. हो असो प्रकार हाजे फुडें खूब ताजो चड प्रसार जातलो आणि ताका चड नेटान अशी प्रकारची हे कवी संमेलनां जातली अशी आस्त बाळगिता. कित्याक आज समज कवी संमेलन आशिल्लें जाल्यार इतले ते रंगचें नाशिल्लें अशें दिसता म्हाका. कित्याक 4 ओळींनीच रिजल्ट फटाफट, 4 ओळी भितर फटाफट तुका रिजल्ट मेळटा. तर अशा प्रकारचे जो हो साहित्य प्रकार आसा तो हांगा जालो आणि खूब बरें दिसलें. आणि सगळ्या भुरग्यांनी जाणट्यांनी सगळ्यांनी तातूंत भाग घेतलो. आतां समारोप करता आसतना उक्ते माचयेन तुमचे कितें विचार जे कितें आसात, जे कितें आसा, कोणाक कितें उलोवपाचें आसा, कोणाक कितें सादर करपाचें आसा जाल्यार ते सादर करूंक शकता. हांगा थोडी भुरगीं आसा, त्या भुरग्यांक म्हणजे तांच्यांनी सगळे आतां चारोळी आयकल्यो आसतल्यो, तुमचेर तांचो प्रभाव पडलाय आसतलो. तुम्ही चारोळी जर तुमच्या मनान जर केल्या जर जायत, कागदार जर पितारल्या जर जायत जाल्यार तांच्यांनी हांगा येवन त्यो सादर करूं येता ह्या सत्रांत. आलिया केरकर, स्टुडंट कोणी आसा आलिया केरकर हांव आपयता. एका फाटोफाट या चडचडीत ताजे जाले काय मागीर इवन मोंतेरो येतले आनी ताजे फाटल्यान साईश खोलकार येतलो आनी कोणाक येवपाचें जाय जाल्यार येयात. म्हजें नांव आलिया केरकर. हांव 9वीक शिकता. जितलो हावेस तुजो आसा तितलोच तूं कश्ट कर. जितलो हावेस तुजो हावेस तितलोच तूं कश्ट कर. कश्टांना पर्याय सदांच लक्षांत दवर. पळे सपनान नकेत्रांची बऱ्या फुडारा खातीर, पळे सपनान नकेत्रांची बऱ्या फुडारा खातीर. यश मेळटा तेन्ना पाय आसुदी जमनीर. यश मेळटा तेन्ना पाय आसुदी जमनीर.
म्हजें नाव इवॉन मोंतेरो. हांव यत्ते 9वीत शिकता. म्हजी आवय म्हजो फुडार, म्हज्या हावेसाचे उक्तेदार. म्हजी आवय म्हजो फुडार, म्हज्या हावेसाचे उक्तेदार. ती करता घराचे मंदीर, जिणेचे दरेक खीण तिचे खातीर. ती करता घराचे मंदीर, जिणेचो दरेक खीण तिचे खातीर. 5वी झाडां 5वी पानां, तांकां पळोवन 5वी झाड. 5वी झाडां 5वी पानां, तांकां पळोवन 5वी झाड. कित्याक जायनात मनशां मना? देव बरें करूं. अरे मनशा कितलो म्हणतो आपल्या अहंकारात पोचतलो. अरे मनशा कितलो म्हणतो आपल्या अहंकारात असो पोचतलो. एक दीस होच तुका मुळांतल्यान सोपयतलो. होच तुका मुळांतल्यान सोपयतलो. देवा आता तूच सांग, दुस्मान म्हणजे तरी कोणाक. देवा आता तूच सांग, दुस्मान म्हणजे तरी कोणाक. जेन्ना सगळीकडे दिसता फक्त आपलीच तोंड. जेन्ना सगळीकडे दिसता फक्त आपलीच तोंड. हांव तुजे मोग करचे बदला परत तुझ्याकडे मोग मागचो ना. हांव तुजे मोग करचे बदला परत मोग मागचो ना. तुवें दिल्या बगर काळीज तुजें. तुवें दिल्या बगर काळीज तुजें. हांव कशाच फाराचो ना. कशाच फाराचो ना. मरणाची वाट पळयतालो मेळ्ळी म्हाका झीण. मरणाची वाट पळयतालो मेळ्ळी म्हाका झीण. सांग मोगा कशें फारीक करूं तुजें हें रीण. सांग मोगा कशें फारीक करूं तुजें हें रीण. निमणे हे पण वॉकल घातला तेंकां मातशें घातलें. हांव बी चला वॉकल घातलें काय ना. मोगा अचकीत आयल्या पावसान वक्ल म्हाजें भिजलें. मोगा अचकीत आयल्या पावसान वक्ल म्हाजें भिजलें. वक्ला पडिल्ल्या प्रत्येक थेमांनी म्हाका तूच सुद्धा दिसलें. म्हाका तूच सुद्धा दिसलें. देव बरें करूं. दोनच कविता वाचच्यो, दोनच चारोळी वाचच्यो. ती कोण नांवां दिवपाक केदें तर तांच्या खातीर पयलीं 1-2 नाट्य क्रिया म्हणटा आनी तांकां आपयता. ती म्हणटा तुका देखताच काळजाचो रिंगटोन वाजता. राम लीला राम लीला राम लीला राम. तो म्हणटा सीमत बदलला हांवें तुजें कांय नागत काम. तो म्हणटा प्रिये म्हज्या दोळ्यान नदर मारून पळय. म्हज्या दोळ्यान तुजे दोळे मोगरे कळे. ती म्हणटा नाका रे बाबा, त्या उतरांनी तुवें कितल्या जाणांच्या केसान कापल्या कळ्ळें. आतां हांव आपयतां. श्रेयाचारी तिगांनी लागली घेवचे. श्रेयाचारी, आर्याचारी आनी तनिषा गडे. सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. म्हाजें नांव श्रेयाचारी. हांवें पयलीं केन्ना अश्यो कविता बीन बरोवंक ना. हांवें जस्ट स्टार्ट केला, पावल दवरला हांवें. सकाळी डायरेक्ट थंय वचून एक ट्राय केली 4 वळो बरोवपाक. सो अरे तूं चड लोकांक तोलू नाका, तें तुजें काम न्हय. जर लोकांक कळ्ळें तूं तोलता जाल्यार ते हें तुजे कडेन गो तोलूं. तशेंच आनी एक कांय दिसां पयलीं हांवें एक कविता बरयलेली. ती ल्हान आसा तो प्रेजेंट करता. इश्टाचेर बरयलेली. खरोयच खरोयच केन्नाच आपली भावना लिपोवंक शकना. जरी तेणें लिपयली जाल्यार ती चड दीस टिकना. खरोयच तो जो आपलें मन मेकळेपणान व्यक्त करता. आमी जरी वायट आसली तरी तो आमची साथ दिता आनी आमी खंय चुकला हें आमकां दाखोवन दिता. खरो इश्ट केन्नाच आमच्या फाटल्यान उलयना आनी जोय कोण उलयता ताका दोळे मोठे करून पळयता. खरो इश्ट केन्नाच आमच्या फाटल्यान उलयना आनी जोय कोण उलयता ताका दोळे मोठे करून पळयता.
सगळ्यांक दिसता हांव अशें आनी तशें, पूण म्हाज्या खऱ्या इश्टाक खबर आसा हांव कशें. नांव आर्या चारी आनी हांवें अशी 2-4 वळी बरयल्या. पयली आसा, फुलां तुजें रूप दिसता सुंदर, पूण जेन्ना लागता तूं म्हज्या केसांक तेन्ना दिसता तूं अति सुंदर, तेन्ना दिसता तूं अति सुंदर. आनी एक खूब 1 म्हयनो जालो तेन्ना बरयलेली. कांय जाणां अशी म्हणटाली, फाटल्यान उलयता बीन तेंकां, कांय जाणां घेता म्हाका फुकट सवाय, कांय जाणां घेता म्हाका फुकट सवाय, पूण तेंकां सांगता वचून पळय बाजारान व्हडल्या कितली म्हारगाय, व्हडल्या कितली म्हारगाय. माझे नाव तनिषा गजानन गडेकर आणि हांव विद्या प्रबोधिनी हांगा शिकता. आमकां कविता बरोवपाचो एक आतां आमचो पेपर जाल्ला न्हू, तितून आमकां कविताचे बद्दल खूब कितें कितें सांगता. आनी सरान आमकां सांगलेलें की तुमकां आपले खोशेन तुमकां जाय तशी कविता बऱ्यात म्हणून. आतां 4 वळी म्हणटा म्हणसर फाटल्यान बसून हांवें एक बरयलेली, मात ती 4 वळी अशी दिसना, मात हांव सादर करता. शरीर यो अजीव शव, आत्मो ताजो जीव हांव, शरीर यो अजीव शव, आत्मो ताजो जीव हांव, रुपान भितरले स्वरूप हे कळना, सुंदर स्वरूप आसलो आत्मो आपशीच कोणाकय मेळना. रुपा फुडले नदरेच्या त्या चाळणीन मन सुंदर आशिल्ल्या त्या आत्म्याक चाळचे पडटा सोडून, रुपान भुलून गेले जाल्यार मेळचे ना ते बरे स्वरूप, मेळचे ना ते बरे स्वरूप. आनी फाटी हांवें एक म्हाज्या बाबाचेर कविता बरयल्ली, ती आतां म्हाका एक संद मेळ्ळा ती हांव सादर करपाक सोदतां. तर हांवें बरयल्ली, बाबा बाबा म्हजो बाबा, बापूय जावन लेगीत तुवें दिलो आवय सारको मोग, कश्ट करून बांदली तुवें आमच्या जिविताची खोप, जीव मारून लेगीत तुवें कश्ट केले खूब, संवसारान बापाचे घडयले वेगळेच तुवें, जन्मापासून आयज पर्यंत दिले सगळे सूख. मोग तुजो उदका वरवीं नितळ आनी निवळ, सदांच माथ्यार असो हात म्हाज्या तूं दवर. कश्ट तुजे दिसले म्हाका तिसलो तुजो मोग, म्हाज्या खातीर वावुरताना पळयला तुका खूब. चिंता तुका आसता म्हजी पूण दाखोवन दिना केन्ना, चिंता तुका आसता म्हाजी पूण दाखोवन दिना केन्ना, बापाय सारको ह्या संवसारान आनी कोणच पळोवपाक मेळना, आनी कोणच पळोवपाक मेळना. दोळ्यांतल्यान जेन्ना म्हज्या येता दुखां, सगळ्यान परस चड तोपता ती तेका, चुकले लेगीत जर वाट हांव मार्ग तो दाखयता, देवा लागीं हांव सुखी रावचें इतलेंच तो मागता. देव बरें करूं. मोग चांडाळ सामको, मोग चांडाळ सामको, सगळे पाड घालून लेगीत सगळ्यांक जाय. आनी दुसरी एक गजाल जाली, व्हॅलेंटायन डेक जात्रेक दिवजां कोण कोणाली आसा हांगा, जात्रा जाता पळय कुळदेवी जात्रा दिवजां, तर प्रपोज मी डिफरंटली म्हण एक जाता. सो कोंकणी प्रपोज करपाचे गजाल एक घडली आनी हें बरोवप जाल्लें. आमच्या कुळदेवीच्या जात्रा, आमची कुळदेवीची जात्रा जाता, बायलां पेटयता दिवजां घोवाच्या नांवान. आमच्या कुळदेवीची जात्रा जाता, बायलां पेटयता दिवजां घोवाच्या नांवान. म्हाज्या नांवाचे दिवस पेटयतले मुगो तूं आमच्या गांवान. म्हणली कितें दोन माझी चावळी आसा पळय ती मनशाची, आता मनीस कसो बदलला कळ्ळें न्हू, तर तेजी वयल्यान आसा. पण आतां सांगतात जो मनीस आदल्या काळार नाती गोती जपतालो, जो मनीस आदल्या काळार नाती गोती जपतालो, आज तोच मनीस पयशाच्या तागडेर नाती जपता.
तोच मनीस देशाच्या तागडेक नाती चोरता. देव बरें करूं. आमची युक्ती मातशी हांगा सोंपिल्ली आसा. हांव मानेस्ताक सकयल वचपाक सांगता. तांचे शिक्षण मास्टर ऑफ फार्मसी, तांचे कुटुंब कलाकारांचे आनी वेपाऱ्यांचे, तांचे व्यक्तिमत्व अष्टतासी, तांकां नाट्यकलेची आवड आसा आनी भौशीक कार्यान आनी राजकारणांतूय ते उमेदीन वांटो घेतात. तांची कथाशैली फावती आसा. ते सदांच साहित्यीक, शैक्षणिक, सांस्कृतीक, नाट्यविशयक उपक्रमाच्या आयोजनात फुडाकार घेतात. सदांच समाजीक उपक्रमांत सक्रिय असतात. समाजीक म्हणल्यार आमच्या संस्थेकूय तांणी भरपूर आधार केल्लो आसा. म्हापसा हांगा ज्ञान प्रसारक मंडळ, वैश्य मंडळ, महारूल संस्थान, सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळ, शिंगोत्सव मंडळ हातूंत तांचें सक्रिय योगदान आसा. लायन्स क्लब, सम्राट क्लब हांचे वरवीं तांणी खूब कार्य केलां. मातशे उपकार मागता, उलोवनाकात. रेड क्रॉस, ग्राहक चळवळ, पर्यावरण चळवळ हातूंतूय सहभाग आसा. तांच्या विशीं सांगूंक गेल्यार एक व्हडलो खादेन भरतलो. अतिशय नम्राचे स्वभाव आनी नम्र वागणे अशें एक व्यक्तिमत्व. ते आमकां समारोपाचे एक पदाधिकारी ह्या हातूंत आमकां ते लाभल्यात. त्या खातीर तांकां हांव देव चड आनी चड बरें करूं अशें म्हणटा. भुरग्यांनी चारोळे म्हणिल्ल्यो किंवा जी भुरगीं हांगा आसात एक एटेंडन्स सर्टिफिकेट म्हणून तुमकां ते हांगा बाब गुरुदास नाट्यकाराच्या हातांतल्यान मेळटली. भुरग्यांनी हांगा सकयल येवचें, लायन करून रावची. ताळयो मातश्यो मारात. हाताक मातशें एक्सरसायज दिलो. कोण पण स्टुडंट आसात आता हे स्कूलाक वतात आनी घेवचे. सायन्स कॉलेज येताय न्ही. हांव कामाक तशें आयुश्यभर शिकतात आमी. God, I was out for a gala. Call the lucky ball. ग्रुप कडे फोटो काढ. अखिल भारतीय कोंकणी चारणी साहित्य परिषद म्हणून यांचे पदाधिकारी माझा फ्रेंड जॉन ओके आणि स्टेजीर कोण असलेले सगळे आणि पुढे बसलेले विद्यार्थी आणि बाकीचे हेर वांगडी पहिल्या प्रथम हांव ह्या संस्थेचे कॉंग्रॅच्युलेशन करता, अभिनंदन करता. कित्याक बऱ्या तरेन फंक्शन, चारोळी, हे स्पर्धा, हे साहित्य संमेलन साजरे केले म्हणून. आणि गोंयांतून मिसेस कामतीन ताका सपोर्ट दिलो, गौरीशान सपोर्ट दिलो आणि पत्रकारांनी सपोर्ट दिलो. म्हाका आधी कळनासले चारोळी म्हणजे कितें ती. मिसेस कामतीन ते डेफिनेशन धाडून दिलें. आधी आमी मराठीन कविता करी, सगळी व्हडली कविता बरे सकयल 4 वळीन त्या कवितेचो सारांश
म्हाका आता थोडे लक्षात ना एक मराठी कविता केवडे क्लोरियो म्हणून ते कोण मारता तेका पक्षाक आनी 4 वयन तेजे केवडे क्लोरियो म्हणून संचू तशेची उगडी पडे पद लांब वयले निष्पाप देह जळू पडे असे 4 वळी आसले आता दिसना ती 4 वळी घेऊन आता एक 4 वळी कविता तयार जाता सकाळी सांगल्याप्रमाणे आम्ही कॉम्प्युटरान सगळी भाषा धाकटी धाकटी वापरतात ल्हान कॉंग्रॅच्युलेशन बरें सो इंजी आनी कितें व्हॉट्सॅपान घालतात आता ती स्टेज येते हेच्या फुडें आता ते सांगल्याप्रमाणे गौरीशाच्या मिसेसीन सांगल्याप्रमाणे कविते भावना हे सगळे येतात परंतु 4 वळीन कितें हे करतात पब्लिश करतात किंवा प्रेझेंट करतात हे खरे म्हणजे वाखाणण्यासारखे फक्त 4 वळीन आधी कविता म्हणत किंवा गाणे करीत त्यांना व्हडले असले गाणे पण आता हे शॉर्ट झालं हा भितर वचना पण तो आवाज संमेलन या बऱ्या तरेन हे केल्या बद्दल हांव तुमचे सगळे जे ऑर्गनायझर आहात त्यांचे हांव अभिनंदन करता आणि कर्नाटका सारख्या राज्यातून जे हांगा येवन आणि गोंयच्या लोकांनी गोंयचे जे साहित्यीक आहात त्या संलग्न संस्था त्यांच्यानी सपोर्ट केला त्याबद्दल त्यांचे अभिनंदन करता आणि म्हाका हांगा हाडून हो मान दिलो त्याबद्दल माझे पयली वळख जाली ती मिसेस कामत तिने म्हाका फोन केलो म्हण हांव गेस्ट आसतलो म्हाका खबर नासली पण हांव येता म्हणून सांगलें कित्याक आमकां आनी आज फंक्शन आसलें तरी तुम्ही हांगा येवन म्हाजो मान राखलो म्हाका तुम्ही संदी दिली तुमच्या कडेन उलोवपाक सकाळी संदी दिली आनी तेन्ना सकाळचो जो चीफ गेस्ट आसलो व्हेरी त्याने म्हाज्यान तेजी वळख आदी पण ताणें कितें तरी सांगलें म्हाज्या पण बरें कित्याक हांव खुबशे संस्थे आनी आतां म्हाका इंट्रोडक्शन करतना मिसेस कामतीन सांगलें की म्हाजे कडेन खुबशी संस्था आमी कोंकणी साठी म्हाजे रणस सावड हे पिक्चर येयल्ल्या आनी 50वी जेन्ना फिल्मी फेस्टिवल चालू आसलें इफ्फी तेव्हा म्हाका प्रेझेंट करपा खातीर संदी दिल्ली 5 पैकी म्हाज्या तरेन हांव काम करता कोंकणी खातीर हांव हरशी खंयच्या भाशेचो हे ना हांव सगळ्या लँग्वेजीन ना हांव नाटकांतूय काम करता मराठीन काम करता नाटकां बरयल्या आनी जे म्हाजे हितून जातात हांव म्हाजी डिग्री सांगल्या हांव PhD आसा बाय रिसर्च एमफॉर्म बाय रिसर्च आनी म्हाजे जेन्ना ना पुस्तकाचेर तुमी बरयलें तेन्ना हांव नाटकान खूब काम करी आनी कितें ते बरयलें ओके म्हाजे 2 शब्द आयकल्या बद्दल सकाळी तुम्ही म्हाका आयकल्यात त्या बद्दल ऑर्गनायझर्स हांव म्हाका ही संदी दिल्या बद्दल आभार मानता तुमचेय आभार मानता आणि जे कोण भायरसून येयला त्यांचे हांगासर पार्टिसिपेशन असले म्हणून हांव अजाप जालो 60 कवी तेंच्यांनी भाग घेतलो म्हणजे केदे व्हडले हेची प्रशंसा करपाची ते तुमी चिंतात आणि अशेंच संमेलन हेच्या फुडें बरें जातलें अशी अपेक्षा धरून हांव म्हाजे 2 शब्द पुरे करता गुरुदास नाटेकार आमच्या एका उल्याक न्हय एका फोनाचेर हांगा आयले अतिशय नम्र स्वभावाचे सकाळी हांवें सांगिल्ले अतिशय नम्र स्वभावाचे इतले तांचे गिरेस्तकाय आसून सगळ्या क्षेत्रांनी खंयचे सम्राट क्लब म्हणटा खंयचे लायन्स क्लब म्हणटा सगळ्या हातून भितर वेपारी ते उद्योजक ते आनी कितलीशीच शैक्षणिक मंडळां तांच्या हातान आसा बँक तांचे पदाधिकारी आसा बँकेन सुद्दां जाल्यार स्वभाव जैसे ते म्हणजे तसोच नम्र ह्या खरेंच म्हाका नम्र स्वभावा विशीं खरेंच तुमकां गुरुदास बाब नाटेकार सामकें हांव माते बागोवन तुमकां नमस्कार करता तुमकां व्हड पालव दिल्लो आसा अर्थीक मदत केल्ली आसा कितले ते तुमकां सांगिना पूण व्हड पालव म्हणटकच कित्याक हांवें मेजूंक ना बेठेच फावटी कित्याक सांगूं पूण व्हड पालव आसा हाज्या पयलीं तांणी आमी गेल्ली तेन्नाय आमकां तांणी मदत केल्ली आसा कारण समाजसेवक ते तर अशें तुमच्या येण्यान आमकां खरीच काळजाक खोस भोगली परत एकदां तुमचे आभार व्यक्त करता देव बरें